म्हणजे आयज मेरेन 168 व्हिडिओ तांचे चेकलिस्ट प्लेलिस्ट जे आसा ते सगळें हांवें महत्वाच्या लोकांक 100-150 लोकांक पत्रकार संपादक जे कोण आसात राजकारणी लोक आसात आमदार आसात मंत्री आसात तांच्या पर्यंत हांवें धाडिल्ले आसात शिक्षक आसात प्राध्यापक आसात तांच्या पर्यंत ते धाडिल्ले आसात आनी ते 168 व्हिडिओतले तांकां जे गरज पडटा ते व्हिडिओ तांणी पळयले जाल्यार खुबशे प्रस्न तांकां कळटले म्हादईच्या संदर्भातले आनी बाकीचे गोंयच्यो न्हंयो आनी तांच्यो उपन्हंयो ज्यो आसात तांच्या आयच्या परिस्थिती बद्दल तांच्या दुर्दशे बद्दल तांच्या प्रदूषणा बद्दल खुबशी म्हायती मेळटली. आतां ही नवी सिरीज कित्या बद्दल आसा जाल्यार आमचे कडेन आतां जे 2 महत्वाचे आतां प्रोजेक्ट रिपोर्ट जे आसात की हो जो आसा तो आमचो कळसा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तो आतां म्हाका एका फाटल्यान एक अशा व्हिडिओन भितर सिरिजा भितर तो ताजी चर्चा करपाची आसा आनी दुसरो आसा तो बांदुरा ह्या प्रकल्पा बद्दलचो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट. हो बांदुरा प्रकल्प जो आसा ताच्या संदर्भातलो सादारण 115-120 पानांचो कर्नाटक राज्य निर्वरी निगमान तयार केल्लो हो प्रोजेक्ट ज्याचेरूच आतां इतलो वाद चालू आसा. हो 120 पानांचो रिपोर्ट हाजी तपशीलवार चर्चा ह्या मालिकेन ह्या सिरिजान हांव व्हिडिओच्या करपाचो आसा आनी ती कोंकणी आनी इंग्लीश ह्या दोनी भासांचो वापर करून हांव करतलो. म्हणटकीच जांकां जांकां ह्या दोनी प्रकल्पान कर्नाटकान कितें अभ्यास केल्लो आसा ताजी म्हायती जाय तांकां ती मेळटली. पयलीं हांव सुरवात करतलो की ह्या 160 पानांचो जो येदो व्हडलो अहवाल तांणी केल्लो आसा नकाशा सकट आनी खुबशे फोटोग्राफ्सूय तांणी दिल्ले आसात भितर कितें स्टडी केल्ली आसा तातूंतल्यान कर्नाटकाचो एक आत्मविश्वास कळून येता. हो हांवें सगळो अभ्यासूंक ना पूण महत्वाचो तातलो भाग आसा तो जवळ जवळ वाचला आनी तो टेक्निकल आशिल्ल्यान म्हाका तो खूब डिफिकल्ट असो दिसूंक ना कित्याक हो विशय म्हज्या परिचय असो आसा आनी सगळी तातली टर्मिनोलॉजी किंवा जी एकंदर हें आसा शब्दरचना तांत्रीक जे फॅक्टर्स आसात ते आमी शिकयले आसात. एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट जावं किंवा हायड्रोलॉजिकल असेसमेंट इकॉलॉजिकल हे सगळे आमी खंय ना खंय केन्ना तरी शिकयल्ले आसात. म्हणटकीच हो अहवाल जो आसा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट ज्याची इतली चर्चा जाल्या त्या संदर्भान खुबसो उजवाड हांव घालूंक शकतलो एका सिरीज. कितले ते व्हिडिओ सिरीजान कितले व्हिडिओ जातले हाजी हांव कल्पना दिवंक शकना पूण एक एक प्रकरण घेवनूच म्हाका व्हिडिओ करचे पडटले आनी निश्कर्श काडचे पडटले त्या व्हिडिओच्या संदर्भान बी. बांदुरा नाल्याचो जो प्रोजेक्टात रिपोर्ट आसा तोय रिपोर्ट अभ्यासपा सारको आसा आनी तातूंतल्यानय आमकां कळटलें की कर्नाटक राज्याचो आत्मविश्वास कित्याचेर आदारीत आसा. आनी तांणी क्लेम केला की तांकां एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंटची गरज ना, राना खात्याच्या परमिशनची गरज ना, जी रानां बुडटली ताजे ते जागोय तांणी सोदून काडला कंपन्सेटरी अफॉरेस्टेशन खंय करतले ते. म्हणटकीच हे दोनी रिपोर्ट जे आज म्हज्या हातान आसात आनी जाचो कोणेच अभ्यास करूंक ना सरकार करता काय कितें ताजी म्हाका कल्पना ना आनी केल्लो आसल्यार तांणी कितें निश्कर्श काडले तेय म्हाका कल्पना ना ताजी. ते रावल्यात ऑफिशियली कोण तरी बाबा कर्नाटक तांकां हो रिपोर्ट धाडटले म्हणून ताजी वाट पळयनासतना आज हे रिपोर्ट हांव आज अभ्यास करूंक बसलां. कर्नाटक राज्य निर्वरी निगमाचे रिपोर्ट्स आसात आनी त्या रिपोर्ट्साच्या संदर्भा भितर ते दोनी अभ्यासून मागीर हांव ताजेर म्हजे निश्कर्श जे कितें आसा ते ह्या सिरिजा भितर हांव काडटलों आनी मागीर आमकां कळटलें की गोंयची केस खंय पाविल्ली आसात आनी गोंयांत कितें करचें पडटलें ह्या दोनी प्रोजेक्टाचें. कित्याक हे दोनी अहवाल तांणी आपापल्या पद्दतीन कारण तांकां म्हायती खूब आसा खुबशीं धरणां तांणी आनी प्रोजेक्ट्स केल्ले आसात. कर्नाटक राज्य निर्वरी निगमाच्या वेबसायटीर जर वचत जाल्यार तुमकां तांचे वार्षिक रिपोर्ट किंवा एन्युअल रिपोर्ट्स पळोवपाक मेळटा. यू कॅन सी ऑल देर एन्युअल रिपोर्ट्स. सो वॉट इज इम्पॉर्टंट फॉर अस इज डिटेल एनालिसीस ऑफ बोथ दीज रिपोर्ट्स, बांदुरा एज वेल एज कळसा रिपोर्ट. Among these I found Kasa report very interesting because this is most visited project site. प्रत्येक जण हांगा एक एक डेलिगेशन घेवन थंय प्रोजेक्ट सायटीर वता थंय कणकुंबी आनी थंय तो पळोवन येता आनी मागीर व्हडले हेडलायन्स जातात आनी कितें जातात. पूण कोणेच डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट मेळोवन ती
तो अभ्यासपाची हें करूंक ना, तयारी करूंक ना. त्या खातीरच म्हाका हो आतां रिपोर्ट आहा तो मेळून ताजो अभ्यास करपाची गरज भासली आनी ताज्या खातीर जी शास्त्रशुद्ध बैठक लागता ती बैठक लक्षांत घेवनूच हांव ताजो विचार करतलों. आनी ज्या ज्या जाग्याचेर म्हाका दिसता की वीक पॉयंट्स आसा किंवा तांणी आपली स्टडी वेवस्थीत करूंक ना अशे खुबशे जागे आसतले तातूंत की ते सोदून आमी काडले जाल्यार आमकां हो जो तांचो प्रोजेक्ट आसा तो फुडें वचपा खातीर तांकां थांबोवपाक आमकां शक्य जातलें. पूण हें इतलें सोंपें काम ना, कारण तांणी बरीच मेहनत ह्या दोनी अहवालाचेर घेतिल्ली म्हाका दिसता. म्हणटकीच खोलान जर वतलो जाल्यार ते सगळे नकाशे, मॅप्स, इंजिनियरींग ड्रॉइंग्स हें पळोवचें पडटलें. कित्याक दोनी हातूंतल्यान एक गजाल म्हज्या लक्षांत आयली की तांणी सातत्यान दावो केल्लो आसा की तो इरिगेशना खातीर हो प्रोजेक्ट ना म्हणून. दोनी हातूंत स्पश्ट दिल्लें आसा आनी ते सकयल सायनी मारिल्ल्यो आसात की आमी हो इरिगेशना खातीर हो प्रोजेक्ट यूज करना. जाल्यार आमी फक्त हुबळी धारवाड 1.72 TMC कळसांतले काडटले. ते सगळी तांची गरज सादारण 4 TMC फीट इतलें आसा उदकाची गरज. आनी हें उदक आतां कितें डायरेक्ट पायपलायन घालून कळसां आनी बांदोराचें तें व्हरून हुबळी धारवाड ते दिवपाचें ना. जाल्यार तांची आयडिया अशी आसा, युक्ती अशी आसा की हें उदक सगळें एकठांय करपाचें आनी तें मलप्रभेन सोडपाचें. मलप्रभेंतल्यान तें मागीर डॅमान थंयच्या रेणुकासागर जलाशयान ते सांठयतले. आतां तातूंत गोंयचें उदक कितलें, कर्नाटकचे भितरले तांचे त्या मलप्रभेच्या देगणांतलें उदक कितें हें पळोवपाक कोण वचचो ना. तशें मेजपाकय तें शक्य ना. आमच्यान मॅक्झिमम आयसोटोपीक ट्रेसर घालपा जाता आनी तो आयसोटोपीक ट्रेसर गोंयांक म्हारग पडटलो. की आयसोटोपीक ट्रेसर घालून ड्युटेरियम ऑक्सायड बी तसलें कितें तरी जर उदक सोडत जाल्यार मागीर ताजो बाबा सिग्नल कितलो मेळटा जाल्यार ताजे वयल्यान सांगूंक शकता की ड्युटेरियम ऑक्सायड किंवा रेडिओ आयसोटोप जर बेस्ड मॉनिटरींग करत जाल्यार गोंयच्यान उदक कितलें येता आनी तातलें कितलें. पूण ते रेडिओ एक्टिविटीक लागून ते कोण तशें लक्षांतय घेवचो ना, कित्याक तातूंतय खूब रिस्क आसता. पूण मेजपाक जाय जाल्यार साधनां आसात वेगवेगळ्या तरेचे, डायज आनी ट्रेसर बिसर, मार्कर कंपाउंड्स अशे वेगवेगळ्या पद्दतीन खंयचें उदक खंयसून कितलें येता तें काडपाचें शास्त्र आज डिवेलप जाल्लें आसा. पूण एंटायर प्रोजेक्ट म्हाका मजा दिसली दोनी हातूंतल्यान तांणी क्लेम सातत्यान केल्लें आसा की मागीर आमचे मिनिस्टर ऑफ होम अफेर्स अमित शाह आनी कितेंय सांगूं कितें इरिगेशन फार्मर्स बी, पूण दोनी प्रोजेक्टान तांणी नाकारलां की ते इरिगेशना खातीर आसात म्हणून. आनी तांणी फक्त ताजेर पडतो पडतो भर दिला की ते पिवपाच्याच उदका खातीर आसात म्हणून. म्हणटकीच आतां वेगवेगळी मतां आमकां दिसतात की एका वाटेन खूब वाद आनी चर्चा चालू आसा की पिवपाच्या उदकाक आनी इरिगेशनाकय लागून काय हे प्रोजेक्ट, कारण फक्त पिवपाच्याच उदका खातीर हे प्रोजेक्ट. हे आतां सगळे जे आसा ते प्रत्यक्ष पुरावो जो हातान आशिल्ल्यान ताजेरूच आदारीत, जशें हातान जे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसा ताजेरूच आदारीत म्हाका आतां ही व्हिडिओ सिरीज आहा ती करची पडटली फुडें. In this new series of videos, I'll be providing detailed glimpses of the detailed project report of Karnataka Nirvari Nigam Limited about their plans to divert water from upper reaches, the Karnataka side of the basin, to Malaprabha Reservoir, Renukasagar. This is the title page of their Kalsa Nala diversion scheme, which is a detailed project report, volume 1, where they have estimated the cost to be rupees 995.30 crores at 2021-22 price level. This report was submitted on 22nd November 2022. And let us have first a glimpse of the report, and then in the subsequent videos I will give the salient aspects of this report. First, let us see, these are the sections. There are some 23 or 25 chapters. First part is the executive summary of the report, where they have discussed all this: jurisdiction, Mahadayi River, location of project area, field calculations. Then there is an elaborate chapter 1. The total report is around 165 pages. Then the sections and subsections of chapter 3, 2, 3, 4. Various surveys and investigations are given in chapter 4.
Chapter 5 is on hydrology. Chapter 6 is on hydrogeology. Chapter 7 on design features and criteria for river valley structures. This is quite elaborate, where they have given planning of the lift scheme, design details of the scheme, diversion dam, check well, pump house, power requirement. Then chapter 8 is about reservoir. This is very important. Its capacity is given. Chapter 9 is irrigation planning. They say that there is no irrigation. Chapter 10 is command area, flood control, drainage, power, navigation. Chapter 15, some of these they have said are not applicable. Chapter 15 is regarding construction methodology, schedule, manpower and plant planning. Chapter 16 is foreign exchange element, which they say does not exist. Chapter 17 is environment, ecology and forest aspects of the project, which Goa government thinks that they are not considered. We'll see what is the real situation. Chapter 18 gives the financial estimate. Chapter 19 identifies financial resources. Chapter 20 is small note on revenues. Chapter 21 benefit cost ratio, future utilization. Chapter 23 is conclusion. And there are some addendums and annexures. Then there is a big list of tables. Then there is a list of figures. Just like a MSc or a project dissertations that we guide, or a PhD thesis, that I get the feeling of that I have been going through some PhD thesis. They also given a list of annexures and enclosures. There are many important drawings. Then, as we expect, abbreviations of technical terms. Then certificates. Certificate on preparation of DPR. Certificate on status of action taken for statutory clearances. Certificate for construction. They have submitted to Central Water Commission and Ministry of Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation. Certificate on survey and investigation. Everything has been certified. Certificate on cadastral survey. Then this is important. This is a checklist where they have answered as per guidelines of 2010, a detailed checklist. Now this is too elaborate, and we will see this in subsequent sections. The second report that is under my consideration is the Bandura Nala Diversion Scheme or Lift Scheme. This is a modified pre-feasibility report, volume 1, which is estimated to cost rupees 577.20 crores at 2020-21 price level. This is about 130 pages, 115 pages report, and in this a glimpse of this report and the scheme of chapterization is offered. This is similar to what is shown in the previous video on Kalsa diversion scheme. That chapter 1 is introduction, then chapter 2 is general planning, then chapter 3 is interstate or international aspects, chapter 4 is about survey and investigations, then chapter 5 is hydrology, chapter 6 is irrigation planning. They are denying that
The diverted water will be used for irrigation. Chapter 7 is planning and other intended benefits. Chapter 8 deals with environment, ecology and forest aspects of the project. Chapter 9 is basically of engineering nature, where they give design of lift scheme. Chapter 10 is cost estimates, and chapter 11 is conclusion. Then there is a list of annexures, list of volumes, list of tables, list of figures. Then there is a checklist as per a CWC guideline, which is voluminous, and I will not go into details of these in this video. The reason is that it needs a lot of elaboration, and glimpses of these and salient aspects of these will be given in subsequent videos. So in the previous video I have given a summary of the Karsa diversion scheme detailed project report, and in this video it is Bandura Nala, this diversion scheme. So there are two diversion schemes on which they have got an OC from Central Water Commission, which has created the present issue and discourse in state of Goa, where everybody is now worked up genuinely because of the fear and anxiety that these NOCs have created on basis of both these reports. And that's why as scientists it is our duty, it is my duty to go scientifically and objectively through these reports without passing any judgment at this stage, and leave it to the civil society and knowledgeable people to understand what is at stake in Karnataka and Goa, because we haven't seen detailed project reports of the plans of Maharashtra government. Right now our target is government of Karnataka and Karnataka Nirvari Nigam Limited, and if they have outsourced and done a professional job instead of sentimentalism and emotionalism, which may be the driving force to energize the society, rational, precise, scientific discourse is required. Because as I was going through both these reports, as scientist I could see a lot of merit in what they have prepared and what we lack. The data in Goa is dispersed across hundreds of different sources, and that's why it is important at this stage to understand what are the gaps that have been left and what are the weaknesses in both these detailed project reports. And it is not only ecological or environmental argument which is important at this stage, but the feasibility of this whole diversion scheme, and also the defense that Karnataka has advocated in both the diversion scheme, with focus on augmentation of water supply to Hubli Dharwad twin cities, which are benefited from central government's smart city scheme. And it is quite intriguing that we'll see later that they have not discussed any type of other alternatives except diverting the waters of Mahadayi to Renuka Sagar reservoir of Malaprabha Dam, and then subsequently the plan which they discuss, including projected demand till 2051, etc., of Hubli, Dharwad and Kundagol town on the way, is based on their linear model of diversion. That is, they think that the diversion is the only solution for
mitigating the drinking water supply of Kundagol town and Hubli Dharwad area. So to what extent we can buy this argument, that we shall see when we go systematically through both these reports in subsequent videos. This is the fourth video in my new series to analyze the detailed project reports of Karnataka Nirvari Nigam Limited, because there is a very negligible scientific content in the discourse that is being carried out so far in Goa. I have been completely neglected by the civil society as well as government of Goa, despite being the only member of panel of experts, official panel of experts, which government of Goa had appointed way back in 1998. And those 3 years were spent in learning a lot. Now I have the topo sheet of the project area of Karnataka behind me, which you can see here. In this, all these projects are indicated. And my mind goes back to those days where under reputed ex-chief engineer of Maharashtra Irrigation Department, Vittal Devuskar, we had discussed pros and cons of lots of things. Like the whole thing started actually with government of Karnataka sending a proposal to erect Kotni Dam and Mahadayi hydroelectric power station, and then they also commissioned an environmental impact assessment study. That job was given to National Environmental Engineering Research Institute, Nagpur, and in 2 volumes this study was done, and then copies of this 2-volume study were sent to our government here in Goa, and then they gave the copies to us. I misplaced my environmental impact assessment study photocopy of these 2, as well as my copy of what they had submitted as Mahadayi hydroelectric power project. These are important documents which we had referred, and we had prepared the strategy of the government of Goa. One of the important aspect of the strategy is that every state through which a river flows, interstate river flows, has to show the utilization of the water resources. Fortunately, the Mahadayi Water Dispute Tribunal has given 9.24 TMC feet water, which Goa has been already using, but it is not sufficient because we should have built up more storages for storing this water. 9.24 TMC feet is very negligible as compared to what yield Goa has claimed, 108 TMC feet, and Mahadayi Water Dispute Tribunal inflated that yield to 188 TMC feet, and that is how Maharashtra and Karnataka have benefited. In fact, I was going through rainfall runoff equations in these DPRs, and I was quite surprised that they have given time series data of rainfall from June to November at Ganjem rain gauge station, and it's quite interesting that we do not have this type of data readily available for scientific studies from state government. If they have it, I don't know why they always lock up important details and data from local expert, teachers, science students, research scholars. It's a big question mark. The politicians talk all rubbish. They should talk about accessibility and availability of quality scientific detailed data. There is no nuclear secret in this. We are not launching atomic nuclear missiles here from Goa, but government of Goa and the Advocate General's office is sitting on voluminous reports and data which they are not ready to put in public domain, and that's why the entire discussion, debate in Goa is going into a wrong direction. In this report, I have to comment on, first, let us take Kalsa Nala diversion scheme, which is here before me.
This is the Kalsa Nala Diversion Scheme report. The cover page of this Kalsa Nirvari Nigam Limited, which is a government of Karnataka enterprise, they mention their office is at 4th floor, Coffee Board, building number 1, Dr. B.R. Ambedkar Vidhi, Infantry Road, etc., Bangalore, Karnataka. I'm quite impressed by their work because they are quite open about what they are doing for expanding irrigation and various types of projects. They are doing huge amount of work in Karnataka, and anyone can go as an Indian and look at the development which Karnataka has done. Of course, they have not bothered much, and that is very, very sad about it. And there are experts, NGOs and all, like Atri in Bangalore, then Indian Institute of Science, they have Center for Ecological Studies, T. Ramchandra Rao, and many people have warned Karnataka about the extravagant use of their water resources and also the wastage of water and pollution of many of their 18 western flowing rivers they have got, and total 50 rivers Karnataka has got. And if any interstate meeting were to be held, and that is a necessity also, it is important that Maharashtra, Goa and Karnataka, and not only these 3 states but all the states in the Western Ghats need to meet and sit and discuss how we are wasting our water resources, how we are polluting them. I have another series on my YouTube channel which you can see, where I have given the status of all 13 rivers and their tributaries in Goa. And now many people are making a big issue of Mahadayi River diversion, but our local activists have been unsuccessful in campaigning and stopping the concretization of the Panjim's Nagayi River, or what is known as the River of Nagayi or River of Taligaon, which begins from a small pond in Nagayi Taligaon and flows via Karanjanam, emerges at Tonka Kamrabat, and then it has 2 outlets, one near the indoor stadium and another near the Inox. Now there is no Save Santinez Creek or Save Nagayi or Taligaon River campaign in Panjim itself, but people are shouting now because it has become a fashion here in Goa that we are ignoring now micro level aspects of either Khazan land embankment protection, sluice gate protection, and we don't see Save Khazan movement, Save our hinterland this one movement, water resources movement, Save Shapora movement, and all those type of things are totally missing. And when we focus on mismanagement of water resources in Maharashtra and Karnataka, we have to also look at our own state and see the mismanagement of water resources in Goa. Now, going through this, both the reports raise many questions as a scientist in my mind, because I am basically interested in efficiency of using water resources in a sustainable manner, because we can't create water. The technology of harvesting water from the extra moisture in air is available, but it is not so easy for us to use it. It may be good for Saudi Arabia and those countries which are rich in oil and natural gas. They can afford desalination plants and all those type of new technologies. But here we have to first see the quality of our water resources, not just the quantity, and see what we can do to prevent pollution of our water resources and destruction of our watersheds. There is no movement in Goa. I find it extremely strange. I was once a member of what is known as Goa Watershed Management Society. It was doing good work. We had also adopted some villages like Ivrem Khurd, Ivrem Budruk, and one retired government officer, senior person, nice person, Mr. Radhakrishnan, was handling the affairs, and we used to meet regularly, and we had planned lots of things, but 532 watersheds in Goa lie totally neglected. We do not see any type of Save Goa's 532 watersheds. So looking at the Karnataka, both the DPRs, I felt really worried about why this such a big state is, unnecessarily trying to focus only on the water supply issue of Hubli, Dharwad and Kundugod towns, and as if there are no other alternatives
around these towns and areas for rainwater harvesting or augmentation from existing sources is a big question mark. So basically it is wrong on the part of Karnataka also to touch these ecologically very sensitive water resources which are in the interbasin areas, that is Maharashtra, Karnataka and Goa, and which have not been even tapped by previous rulers like Kadambas of Goa or Vijayanagara emperors or even Adil Shahi. They didn't put any weir or dam or they didn't impound anything there. They just left it. Perhaps they knew that these were all fragile regions. And many of these previous regimes had catered in a decentralized manner for the entire state, because Vijayanagara emperors had built massive tanks. As I was traveling from by car from Bengaluru early morning, I think all the way from Bengaluru via Tumkur, Tiptur, and then we reached Shivamogga district, this taluka, and then on the way to Sagar I could see massive roadside tanks with beautiful lotuses and lots of birds early morning. We had left at 6 o'clock, and by 9:30 I could see now that how much capacitance the previous regimes in Karnataka had created in those places. And there is a big civil society movement in capital city of Karnataka, that is Bengaluru. There also people are crying because of the reclamation of beautiful lakes. Once Bengaluru was very famous for its lakes and reservoirs. But what has happened to them? And why Bengaluru gets flooded? These are the issues which this Karnataka Nirvari Nigam need to answer first in a very honest and sincere manner before they think of this massive project. It is written here 995.30 crores, but the way the politicians are promising 2,000 crores and 4,000 and 5,000 crore rupees in their election manifestos or election promises, I think this cost will get inflated to maybe 1,500 to 2,000 crore rupees by the time they really dare to take up these projects after obtaining all the clearances and getting clearances from even the Supreme Court. I don't wish to comment on what are the prospects of state of Goa, state of Maharashtra or state of Karnataka on their pending petitions in Supreme Court. But it is important for us to know that we have to set our own house in order. We have to cater for our surface water resources and groundwater resources. We have to conserve, preserve, protect and enrich our 532 watersheds, our 13 rivers, both estuarine and freshwater zones of these rivers. We have to also take care of riparian vegetation and river banks. If you see the condition of the river banks, it is very ugly. Right from Terekol to Loliem River, we see very bad situation, very poor management of these river banks and the riparian vegetation. I was about to start a survey of the islands which are formed in all the 13 rivers and estuaries, because the survey department, land survey department, neither the revenue department has any type of cataloging or records of these islands which belong rightfully to the state of Goa, constitutionally to the state of Goa, and we have to assert these property rights because it is all public property. These islands do not belong to any private person, but because they are not surveyed, they are not measured, they are not mapped, they are not inventorized, and they are not demarcated, their boundaries, etc. Captain of Ports, River Navigation Department, Revenue Department, Taluka Mamlatdars, District Collectors, I do not know what they are doing. They can simply sit with the Survey of India topo sheets in their office, and they can sit with the Google Earth satellite image, and there are so many NASA and Earth Viewer and dozens of European and American satellite viewers are available, image viewers. They are freely available, and our government is very miserly when it comes to acquisition of this type of important scientific satellite images. And this is a very poor management of the revenue resources and assets of Goa. And we are talking about mismanagement of Karnataka and the diversion of the upper Mahadayi water to Malaprabha basin, but ethically and even legally and technically, I feel that
We have to set our house right before we dissect these twin reports. One is on Kalsa Nala diversion scheme, they call it a lift scheme, and another is on Bandura Nala diversion scheme. In subsequent videos, I will try to summarize because I can't read every page of the report. One is first Kalsa Nala report is 165 pages and the other one is around 120 pages. It is not possible to go through all. But in short videos of few minutes each, I would try to summarize what is important, what are salient aspects of these reports, and what are the messages for us in state of Goa, because we are a small state, we are a vulnerable state, we are a ecologically fragile state. Only a part of coastal Karnataka is affected by sea level rise. We do not have that type of strategic depth. Nobody even bothered in the tribunal, and all the emails and memorandums and petitions and suggestions and recommendations which I had sent to the BJP government and its chief ministers, that is late Manohar Parrikar when he was CM from 2012 to 2014 and again from 2017 till his unfortunate and tragic death. Then my good friend Mr. Lakshmikant Parsekar or even Dr. Pramod Sawant, they were simply dumped. They did not even acknowledge many of these emails, and there was such type of allergy and hatred of intellectual and scientists. And even today I have been completely ignored by these the people, despite being the only non-official member of panel of expert which had prepared the master plan for Mahadayi, Mandavi, Zuari, Talpana and Galjibaga rivers till 2051 AD. So I am compelled and I feel constrained to go through this detailed project report because that is my job as a scientist. I am not a subjective person. A lot of subjectivism has entered, lot of personal criticism is being done, lot of taunting is going on, lot of heckling is going on, and this has vitiated the atmosphere. Instead of focusing on the scientific, technical, constitutional, legal areas and dimensions, I think people are doing everything very shallow, in a very shallow and superficial manner. And if a scientific point-to-point debate is conducted, I think many of the points that people are raising, they will understand that they have to clean their house first before they start talking about Maharashtra and Karnataka. And this is the truth, that in Keri village itself, people are crying for water, drinking water. There is a big dam there, Anjuna Dam. But in Rajan Kerkar's Keri village, what is the situation? There is a complete ecological tragedy. And people are begging the MLA that give us water, put the jack well, repair the jack well, give us water. There is no water conservation movement in Keri itself. So what are we talking about? We have to look at our own areas, our own villages, our own constituencies, our own watersheds, our own river basins, wherever we are residing. And then we have to look at those DPRs and ask ourselves the true and correct ethical questions, that all these states, Goa, Karnataka, Maharashtra, all three states are responsible for mismanagement of their water resources. And the big picture and the big point that to be discussed by scientists is how this has happened, how in future efficiently we can manage our water resources within Goa, Karnataka, Maharashtra and across the entire Western Ghats, because it is a rain catching, it is called rain tower of South India. The entire Western Ghats is considered as a rain tower of South India. This rain tower of South India is very important. Rainfall catching watershed, massive, mega watershed of the planet, right from Damanganga Valley to down Malabar coastline. We have southern Western Ghats. We have 1600 kilometers of escarpment,
And that is a very important word because Western Ghats are not true mountains, but it is an escarpment. It is the age of the Deccan Plateau, geologically speaking, 150 million years old. And this escarpment fetches us huge amount of water during the monsoon. And the whole discourse basically, whether it is Kalsa, Altara, Surla or Bandura diversion, the whole discourse is about what are we doing with this hydrological cycle vis-a-vis Western Ghats and Western flowing rivers. And Mahadayi Mandavi is called lifeline because everybody uses the word Avoi, mother, my lifeline. But what is this lifeline? Basically, lifeline is a symbol of ecological security, water security, food security. These three securities are dependent upon the flow of water in lotic ecosystems like Mahadayi Mandavi, along with their tributaries. So, what we are talking about here is looking at the Kalsa Nala diversion scheme of Karnataka Nirvari Nigam Limited. That's why all these remarks had to be given, because when I look at this report where they must have spent, on which they must have spent a lot of money, and it is not a small report because 995.30 crores is quite a huge amount of money because Goa's budget itself is less than 30,000 crores. So 3 to 4% of Goa's budget will go on one Kalsa Nala diversion scheme, and they have taken it quite seriously. We have to also take our job very seriously. It is important for us, for future generation, not my generation, I am 64, but for future generations, we have to give them a very precise, concise and objective view of what is happening right now. Systematically, what type of technical, legal, administrative, policy, legislative and scientific steps are needed right now and in short term and also long term future of Goa, considering all the ecological threats which are before us. So in the subsequent parts, I will directly go to chapter-wise analysis of the Kalsa Nala diversion scheme, volume number 1 report. This is 5th video in my new series on the detailed project reports, both Kalsa Nala diversion scheme and Bandura Nala diversion scheme, both are lift schemes of Karnataka Nirvari Nigam Limited, a government of Karnataka enterprise. They have produced 2 detailed project reports. Now, in a series of small videos, I will be highlighting the salient aspects of detailed project report volume 1 of Kalsa Nala diversion scheme, lift scheme, followed by Bandura Nala diversion scheme. At this moment, I don't know how many videos I will need to cover the first and the second report. First report is 165 pages and the second report is around 115-120 pages. And both are technical reports with lots of annexures, lot of technical drawings, lots of maps, photographs and tables. So to start with, let me begin with Kalsa Nala diversion scheme. The cover page has 3 maps. First map is map of India with location of the state of Karnataka. As per the standard procedure, they have to give this. Then there is a map of all the districts of Karnataka state with the district with that Kalsa Nala diversion scheme, that is Khanapur district, Belgavi district, I believe, is illustrated. Then there in an inset circle they have given the project sites, and both these all this is repeated on the Bandura Nala as well. So there is a common cover page. This report is prepared by Chief Engineer of Karnataka Nirvari Nigam Limited and submitted to
Central Water Commission, and his address is Malaprabha Project Zone, Dharwad. So they are working very close to Goa from Dharwad. And now we go to the report proper. The report contains list of tables, list of figures, list of annexures as per CWC guidelines. CWC is Central Water Commission. Then volume 3 is list of drawings. Then we have abbreviation, certificates and checklist. Then it gives salient features and executive summary. In executive summary, they have put sections like introduction, justification for taking up the projects, then objectives, then drinking water needs, then water allocation, then a paragraph on Mahadayi River, then location of project area, interlinking of the scheme with neighboring schemes, then international aspects, then fitment of the scheme in overall development of the river basin, then choice of the project, then modified proposal under Kalsa Nala diversion scheme or lift scheme, then surveys and investigations, then hydrology, which includes working tables, performance tables and flow tables, then yield calculation, then hydrogeology, then final layout of all major components of the scheme, then stages or phases of development of project. Then they have given a short of irrigation command area, flood control, drainage, power and navigation. Then construction program, construction materials, environment, ecology and forest aspects of the project. Then compensatory afforestation and net present value, then estimates, then preparation of estimates, then financial resources, revenues, conclusion and recommendation. In chapter 1, they have given the introduction. Chapter 2, physical features. Chapter 3, interstate or international aspects. Chapter 4, surveys and investigations. Chapter 5, they have given hydrology. Chapter 6, hydrogeology. Chapter 7, design features and criteria for river valley structures. After that, Chapter 8 is about the reservoir itself. Chapter 9 is irrigation planning. Chapter 10 is about command area. Chapter 11, flood control. Chapter 12, drainage. Chapter 13, power. Chapter 14, navigation. Chapter 15, construction methodology, schedule, manpower and plant planning. Here it is to be noted that despite all the announcement which attracted a lot of criticism in Goa by Honorable Minister of Home Affairs, Mr. Amit Shah, that he addressed the farmers and said something about irrigation, but in this detailed project report there are no comments on irrigation, command area and other aspects. They simply deny it in the project report that they have such plans. Chapter 16 is about foreign exchange element. Chapter 17, environment, ecology and forest aspects of the project. Chapter 18 is estimate. Chapter 19, financial resources. Chapter 20 is about revenues. Chapter 21, BC ratio. Then chapter 22 is future utilization of facilities created. Chapter 23, they conclude, and then there are 3 addendums. 1, 2, 3. So let us see there, as you will expect in any such report, there is a list of tables. More than 25-30 tables are included. Very interesting tables. List of figures. These are important because they give dam axis view, downstream of dam axis view, wear site, Kalsa diversion dam location, Altara diversion dam location, alignment survey, delivery chamber, site inspection photos, trial bore at Jackwell location, hydrogeography of Belgavi district. All this is given in those figures. Then we come to list of annexures as per CWC guidelines. There are large number of enclosures and annexures giving lots of details. I will not go into those. Then list of drawings which include master plan of Mahadayi River Basin diversion scheme,
This is drawing number so and so. Then index map of scheme, master plan, schematic diagram for the proposed scheme. Then capacity contour map of Khalsa diversion scheme. Then capacity contour map of Haltara diversion scheme. Catchment area map of Khalsa, Haltara and Surla lift. Then general arrangement drawing of Khalsa Nala diversion dam. Then general arrangement drawing for jack well cum pump house set of Khalsa lift. Then same way for Haltara lift, then Surla lift. Then general arrangement drawing for delivery chamber. Then general arrangement drawing for receiving chamber and index map showing the location of substation and alignment of transmission line for Khalsa, Haltara, Surla diversion. Altogether, there are 15 technical drawings. Then we go to a checklist, which is the exhaustive type of a checklist. Before that, in the next video, I will explain what type of certificates they have obtained. In Appendix A, they have included a certificate called Certificate on Preparation of Detailed Project Report. This is signed by Chief Engineer of Karnataka Nirvari Nigam Limited. And they say this is to certify that detailed project report of Khalsa Nala Diversion Scheme Lifts Project Karnataka has been prepared in a consultative mode with the specialized directorates of CWC, Hydrology, Irrigation Planning, Interstate Matters and Project Planning from concerned unit under Design and Research Wing. I don't know whether similar type of this one exists in our state of Goa. Second certificate in Appendix H they have given is Certificate on Status of Action Taken for Statutory Clearances, where the same Chief Engineer mentions that this is to certify that necessary actions have been taken for obtaining statutory clearances for the Khalsa Nala Diversion Scheme Lift Scheme project located in the state of Karnataka, and status of the action taken is as follows. This is important for Goa because lot is being written, editorials and articles are appearing, and we need to now see what exactly Karnataka government has done in terms of environmental clearance from Ministry of Environment and Forest and Climate Change. They say that EIA they are exempted, environmental management plan work is in progress, and other required this one is in process. As far as forest clearance is concerned, they say it is in process. And thirdly, clearances in respect of relocation and rehabilitation of tribal population, they say that it is not applicable. Means there is no tribal population in that area. Then next certificate is Certificate on the Mode of Construction. There they say that the same engineer has signed. This is to certify that Khalsa Nala Diversion Scheme project located in the state of Karnataka is going to be constructed through contract or department, and special team has been planned for timely construction of project as per the Ministry of Water Resources guidelines for preparation of detailed project reports of irrigation and multipurpose projects. The constitution of the special team is as follows, and there they have given that the team will be confirmed. Then there is an appendix where we have a letter addressed to the Chief Engineer, Project Appraisal Organization, Central Water Commission, Seva Bhavan, RK Puram, New Delhi. This is appearing in Appendix J with a subject detailed project report clearance for the Khalsa Nala Diversion Scheme Lift Scheme project. And I will spend a few minutes on reading the contents of this letter because it is an important letter, and this will also clear many things about how Karnataka, after submission of this report in which this letter appears, got the NOC. They specifically mention the following. The above project has been examined in the centralized design team to review all the designs pertaining to the project and accord approval based on which the designs were presented to the independent expert committee, estimate review committee. The review of planning, design and estimates are reviewed and scrutiny at 3 levels, and the administrative sanction by Government of Karnataka is accorded.
Next point is all necessary surveys and investigations for planning of the project and establishing its techno-economic feasibility have been carried out as per the above mentioned guidelines. Thirdly, they mention 10% or 5,000 hectares of command area of the project, whichever is minimum, has been investigated in full details in 3 patches representing terrain conditions in the command for estimation of the conveyance system up to the last farm gates. They say that this condition is not applicable to them. Then next condition is 100% of main canal and 10% of remaining canal structures, branch canals, distributaries, minors, etc. have been investigated in full detail. They say this is not applicable to them. Fourth point is detailed hydrological, geological, construction material investigations have been carried out for all major structures like dams, weirs, main canal, branch canal up to distributaries carrying a discharge of 10 cumax. Then soil surveys of the command has been carried out in detail as per IS 5510/1969. They say this is not applicable to them. Sixth point is necessary designs for the various components of the project has been done in accordance with the guidelines and relevant Indian standards for planning and design or safety aspect, including design, flood estimation, etc. of the project, which are enclosed. List of codes is enclosed. Next, they say that necessary studies for utilization of groundwater have been done and special regard to problem of waterlogging and suitable provisions have been made for conjunctive use of groundwater and drainage arrangements. They say this is not applicable to them. Next point is the cropping pattern has been adopted in consultation with State Agricultural Department and are based on soil surveys of the command, keeping in view the national policy in respect of encouraging crops for producing oilseeds and pulses, availability of water as per the interstate agreements, awards and consent of co-basin states are also considered. This, they say, is not applicable, and this is where I think the concerns of Goa and Maharashtra governments, they come into picture, because they say that this is not applicable, that as per interstate agreements, awards and consent of co-basin states are also considered. They say not applicable. They don't give any reason in this letter. Then point number 9 is cost estimates and economic evaluations are carried out as per guidelines issued by Central Water Commission, and 2 more points are included. The project has also been examined by state level project appraisal or technical advisory committee comprising representatives of irrigation, agriculture, fisheries, forest, soil conservation, groundwater, revenue and finance department, and state level environmental committee and techno-economic feasibility of the project has been established. Here it is important to know that they have such committees and they have also a state level environmental committee. So whatever concerns government of Goa has been raising on ecology, environment, wildlife front and all, we cannot ignore this, that this project has also undergone environmental scrutiny. The project is recommended for acceptance by Central Commission and Ministry of Water Resources, River Development and Ganga Rejuvenation. This is what that letter is including. Then next certificate is on certificate on survey and investigation, where the signatory, that is Chief Engineer, he says that this is to certify that Kalsa Nala Diversion Scheme project located in state of Karnataka, for which 100% survey has been carried out, pertinent data and information is incorporated in the report. The next certificate is about certificate on cadastral survey, which says that this is to certify that the proper cadastral survey has been carried out for all the property coming under the submergence for reservoir and for Kalsa Nala Diversion Scheme project located in state of Karnataka. The list of properties coming under submergence are as follows, and this is important because now we get some details of how much property will be submerged. So the name of the property they have given, forest land that will be submerged is 33.0.0507 hectares. Revenue land is 96.6975 hectares. There is no other land. Total land that is submerged is 129.7482 hectares, or around say 130 hectares. There is no submergence of houses and buildings or other structures such as road bridges, railway bridges or anything else. So basically
The certificate based on cadastral survey is about 130 hectares of land to be submerged. Then we go to various checklist, and I will take it up in the next video. ह्या 7व्या व्हिडिओ भितर ह्या सिरीजातल्या डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कळसा आणि बांडुरी नाल्याच्या संदर्भा भितर जो कर्नाटका निर्भरी निगमान सेंट्रल वॉटर कमिशनाक सबमिट केल्लो आसा ताच्या संदर्भांतच ताजी माहिती टू गिव द इन्फॉर्मेशन ऑन बोथ दीज रिपोर्ट्स. दिस series has been prepared. So in the previous video we have seen various types of certificates, and now as per Central Water Commission guidelines 2010, there are more than 140 items which they expect you as per the checklist to be answered, and these details are given in section 1 of this Kalsa Nala डायव्हर्शन प्रोजेक्ट रिपोर्ट. फर्स्ट पयली आसा तो जनरल डेटा ते मागतात आणि ते नाव विचारतात. ताजें नाव आसा कळसा नाला डायव्हर्शन स्कीम. मागीर ते लोकेशन विचारतात. ते कर्नाटक, बेळगांव जिल्लो आणि खानापूर तालुका हें सगळें दिल्लें आसा. मागीर लॉन्जिट्यूड, लॅटिट्यूड हे अक्षांश रेखांश म्हणटा ते विचारतात. जाल्यार कळसाचो लॉन्जिट्यूड आसा 15 डिग्री 40 मिनटां 52.54 सेकंड नॉर्थ, रेखांश आणि 74 डिग्रीज म्हणजे 74 अंश 11 मिनटां आणि 22.98 मिनिट्स सेकंड्स पूर्वेक हो अक्षांश कळसा डायव्हर्शन प्रोजेक्टाचो. अल्तरा डायव्हर्शन प्रोजेक्टाचो रेखांश आसा, लॅटिट्यूड आसा ती 15 डिग्री 39 मिनटां 49.21 सेकंड्स उत्तरेक, आणि अक्षांश आसा ते 74 अंश 8 मिनटां 44.62 सेकंड्स पूर्वेक. मागीर सुर्ला लिफ्ट डॅम तांचो जो प्रोजेक्ट आसा ताजो रेखांश आसा, लॅटिट्यूड 15 डिग्री 14 मिनिट 57.24 सेकंड्स उत्तरेक, आणि 74 अंश 10 मिनटां 50.41 सेकंड्स पूर्वेक हो सुर्ला लिफ्ट डॅम प्रोजेक्टाचो तांचो हो दिल्लो आसा तांणी लोकेशन. आनी हे सगळे तुमकां अक्षांश रेखांश ऑर लॉन्जिट्यूड लॅटिट्यूड यू कॅन यूज इट फॉर GPS ऑन एनी सॅटेलायट मॅप like Google Earth. Then more important is where to locate this survey of, you can see behind me the survey of India topo sheet of the area also. Here it is given. So survey of India topographical map reference number is 48I/2 and 48I/6. Then another important factor, आणि एक महत्वाचो हांगा ताणी विशय ह्या चेकलिस्टान दिल्लो की अर्थक्वेक झोन नंबर कितलो, आणि तो झोन 3 आसा. हो झोन 3 म्हणटा तो एक मिडियम पद्दतीचो संवेदनशील आसता. तो झोनाचे वेगवेगळे डेंजर ज्या प्रमाणे आसता तशे झोन 1, 2, 3, 4, 5, 6 अशे असतात ताजे. तो मध्यम धोको आसा किंवा मध्यमा परस उणो धोको आसा ते सगळे झोन 3 भितर येतात अशें हें पयलींचें क्लासिफिकेशन आसा. मागीर एड्रेस ताणी दिल्लो आसा जो खानापूरचो एक्झिक्युटीव इंजिनियराचो. मागीर प्रोजेक्टाची कॅटेगरी विचारली, आनी हें म्हत्वाचें आसा गोंया खातीर की तातूंत सरळ मेन्शन केल्लें आसा ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय म्हणून. आनी हें सेंट्रल वॉटर कमिशना मुखार ताणी लेखी दिल्लें आसा की हें ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय 3ऱ्या मुद्द्यान ताणी सांगिल्लें आसा. आनी मागीर हांगा विचारिल्लें आसा की इरिगेशन काय मल्टीपर्पज, जाल्यार तातूंत ताणी उत्तर दिल्लें आसा की ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय टू हुबळी अँड धारवाड टाउन्स, कुंदगोळ टाउन अँड एन रूट विलेजीस. म्हणजे फक्त हुबळी धारवाड ह्या शहरा खातीरच न्हय तर कुंदगोळ नांवाच्या वाटेवेल्या शहराकय बी, आनी बाकीची जी गांवां ल्हान ल्हान खंयची वाटेर जी मलप्रभा रिजर्वायरा पासून हुबळी धारवाड मदेन लागतात त्याही गांवांक उदक पिवपाचें पुरवपा खातीर तांणी स्कीम केल्या अशें मेन्शन केलां. आतां स्टोरेज काय डायव्हर्शन अशें तांणी विचारलां जाल्यार तांणी हें उदक वळयतले अशें स्पश्ट म्हणिल्लें आसा. हो महत्वाचो मुद्दो आसा. मागीर नियोजना बद्दल किंवा प्लॅनिंगचे हाजे बद्दल प्रश्न आसात ते की मास्टर प्लॅन केला काय म्हणून तांणी सांगला तो आमकां ताजी गरज ना म्हणून. अल्टरनेट प्रपोजल म्हणजे आमी हांगा गोंयान उलयतात की तांणी दुसरे अल्टरनेटीव सोदूंक जाय आशिल्ले, आनी हांगा ते रिपोर्टान म्हणटात की अल्टरनेटीव तांणी डिस्कस केल्ले आसात म्हणून की ह्या प्रोजेक्टाक दुसरें कितें उदका पुरवणेचे अल्टरनेटीव आसले जाल्यार. अशेंच फुडें वतना आमी आनीक बाकीचे मुद्दे पळोवंक जाय की
की रिव्हर बेसिनाच्या बाकीच्या सगळ्या हाज्या भितर हें बसता काय म्हणून तांणी सांगलां ते तांकां गरज ना म्हणून विचार करपाची. म्हणजे हें सगळें तांणी गोंय महाराष्ट्राचेर ढिकळून दवरिल्लें आसा. तांचे प्लॅन कितें आसात ते तांणी विचारूच करूंक ना. हो एक वीक मुद्दो म्हाका दिसलो तांचो की डज द स्कीम फिट इन ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ द रिव्हर बेसीन एंड एज इट्स प्रायोरिटी इन द ओवरऑल डेव्हलपमेंट ऑफ द बेसीन बीन डिस्कस. हो मुद्दो गोंयच्या सरकारान उचलून धरपाक जाता. दिस इज वॉट इज very very shocking that they say that it is not applicable, mean they do not take into consideration the concerns of overall development of the river basin. Now this overall development of river basin doesn't only mean the river basin of Karnataka, whatever that they have 275 square kilometers, but also river basin of Maharashtra and Goa as well. So this is little this one uncomfortable when they say it is not applicable. So perhaps they have interpreted it as meaning that only their part of river basin they should think about overall development. Next, have the other departments concerned with development. बाकीच्या डिपार्टमेंटांक तुम्ही इन्फॉर्मेशन ह्या प्रोजेक्टाची दिल्या काय ताजें उत्तर तांणी दिल्लें आसा की दिल्या म्हणून. मागीर प्रेझेंट स्कीम तुम्ही वेगवेगळ्या टप्प्यान करतले काय म्हणून, जाल्यार तांणी सांगलां की द प्रेझेंट स्कीम इज प्रपोज टू बी एक्झिक्युटेड एज ए सिंगल प्रोजेक्ट. तातूंत ते म्हणटा की डायवर्शन डॅम कळसा आनी अल्ताराचेर बांदतले रिक्वायर्ड हें करपाक कळसा आनी अल्तारा नाल्याचेर डायवर्ट करपा खातीर उदक. मागीर आर द इफेक्ट्स ऑफ द स्कीम ऑन द रिपारियन रायट्स एंड एक्झिस्टींग अपस्ट्रीम एंड डावनस्ट्रीम प्रोजेक्ट डिस्कस केल्या काय म्हणून. आतां हो इम्पॉर्टंट हें आसा मुद्दो की देर आर नो प्रोजेक्ट्स एनविसेड आयदर अंडर सेक्शन ऑफ द प्रेझेंट स्कीम ऑर द downstream within the state of Karnataka. Present scheme envisages providing drinking water supply to Hubli Dharwad twin cities along with Kundgold town and en route villages. आणि ते म्हणटा की 1.72 TMC उदक कळसांतले काडटले ते पिवपा खातीर म्हणून. आनी ताका इरिगेशनाच्या वयर तांचें म्हत्व आसतलें म्हणून. आनी त्या खातीर वयल्या किंवा सकयल्या प्रोजेक्ट्साचो हांगा प्रश्नच उद्भवना म्हणून. मागीर एज द प्रोविजन फॉर म्युनिसिपल एंड इंडस्ट्रियल वॉटर सप्लाय हेज बीन मेड. तर तांणी ताचें उत्तर दिलां की मलप्रभेचें उदक जें ते आतां हें करतले वळयतले मलप्रभेन हें हांगाचें म्हादईचें उदक घालून ते तांणी सांगलां की ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय हुबळी धारवाडच्या शहरांक आनी कुणगोळ वाटेवेले शहर आनी बाकीची वाटेर जी ल्हान ल्हान गांवां लागता तांच्या खातीर आसा म्हणून. मागीर सगळ्यांत तिसरो म्हत्वाचो ग्रूप जो आसा जो पॉयंट्स आसात तो इंटरस्टेट आनी इंटरनॅशनल एस्पेक्ट्स. आनी तातूंत विचारलां की इंटरनॅशनल एस्पेक्ट्स बी कितें लागतात काय म्हणून, जाल्यार तांचे खुबशे आन्सरां तांणी दिल्ले आसा ते नॉट एप्लिकेबल, आपल्याक लागनात म्हणून दिल्लें आसा तांणी. इंटरस्टेट आनी इंटरनॅशनल एप्लिकेबल. मागीर तातूंत तांणी दिल्लें आसा की एक्सेप्टन्स ऑफ सबमर्जन्स बाय द अपस्ट्रीम स्टेट हें तांकां लागना म्हणून दिलां. अपस्ट्रीम स्टेट हांगा डावनस्ट्रीम स्टेटूच आसा. म्हज्या म्हळ्यार ह्या हातूंत खंयच डावनस्ट्रीम स्टेटाचो विचारूच ह्या प्रश्नावलीन करूंक ना. आनीक तुमी कोणी जर लोकांक हालोवचें पडलें तांचें कितें करतले अशें विचारलां. ते तांणी आपल्याक एप्लिकेबल ना म्हणून. आनी ताजे नंतर सर्वेक्षणाची म्हायती मागल्या तांणी. ती सगळी तांणी सांगल्या की ज्या ज्या जाग्याचेर ती करूंक जाय ती केल्ली आसा. मागीर जिओलॉजिकल इन्व्हेस्टिगेशनाच्या बाबतीन प्रश्न आसात ते तांणी सांगलेत की सगळे ते संपूर्ण रिजन हेडवर्क इंटेक्स रेग्युलेटर्स मेजर कॅनल स्ट्रक्चर कम्युनिकेशन रूट्स हे तांणी सगळे सर्वेक्षण केल्लें आसा. मागीर भुंयकापाच्या संदर्भात इन्फॉर्मेशन मागलें सेस्मीक इन्व्हेस्टिगेशन की तुमी ती चेक केल्या काय म्हणून. ताणें सांगलां की इफेक्ट ऑफ सेस्मिसिटी ऑफ द रिजन इज डिस्कस्ड इन द डिझायन रिपोर्ट. तर दुसऱ्या व्हॉल्युमान ते दिल्या अशें तांणी म्हणिल्लें आसा. मागीर फावंडेशन इन्व्हेस्टिगेशन केलां काय म्हणून तांणी सांगलां की अर्थ आनी रॉक फिल्ड डॅम आपल्याक एप्लिकेबल लागना. मेसनरी आनी कॉन्क्रीट डॅम आपली एप्लिकेबल लागना. पूण बॅरेज वेअर आनी हेड रेग्युलेटराक तांणी फावंडेशन इन्व्हेस्टिगेशन केलां. कॅनल स्ट्रक्चरा खातीर केलां. पंप हावसा खातीर केल्लें आसा. पॉवर हावसा खातीर ते तांकां लागना. आनी मागीर ते कन्स्ट्रक्शन मटेरियल जे लागता ताच्या संदर्भा भितर तांणी खुबशे तांणी इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की कितें वापरतले ते ब्रिक्स आनी टायल्स वापरपाचे ना. ते सिमेंट लायमस्टोन स्टील बी सगळे वापरतले अशें तांणी म्हायती दिल्ली आसा. कसले मटेरियल वापरतले ते. मागीर एक म्हत्वाचो मुद्दो येता तो हायड्रोलॉजिकल आनी मॅटेरोलॉजिकल इन्व्हेस्टिगेशन ते सगळे तांणी केल्लें आसा म्हणून इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा. तातूंत
पावस कितलो पडटा तो, टेम्परेचर त्या भागाचें कितें आसा, मागीर वताचें आनी हाजे सावलेचें कितें आसा परिस्थिती, मागीर एकंदर थंय कितलें उदक साठटा आनी डिस्चार्ज जाता, सेडिमेंट कितलो जाता, मागीर उदकाची क्वॉलिटी कितें ती आतां करतले खंय हाजे फुडें ते, आनी उदकाची वाफ नैसर्गिक रित्या वत पडून कितलें जाता, इवेपोरेशन कितलें आसा तेंय बी तांणी रिपोर्टान दिलां म्हणून इन्फॉर्मेशन हांगा प्रश्नावलीन दिल्लें आसा. मागीर हायड्रोलॉजीच्या संदर्भात महत्वाचे क्वेश्चन्स तांणी विचारिल्ले आसात ते फुडल्या हातून पळोवया भागान. ही जी प्रश्नावली आसा सेक्शन 1 भितर तातूंत आमी हायड्रोलॉजीच्या क्वेश्चना पर्यंत आयिल्ले, जाल्यार तातूंत क्वेश्चन आसात की हायड्रोलॉजी डेल्ट विथ इन डिटेल इन सेपरेट वॉल्यूम. तांणी हय म्हळां, तांणी इंडेक्स मॅप आनी बार चार्ट हायड्रोमेट्रीक क्लायमेटीक रेनफॉल स्टेशनाचो दिला काय म्हणून तांणी सांगलां आमी भितर दिल्लो आसा ह्या रिपोर्टान. आनीक तुमी हवामानाच्या आनी हायड्रोलॉजीच्या संदर्भांतलो वेगवेगळ्या वेचाळाचो डेटा आसा तो दिला काय म्हणून तो दिला म्हणून सांगलो. आनीक तांणी मागीर सगळे हातून ज्या हातून एप्लिकेबल ना तें एप्लिकेबल ना म्हणून दिल्लें आसा. आनी तांणी सांगलां की हायड्रोलॉजिकल स्टडीज अवेलेबिलिटी ऑफ वॉटर कितलो बेनिफीट आहा तो स्टडी केला काय म्हणून तांणी केला म्हणून सांगलो. मागीर फ्लडिंगाच्या बाबतींतय तांणी केला म्हणून सांगलें स्टडी. सेडिमेंट गाळ जावचो ना म्हणटात ते, आनी बाकीचे कमांड एरिया रेनफॉल तांकां लागना म्हणटात ते. ग्रावंड वॉटर पोटेन्शियल तांकां गरज ना म्हणटात ते. मागीर रिजर्वायर सेडिमेंटेशनाच्या बाबतींत ते गरज ना म्हणटात ते. इकॉलॉजिकल रिक्वायरमेंट्स ऑफ वॉटर सच एज लो फ्लो ऑगमेंटेशन अँड वॉटर क्वॉलिटी कंट्रोल वॉटर रिक्वायरमेंट फॉर ते लागना म्हणटात. मागीर सिम्युलेशन स्टडीज बी केल्यात काय म्हणून ते केल्या म्हणटात ताजी. मागीर लायकली डिझायरेबल एंड अनडिझायरेबल चेंजीस इन हायड्रोलॉजिकल रेजीम ते कांय चेंजीस जावचे ना म्हणटात. हो महत्वाचो मुद्दो दिसता की हो मातसो वीक आसा की हॅव द लायकली डिझायरेबल एंड अनडिझायरेबल चेंजीस इन द हायड्रोलॉजीक रेजीम ड्यू टू द प्रोजेक्ट बीन ब्रॉट आउट इन द रिपोर्ट. तर तांणी फक्त इतल्या वयल्यावरच म्हळां की नो चेंजीस म्हणून. हो सायंटिफीक डेटा बेसिसचेर आसा अशें दिसना म्हाका. मागीर हॅज कॅरी ओवर स्टोरेज हॅज बीन प्रोवायडेड इफ सो वेदर स्टडीज फॉर मोस्ट इकॉनॉमीक कॅरी ओवर स्टोरेज बीन डन ती तांणी सांगल्यार नॉट एप्लिकेबल म्हळां. मागीर हॅव द फ्लड रुटींग स्टडीज हॅव बीन कॅरीड आउट तांणी केला म्हळां. आनी अनगेटेड स्पिलवेज प्रपोज म्हणिल्लो आसा. मागीर लँड एक्विजिशनाचे आनी रिसेटलमेंट हे सगळे प्रोजेक्टा इम्प्लिमेंटेशनाच्या वेळार येवपाचे मुद्दे आसात ते तांणी सांगला की पयल्या वॉल्युमान 18व्या चॅप्टरान तांणी तो दिल्लो आसा म्हणून. आनी रिहेबिलिटेशन कांय करपाचें ना म्हणटात ते. मागीर डिझायन किंवा ताजे जे बांदकाम आसा ताजे संदर्भांतले प्रश्न आसात ते पयल्या वॉल्युमान चॅप्टर 1 आनी 4 तांणी दिल्ले आसात म्हणून म्हायती दिल्ली आसा. मागीर वेगवेगळ्या पद्दतीन तांणी चॅप्टर 7 रॉक फील्ड डॅम, एनर्जी डिसिपेशन अरेंजमेंट, रेग्युलेटर, कॅनल आनी वॉटर कंडक्टर सिस्टीम, कॅनल स्ट्रक्चर, पंप हाऊस, इंटेक स्ट्रक्चर, पॉवर हाऊस, टनेल, सर्च शाफ्ट, इन्स्ट्रुमेंटेशन, पॉवर इव्हॅक्युएशन हाका खुबशा हांकां तुमी तांणी कॅनल स्ट्रक्चर, पॉवर हाऊस, इन्स्ट्रुमेंटेशन बी आपल्याक लागनात म्हणून दिलां. ती गरज ना म्हणून तांची. ताचें कारण की ते म्हणटात प्रोजेक्टाचो संबंद ताजे कडेन कांय येना म्हणून. मागीर खुबशा हांकां तांणी नॉट एप्लिकेबल हातून सेक्शनान दिल्लें आसा. इरिगेशनाच्या बाबतींतय तांणी सगळेच इरिगेशन आनी कमांड एरिया डेव्हलपमेंट्स हांगा प्रश्न नंबर 60, 61, 62, 63 हाका नॉट एप्लिकेबल म्हणून दिल्लें आसा. 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71 ह्या सगळ्या हाका तांणी नॉट एप्लिकेबल म्हणून दिल्लें आसा. तशेंच वेदर ड्रिंकींग वॉटर नीड्स ऑफ पॉप्युलेशन प्रोजेक्टेड फॉर 25 to 30 years after construction of the project on en route and that in the command of the project considered अशें म्हणिल्लें आसा. म्हणजे तांणी विचारिल्लें की तुमी फुडल्या लोकसंख्येचो 25-30 वर्सांचो विचार करून सगळें केलां काय म्हणून तांणी सांगलां की पयल्या चॅप्टरान सगळें दिल्लें आसा म्हणून. मागीर ग्रावंड वॉटर युटिलायझेशना बाबतींत तांणी सांगलां तांकां ते लागना म्हणून. आनी ताजे नंतर प्रश्न 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86 हे हुंवाराच्या संदर्भातले प्रश्न विचारिल्ले ते सगळे आपल्याक लागनात म्हणून सांगल्यात तांणी. आनी तशेंच फुडें मागीर हुंवाराच्या संदर्भातले सगळ्या प्रश्नांची तांणी हें केल्ली आसा की आपल्याक ते खंयच हांगा ह्या प्रोजेक्टाक तरी कळसा आनी सुर्ला हलतारा नारा आसा ताजे संदर्भात ते आपल्याक लागनात म्हणून. नॅविगेशन थंय प्रश्नच येना म्हणटकीच ते सगळे तांणी 97 क्वेश्चन मेरेन आपल्याक लागना, नॉट एप्लिकेबल अशेंच तांणी आन्सर ह्या प्रश्नावलीन दिल्लें आसा. आनी
विजेच्या संदर्भात क्वेश्चन नंबर 98 पासून तांणी साधारण 99 पर्यंत सगळे दिल्ले आसा की आपल्याक लागना म्हणून, पूण हें काम करपा खातीर तांचे जे पंप लिफ्ट इरिगेशन स्किमी खातीर तांणी सांगलां की 9 मेगावॅट तांकां कळसा पॉवर प्रोजेक्टा खातीर आनी 1.15 मेगावॅट सुर्ला आनी 2.60 मेगावॅट हलतरा लिफ्ट इरिगेशना खातीर तांकां वीज लागतली, आनी ते खंयसून तरी ते लागींच्यान ती विजेची पुरवण करून घेतले अशें दिसता तातूंतल्यान. बाकीचे तांणी नॉट एप्लिकेबल म्हणिल्लें आसा, म्हणजे फक्त प्रोजेक्टचे थंयची मशिनरी चलोवपाक. मागीर प्रश्न 99 पासूनचे प्रश्न आसात ते कन्स्ट्रक्शन प्रोग्रामाच्या संदर्भान भितर आसा, तर ते टेंडर बी काडून करतले म्हणून तांणी दिल्लें आसा. मागीर एक्सकेवेशन कशें करतले बी दिलां तांणी ते ड्युरींग एक्झिक्युशनाच्या वेळार ते सगळे रॉक, स्टोन, कोर्स, एग्रिगेट, सँड, ग्रावेल बी सगळें तांणी ते एक्झिक्युशन आसा तेन्नाच ते पळयतले अशें तांणी उत्तर दिल्लें आसा. फॉरेन एक्सचेंजाच्या बाबतींत प्रश्न तांणी विचारला की तुमी खर्च करतले काय म्हणून फॉरेन एक्सचेंज अमक्या अमक्या गोश्टीचेर. 106, 107, 108 हाका ते नॉट एप्लिकेबल म्हणून, आनी तांकां विचारलां हे पयशे खंयच्यान येतले. तांणी सांगलां की राज्य सरकाराच्या रेव्हेन्यूंतल्यान ते स्पेंड करतले म्हणून, आनी त्याच पद्दतीन तांणी मागीर 110 ते 114 तांणी दिल्लें आसा की पयल्या वर्सा 40% ते फंड तांणी प्रोवायड केले आनी दुसऱ्या वर्सा 60% प्रोजेक्टाचे फंड तांणी दिल्ले आसात म्हणून. तर स्कीम तांणी जी हातूंत एक म्हत्वाचो उल्लेख केल्लो, वेदर द स्कीम हॅज ऑलरेडी बीन स्टार्टेड, इफ सो इज द प्रेझेंट स्टेज ऑफ कन्स्ट्रक्शन इंडिकेटेड, जाल्यार तांणी दिलां हो मुद्दो गोवा सरकारान विचार करपा सारको आसा की द पार्ट ऑफ द प्रोजेक्ट हॅज बीन कंप्लिटेड एज पर सबमिशन बिफोर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट अंडर OAS 6 of 2006. The completed project component is water conductive system कळसा इंटरकनेक्टिंग कॅनल इन नॉन फॉरेस्ट एरिया विदीन द स्टेट ऑफ कर्नाटका. आणि होच गेली कित्येक वर्सां जवळ जवळ 2006 पासून एक व्हडलो कंटेन्शियस इश्यू म्हणजे वादग्रस्त इश्यू गोंयांत जावन आसा की जो माऊलीच्या देवळा कडेन थंय कणकुंबी आमकां जो कळसाचो नालो सुकिल्लो दिसता आनी उदक डायवर्ट केल्लें दिसता, तो प्रोजेक्ट तांणी कंप्लीट केल्लो आसा. थंयच गोंयांत भरपूर मार खाल्लो आसा की तांकां हें काम करपाक थंय त्या वेळार मेकळीक मेळ्ळी 2006 वर्सा पासून ती फुडें मेरेन. तर एस्टिमेट मागला तांणी, ताजेर तांणी माहिती दिल्ली आसा, आनी मागीर बाकीच्या खुबशा हांकां तांणी एप्लिकेबल ना म्हणून रेव्हेन्यूच्या संदर्भान बी दिल्ली आसा माहिती. मागीर बेनिफीट कॉस्ट रेशियोच्या संदर्भातूय प्रश्न विचारिल्ले आहा ते तांणी नॉट एप्लिकेबल म्हणून दिल्ले आसात चडशे. इकॉलॉजिकल एस्पेक्ट्साच्या बाबतींत महत्वाचो तांचो एक 134वो प्रश्न सेंट्रल वॉटर कमिशनान तांकां विचारिल्लो आसा. ताजे संदर्भातले मुद्दे आसात ते कितें तांणी उत्तर दिल्लें आसा ते फुडल्या व्हिडिओन पळोवपाक जाता. तर आमी 133 पर्यंतच्या प्रश्नावलींतल्या सेंट्रल वॉटर कमिशनची 2010ची जी लिस्ट ऑफ क्वेश्चन किंवा चेक लिस्ट आसा ती आन्सर करचीच पडटा असल्या प्रोजेक्टा खातीर, आनी ती स्टँडर्ड क्वेश्चनेर आसता. हे सगळ्या सायंटिस्टांक खबर आसता ह्या फिल्डांतले जे काम करतात तांकां, आनी ताज्याच अनुशंगान आमकां विचार करपाक जाय, चिकित्सा करपाक जाय, एनालिसीस करपाक जाय. वी हॅव टू सिंपली फॉलो द प्रोसिजर, अँड द प्रोसिजर इज standard procedure. There is no subjectivity in that. Every state which submits projects for clearance to Central Water Commission is supposed to undergo the same standard list, checklist, and nobody can dispute about the scientific and technical importance of such a checklist, and it is not something which people can debate about, but the answers are debatable. The answers could be questions, the responses could be challenged also, and they are very important for any state which would put up a case in Supreme Court or any other forum or in Parliament or whatever. Those things are very important, how convinced we are with the responses. So what they have said under ecological aspects, let us see in question 134 or item 134 of the checklist. There is a question: is the area likely to have following environmental and ecological problems due to altered surface water pattern? If yes, whether preventive measures have been discussed? So the answer तांणी दिला ते excessive sedimentation of the reservoir and upper reaches of the river and its tributaries tailing into reservoir. Water logging, salinity, alkalinity ते म्हणतात नॉट एप्लिकेबल, आणि हो एक व्हडलो कन्सर्न गोंय सरकाराचो आसा, कारण तांणी विचारूच करपाचें कर्नाटकान सोडून दिल्लें आसा हांगा की सकयल बाबा खंय तरी ताजो खुबशे किलोमिटर अंतराचेर इम्पॅक्ट जातलो म्हणून. मागीर ते क्वालिटी ऑफ सर्फेस ग्रावंड वॉटराचेर कांयच इम्पॅक्ट जावचो ना म्हणटात, ग्रावंड वॉटराचेर कांयच थंयच्या थळाव्या जावचो ना म्हणटात.
कसल्याच तरेची दुयेंसां ते म्हणटा पसरपाची शक्यता ना. थंय उद्योगूच नाशिल्ल्यान लागीं थंय इंडस्ट्रियल पॉल्युशनाची शक्यता ना. थंय मिनरल डिपॉझीट ते बुडपाचे आसात ते ना म्हणटात. आनी हेंय बी चॅलेंज करपा सारकें आसा की थंय म्हत्वाचे मिनरल्स आसतले आनी तसो जिओलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडियाचो तांणी आधार घेवन सांगूंक जाय आशिल्लें थंय कितें आतां शोध लागल्यात. ते लायमस्टोन आसा, थंय बाकीचे आयर्न मॅंगनीज बी आशिल्ले रॉक्स आसात, ते वेस्टर्न डार्वाट क्रॅटॉन आसा, हें सगळें खंयच मेन्शन करूंक ना. आनी ते तांणी सरळ ठोकून दिल्लें की सबमर्जन्स ऑफ इम्पॉर्टंट मिनरल डिपॉझिट्स हे खंयच्या आधाराचेर ते कळना म्हाका. मागीर सबमर्जन्स ऑफ मॉन्युमेंट्स आर्किओलॉजिकल सायट्स नॉट एप्लिकेबल म्हणटात, पूण ताजो पुरावो कांयच दिवंक ना. कित्याक थंय प्राचीन मनशाची वस्ती आशिल्ली, थंय गुंफा आसात ते आनी खुबशे अशे जागे आसात, ताजो कांयच स्टडी जाल्लो नासतना तांणी नॉट एप्लिकेबल म्हणिल्लें. मागीर फिश कल्चर, एक्वेटीक लायफ नॉट एप्लिकेबल म्हणा. प्लांट लायफाचेर म्हणटात ते नॉट एप्लिकेबल. वायल्ड लायफ नॉट एप्लिकेबल. मायग्रेटरी बर्ड्स नॉट एप्लिकेबल. नॅशनल पार्क सँक्च्युरीज नॉट एप्लिकेबल. आनी गोंयान हांगा मुद्दो काडला तो म्हादई सँक्च्युरीचो आनी भीमगड अभयारण्याचो, ते म्हणटात नॉट एप्लिकेबल. सेस्मिसिटी ड्यू टू फिलिंग ऑफ रिजर्वॉयर हो एक म्हत्वाचो मुद्दो हांवें उपस्थित केल्लो आसा. तुमी मुजरत म्हणजे म्हादई पॉवर प्रोजेक्टाक लागून जो भुंयकापाचो धोको आसा गोंयांक, ताच्या संदर्भांत म्हज्या चॅनलाचेर 6-7 व्हिडिओ हांवें 7 व्हिडिओ केल्ले आसात. ते पळोवपाक जाय की सेस्मिसिटी ड्यू टू फिलिंग ऑफ रिजर्वॉयर हो कन्सर्न जो आसा तो सेंट्रल वॉटर कमिशनान सुद्दां विचारान घेतिल्लो आसा. म्हणटकीच हे म्हणटात कितें की सेस्मिसिटी ड्यू टू फिलिंग ऑफ रिजर्वॉयर नॉट एप्लिकेबल म्हणटात ते. लायकली चेंजीस इन द रिवर ऑफ चेंजीस इन द रेजीम ऑफ द रिवर नॉट एप्लिकेबल म्हणटात. एनी अदर नॉट एप्लिकेबल म्हणटात ते. आनी मागीर एक म्हत्वाचो प्रश्न ह्या चेकलिस्टान विचारिल्लो आसा अंडर 134 की हॅव द एनवायरमेंटल अँड फॉरेस्ट क्लिअरन्सीस फ्रॉम मिनिस्ट्री ऑफ एनवायरमेंट अँड फॉरेस्ट अँड क्लायमेट चेंज बीन ऑब्टेन्ड. इफ नॉट, वॉट इज द स्टेटस देअर ऑफ. आनी ताका कर्नाटक निर्वरी निगमाचे आन्सर ह्या कळसा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान आसा डायव्हर्शनाच्या की बाबा EIA इज नॉट एप्लिकेबल अँड प्रपोजल ऑफ फॉरेस्ट क्लिअरन्स इज ऑलरेडी सबमिटेड टू MOEF अँड CC. तर हो इकॉलॉजीचे आमी पळयल्ले आसात की ह्या सगळ्या मुद्द्याचेर तांणी नॉट एप्लिकेबल म्हणून वेळ मारून व्हेल्ली आसा. आनी ह्या 134व्या मुद्द्याचेर गोवा सरकारान तांकां क्वेश्चन विचारपाक जाता. आमच्या लिगल टिमान तांकां विचारपाक जाता की तुमकां कशें कळ्ळें की मॉन्युमेंट सबमर्ज जावचे ना, मिनरल सबमर्ज जावचे ना, वायल्ड लायफ, प्लांट लायफ, नॅशनल पार्क सँक्च्युरीचेर इम्पॅक्ट जावचो ना, भुंयकाप जावचें ना, खंयच्या आधाराचेर तुमी हें नॉट एप्लिकेबल म्हणिल्लें आसा. हो इशू म्हत्वाचो आसा तिनूय राज्याच्या दृश्टीन, गोवा, कर्नाटक आनी महाराष्ट्र. मागीर 135, 136 हे प्रश्न आसात ते कॉलनीज बिल्डिंगच्या संदर्भात आसात. तांणी सगळ्याक येस म्हणिल्लें आसा की हें सगळें आमी करपाचे आसात बी म्हणून. मागीर पब्लीक पार्टिसिपेशन अँड कॉपरेशन ते म्हणटा प्लॅनिंगाच्या वेळार लोकांचें कॉपरेशन तांणी घेतिल्लें. कन्स्ट्रक्शनाच्या वेळाचेर ते घेतले. एग्रीकल्चर प्रॅक्टिसीस तांकां गरज ना, बाकीची कसलीच गरज ना. मागीर हॅव पब्लीक डिबेट्स अबाउट युटिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट्स बीन हेल्ड अँड द रिस्पॉन्स देअर ऑफ आउटलायन इन द रिपोर्ट. तांणी सरळ ठोकून दिला हांगा 142 प्रश्न जो आसा तो खूबच म्हाका विनोदी दिसलो की तांणी सरळ तातूंत आपल्याक लागना म्हणून दिला. म्हणजे असो अर्थ असो जाता की हुबळी धारवाड पासून त्या खानापूर, बेळगांव सगळ्या भागा भितर इतल्या लोकां भितर चिंतेचें वातावरण आसता. आनी विशेषतः कणकुमीच्या लोकांनी बी, नेरसाच्या लोकांनी बी हो इशू काडिल्लो आसा. आनी आमचे मित्र राजन केरकर आनी खूब फाटी थंय वचून लोकांच्यो मुलाखती घेतिल्ल्यो आसा. ताणें हाजेर बरयल्लें आसा आनी लेखन केल्लें आसा. आनी बाकीच्या पत्रकारांनी वचून थंय तरुण भारत सारक्या दैनिकांनी आनी गोंयांतल्या न्यूजपेपरांनी हायलायट केल्लें आसा की लोकांक थंयच्याच कणकुंबीच्या, नेरशेच्या आनी थंय बाकीचे ल्हान जी गांवां आसात, देगांव बेगांव, थंय धोको कसो उत्पन्न जाल्लो आसा आनी कशी चिंता ते प्रकट करता. आनी हांगा देर इज अ क्लियर नॉट एप्लिकेबल आन्सर रिस्पॉन्स गिवन इन दीस रिपोर्ट. दीस इज अ वीक पॉयंट आय बिलीव. हॅव पब्लीक डिबेट्स अबाउट युटिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट्स बीन हेल्ड अँड द रिस्पॉन्स देअर ऑफ आउटलायन इन द रिपोर्ट. सो जर लिगल टिमीक गोंयांक क्वेश्चन करपाक जाय तो वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन आनी इतल्याच इश्यूचो संदर्भान न्हय तर पब्लीक डिबेट ह्या प्रोजेक्टाच्या युटिलिटी बद्दल करूंक ना तांणी. आनी तांणी सरळ सांगलां हातून नॉट एप्लिकेबल हो क्वेश्चन व्हडलो आसा हाच्या बद्दल की हें अशें कशें जावंक शकता की तुमी करूंकच ना जाल्यार तो मागीर रिपोर्ट भितर तातूंत आउटलायन नॉट एप्लिकेबल म्हणपाचो प्रश्नच येना. ती करपाची गरज आसा हें सेंट्रल वॉटर कमिशन तुमकां सांगता आनी तुमी सरळ सांगता नॉट एप्लिकेबल म्हणून. हें गोवा सरकारान मान्य करून घेवपाक जायना आनी हें चॅलेंज करपाक जाय निश्चितपणान. तर हो एक कारण केंद्र सरकारान दिवपाक जाता की तुमी पब्लीक डिबेट खानापुरा केल्यात, तुमी खानापूर करूंक ना, तुमी कणकुंबी केल्यात, तुमी कणकुंबी करूंक ना, नेरशें केल्यात, देगांव केल्यात, म्हादईच्या उगमा कडेन केल्यात, कळसा, हलतर, सुर्ला भागांतल्या आजूबाजूच्या
ग्रामपंचायतीक विश्वासान घेवन तुमी केल्ले आसात, जिल्हा पंचायतीक विश्वासान घेवन हे जर करूंक ना कर्नाटका निर्वरी निगमान जाल्यार तुमी 142 क्वेश्चनाचे आन्सर नॉट एप्लिकेबल म्हणून कशें दितात हो क्वेश्चन आज ह्या डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाचे एनालिसीस करतना हांव विचारूंक सोदतां. आनी हाजेर मागीर जनतेनी विचार करचो आनी जे कोण हे व्हिडिओ पळयतात तांणी बी मातशें लक्ष दिवपाक जाय हाजे कडेन की सेंट्रल वॉटर कमिशनाच्या चेक लिस्टान हो हांगा तांणी दिल्लो आसा रोमन 16 हो पेज नंबर आसा आनी त्या 16 पेज नंबराचेर एक्झिक्युटीव इंजिनियर, सुपरिटेंडिंग इंजिनियर, चीफ इंजिनियरांचे सगळ्यांच्यो सयो आसात. कानापूर, धारवाड, नवल तीर्थाच्यो 3 जाणांनी सयो मारल्या ताचेर आनी ते म्हणटात की have public debates about utility of projects been held and response thereof outlined in the report not applicable. Very interesting. So last, soil conservation. हे important की सॉयल कन्झर्वेशन मेजर्स कॅचमेंट एरियान प्रपोज केल्या काय हे कॉमन सेन्स आसा की मातयेचेर परिणाम जातलोच आजूबाजूच्या, ताजी झीज जातली, ताजें इरोजन जातलें हें तांणी लक्षांत घेवंक ना आनी ते सरळ तांणी ठोकून दिलां की नॉट एप्लिकेबल. म्हणटकीच हे खुबशे तांणी जे गोवा सरकाराच्या टिमीन बसून थंय हे सगळे आतां नॉट एप्लिकेबल म्हणा ते खंयच्या आदाराचेर, ताका सायंटिफीक डिटेल्स स्टडीज कितें आसा आधार हें पयलीं सगळें चॅक करपाक जाय. आनी जर नासत आनी जर तांणी ठोकून दिला सरळ वयल्या वयर सांगपाचें म्हणून आनी ते सेंट्रल वॉटर कमिशनान स्विकारला जाल्यार ते आमी सरळ सरळ चॅलेंज करपाची आज गरज आसा ह्या व्हिडिओद्वारे आज सूचित करूंक सोदतां. आतां फुडल्या हातून आमी सेक्शन 2 कडेन सेलियंट फिचर्स म्हणून तांणी ह्या प्रोजेक्टाचे दिल्ले आसात ताजे कडेन आतां आमकां वचपाचें आसा. कर्नाटका निर्वरी निगमान जे 2 डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट तयार केल्ले आसात ते कळसा आणि बांडुरी नाल्याच्या संदर्भात हांव निवेदन एनालिसीस करपाक ही नवी व्हिडिओ सिरीज केल्ली आसा आनी हातून आमी थेट आतां कांय रिपोर्टांतल्या पेजीस कडेन लेट अस डायरेक्टली गो टू सम ऑफ दीज पेजीस वेर ऑल दीज सेलियंट फीचर्स एंड अदर थिंग्स आर क्लियरली गिवन. हातून आमी पळयतात की प्रोजेक्टाचें नांव, ताजो कसलो प्रकार, लॉन्जिट्यूड लॅटिट्यूड म्हणजे अक्षांश रेखांश ते खंय आसा, कणकुंबी चोर्ला आसा, मागीर रिजर्वायर खंय जातलें, बेळगांव जातलें, तालुका खानापूर जातलें, हेडवर्क खंय आसतलें जाल्यार कर्नाटकान बेळगांव डिस्ट्रिक्टान आसतलें, कमांड एरिया खंय आसतलो तो लागना तांकां कित्याक कमांड एरिया इरिगेशन हाका आसता. म्हणटकीच हो इरिगेशनचो प्रश्न ह्या रिपोर्टान निकालान काडला आनी ते पिवपाच्याच उदका खातीर तांचो रिपोर्ट आसा हें ह्या रिपोर्टा वयल्यान दिसता. म्हणटकीच ताजेर आनीक चर्चा वेगळी कित्याक करपाक जाय कळना. मागीर ते कितें फुडें करतात ते मागीर तो इश्यू वेगळो आसा की एकदां पिवपाचें उदक म्हणून ट्रान्सफर करून वाटेर मागीर ते शिंपपा खातीर वापरता काय ट्रक धुवपाक वापरता आनी कित्याक करता हें कोणूच पळोवंक शकना. कित्याक गोंयांत सुद्दां आतां उदकाची गैरवेवस्था कितें आसा ती कंट्रोल दवरपाक कोणूच ना. म्हणटकीच तो प्रश्न मागीर निर्माण जाता. पयलीं अंडर सर्टिफिकेशन तांणी अशें कबूल केल्लें आसा सेंट्रल वॉटर कमिशनान की फक्त पिवपाच्या गरजे खातीर ते उदक व्हरतले म्हणून हो कॉलम हांगा ब्लँक आसा. हातून तांणी दिल्लें आसा की तांकां तें लागना म्हणून जे तांणी विचारलां ते तांणी सरळ सांगलां कमांड एरिया नॉट एप्लिकेबल, नॉट एप्लिकेबल, नॉट एप्लिकेबल. आनीक आतां फुडलें आमी जेन्ना पेज उगडटा तेन्ना तातूंत खंयचें बंदर लागीं आसा जाल्यार मुरगांव बंदर 55 किलोमिटराचेर आसा. मागीर इंटरनॅशनल प्रोजेक्टाचे एस्पेक्ट कितें आसा जाल्यार कॅचमेंट एरिया तांणी दिल्लो आसा हो आमी लक्षांत घेवपाक जाय की टोटल म्हणटा ते महादाई रिव्हर बेसिनाचें क्षेत्रफळ आसा 2032 स्क्वेअर किलोमिटर. तातूंत कर्नाटकान पडटा 375, महाराष्ट्रान 77 आनी गोंयान 1580 आनी कर्नाटकान 375 स्क्वेअर किलोमिटर आसा. आनी तातूंतलो ते इतलो एरिया 15.4651 हेक्टर खंय तो सबमर्ज जावपाचो आसा. आनीक ते म्हणटा वॉटर एलोकेशन खंय महादाई वॉटर डिस्प्यूट ट्रिब्युनलान तांकां 1.72 कळसांतल्यान डायवर्ट करपाक दिला. महाराष्ट्राक ते म्हणटा अदर स्टेटीक 1.33 दिला, गोंयांक टोटल 24 दिला आनी गोंय ऑलरेडी 9.4 TMC यूज करता म्हणजे 33.4 TMC गोंयांक मेळ्ळा असो तांचो दावो आसा. आतां हांगा टोटल वॉटर सप्लाय तांणी हांगा दिल्लो आसा तो 1.72 TMC सप्लाय ऑफ ड्रिंकींग वॉटर टू हुबळी, धारवाड, ट्वीन सिटीज, कुंडगल टावन आनी एन रूट विलेजीस आनी बाकीचे हायडल, थर्मल, लायफ स्टॉक बी सगळें नॉट एप्लिकेबल दिलां. मागीर एस्टिमेटेड लायफ ऑफ प्रोजेक्ट 100 वर्सां खातीर प्लॅनिंग तांणी केल्लें आसा 100 years.
मागीर इरिगेशन तांणी दिल्लें आसा की बाय फ्लो बाय लिफ्ट हें कांयच तांकां लागना म्हणून इरिगेशनाचो डायमेन्शन आसा तो. मागीर फुडें तांणी दिल्लें आसा त्या प्रमाणे हें तांकां कांयच लागना इरिगेशनाच्या संदर्भातले, फ्लड कंट्रोलाचें लागना, नॅविगेशन लागना, वॉटर सप्लाय म्हणटा ते सप्लाय ऑफ ड्रिंकींग वॉटर हेंच रिपीट केलां तांणी. कुंदगोळ आनी बाकीच्या विलेजींक आसा ते सगळे कडेन तेंच रिपीट केल्लें आसा. मागीर कॅचमेंट तांणी दिल्लो आसा तो इम्पॉर्टंट आसा हांगा. कॅचमेंट एरिया म्हणजे टोटल ज्या जाग्याचेर ह्या आतां प्रकल्पाचें उदक साचतलें पावसाचें तें खंयसून येतलें जाल्यार ग्रॉस म्हणटा ते टोटल सगळो एरिया तो 25.50 स्क्वेअर किलोमिटर कळसा जे आतां डॅम तांचे जावपाचे आसा थंय आसा तो. आनीक ते इंटरसेप्ट करतले उदक म्हणजे भितर सांठोवपा खातीर ते 15.5 स्क्वेअर किलोमिटर कळसाचें आसतलें, 6 स्क्वेअर किलोमिटर सुर्लाचें आसतलें आनी 4 स्क्वेअर किलोमिटर अल्ताराचें. हांगा जितलें पावसाचें उदक पडटा ते सगळे ते डायवर्ट करपाचे आसात असो ताजो अर्थ जाता. मागीर हातूंतले ते म्हणटात की रेन फेड कितलो एरिया आसा जाल्यार 2032 स्क्वेअर किलोमिटर, कारण हांगा बर्फ पडना बाकीच्या उत्तर हिमालयांतले आनी हाज्या भशेन. म्हणटकीच ते तशें तांणी दिल्लें आसा की सगळें उदक येता तें म्हादयीच्या देगणान पावसाचेंच आसा, हें बरोबर आसा. मागीर तांणी कॅचमेंटाचें दिल्लें आसा की पावस बाबा कितलो पडटा हातूंत, हो म्हत्वाचो मुद्दो दिसता म्हाका. की तातूंत एवरेज म्हळां तांणी की 3854.63 मिलीमिटर पडटा. मॉन्सुनान तातूंतलो 3750 म्हणजे जवळ जवळ 95% पावसान पडटा जून ते ऑक्टोबरान. आनी हें हिमवर्षाव ना. आनी आतां पर्यंतचो सगळ्यान तांकां मेळ्ळा तो 6282 मिलीमिटर आनी तातूंतलो 6200 पावसान पडला. आनी मिनिमम म्हणजे दुश्काळी वर्सां आसा तातूंत 1988 म्हणजे जवळ जवळ 50% कमी पडला पावस. अशीं वर्सां थोडीं आसात की ज्या जाग्याचेर फक्त 50% मॉन्सुनाचो पावस पडला. 1874 आनी तुमी पळयात. असो ताजो अर्थ जाता की पावसाचें प्रमाण तांणी सरासरी खुबश्या वर्सांच्या हाजे वयल्यान डिटेल्सा वयल्यान काडल्या. मागीर कमांड एरियान तांणी लागना म्हळां आपल्याक. आनीक तांणी दिल्लें आसा की टोटल कितलें तांकां उदक मेळटलें जाल्यार तें तांणी दिल्लें आसा 62.13 मिलियन क्युबीक मिटर तांकां व्हरपाची परमिशन मेळ्ळ्या म्हणटात ते. मागीर टेम्परेचर आनीक बाकीचो तांणी डेटा दिल्लो आसा. हवेचें तापमान कितलें आसा 31 आनी 21 ते 73 पासून 2013 पर्यंतचे तांचे कडेन खंय रेकॉर्ड्स आसात. मागीर भुकंपाचें तांणी दिल्लें आसा. हो म्हत्वाचो आसा की भुकंपाचें म्हणटात ते हांगा बेजीक सेस्मीक कोफिशियंट आहा तो 0.04 आसा आनी इम्पॉर्टन्स फॅक्टर आहा तो 3च आसा हाजो. तर हांगा तांणी वॉटर अवेलेबिलिटी स्टेटाचो शेअर इंटरस्टेटाचो वॉटर अवेलेबिलिटी कितली आसा ती, तर ते म्हणटात हातूंत कर्नाटक क्लेम करता की आपल्या हद्दीन 32.11 TMC उदक आसा उपलब्ध, महाराष्ट्राक 7.21 आनी गोंयांक 148. म्हणजे जवळ जवळ आतां हें करीत जाल्यार 188 सुमार हो क्लेम जाता. आनी हो व्हडलो क्लेम आसा हो गोंयान वॉटर डेफिसीट स्टेट. गोंयान खरें म्हणटा ते इतलें उदक ना हें आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी वयर इतलें तें उदक आसा ते क्लेम करतात. ते खरोखर आसा जाल्यार हो डिस्प्युटेबल आसा. 32.11 TMC आसा म्हणटात ते. ताजेर गोंयान पयलीं पासून आक्षेप घेतिल्लो आसा. आमी बी तो आक्षेप पॅनल ऑफ एक्सपर्ट कमिटीन तेन्ना काडिल्लो आसा. जाल्यार मागीर बाकीचे जे आसा की प्रपोज युटिलायझेशन ते म्हणटा इरिगेशनाक कांय लागना, ते मागीर फ्लड बी ते कांय लागना, फ्लड कितलो जातलो ते कांयच इन्फॉर्मेशन तांकां गरज भासना. आनी डॅम ते दिल्लें आसा तांणी कळसांतल्यान कितलें उदक भायर सरतलें ते 311.27 क्युमेक्स कळसांतल्यान, 125 क्युमेक्स सल्तारांतल्यान आनी 78.92 क्युमेक्स सुर्लांतल्यान. हे आंकडे म्हत्वाचे आसात की उदकाचो विसर्ग कितलो जातलो तो 311.27 क्युबीक मिटर सेकंदाक कळसांतल्यान, 125 क्युबीक मिटर सेकंदाक अल्तारांतल्यान, 1 क्युबीक मिटर म्हणजे 1000 लिटर हे आमी लक्षांत घेवपाक जाय. आनी 78.92 क्युबीक मिटर सुर्लांतल्यान इतलो उदक तातूंतल्यान भायर सरपाचें आसा. आनी रिजर्वायरांतले सगळे टेबल तातूंत दिल्ले मिनिमम कितली रिजर्वायरची लेवल, फूल रिजर्वायर आनी कमीत कमी कितलें उदक पर्यंत सकयल पातळी वतली ते सगळें तांणी दिल्लें आसा. मागीर ताजे नंतर मुखावेलो मुद्दो येता तो लायव्ह स्टोरेज बी सगळें एका टेबलान ताणें मागीर टेबल हांव दाखयतलो आनी एका व्हिडिओ भितर तातूंत तें येतलें. आनी हे बाकीचें तांणी कांयच फुडें इन्फॉर्मेशन दिल्लें ना. सबमर्ज कितली प्रॉपर्टी जातली ताजी म्हायती तांणी मागिल्ली आसा. आनी डॅमाच्या संदर्भातली म्हायती एका टेबलान येवपाची आसा. ते टेबलाचो विचार आमी फुडें करुया. आनी बाकीचे हाजी तांणी म्हायती त्याच टेबलान 8.1 दिल्ली आसा. ती टेबल 8.1 मागीर आमी पळोवंक शकतात.
कितले गेट्स आनी कितें आसात ते, क्रेस्ट लेवल, हे सगळे मॅक्झिमम डिस्चार्ज कॅपॅसिटी, हे तांत्रीक जे मुद्दे आसात ते सगळे फुडें येवपाचे आसात. आनी बाकीचे जे तांत्रीक मुद्दे जे आसात ते तातले तांणी नॉट एप्लिकेबल म्हणून दिल्ले आसात की हे खंयच हाका ते लागनात तांकां, म्हणून ताणें ते नॉट एप्लिकेबल म्हणून दिल्ले आसात. हेय तांणी सगळे नॉट एप्लिकेबल म्हणून दिल्ले आसात. हांगा अप्पर इनटेक आनी एनर्जी प्रोफायल हे संबंदीत ना प्रोजेक्टा कडेन, कित्याक सगळेच मुद्दे लागतात अशें नात. थोडे लागनात ते लागनात म्हणून तांणी दिल्ले आसात. हेय बी तांणी खुबशे सर्च टँक म्हणजे पेन स्टॉक पॉवर हावस म्हणजे पॉवर जनरेशनची बी तांचे कडेन कसली स्कीम ना म्हणून ते मुद्दे तांकां लागनात म्हणून तांणी दिल्ले आसात. ट्रान्सफॉर्मर बी हे तांकां लागना, कित्याक हे पॉवर जनरेट करता तशाच धरणांक ते लागतात म्हणून हे मुद्दे हांगा ह्या क्वेश्चनेरा प्रमाणे किंवा चेकलिस्टा प्रमाणे ते नॉट एप्लिकेबल म्हणून तांणी दिल्ले आसात. मागीर हें इम्पॉर्टंट आसा की पयशाचो मुद्दो ज्या जाग्याचेर येता थंय तांणी दिला की इतलो 995 कोटी 30 लाख रुपया इतलो खर्च जातलो. तो इरिगेशन ना म्हणटा, ते पॉवर ना, फ्लड कंट्रोल ना म्हणटा, नॅव्हिगेशन ना म्हणटा, वॉटर सप्लाय आसा आनी बाकीच्या मुद्द्यांचेर तांणी कांयच भाश्य करूंक ना आनी निमाणे ते हांगा थांबतात. So in this video we shall see modified proposal under Kalsan diversion scheme, that is the present lift scheme. So they say consequent to the reduction in allocation of water at diversion dam. So the dam diversion will be 10.5 meter at Kalsa Nala, 9.30 meters at Haltara Nala and 2.35 meter at Sulla Nala from the Nala bed levels is proposed to divert 1.72 TMC water to Malaprabha through series of lift scheme. Now extent of storage now restricted to 522 minutes, thereby minimizing the forest submergence. And the total extent of submergence is 10.28 hectares at Kalsa, 2.922 hectares at Altara and 1.49 hectares at Surla. म्हणजे आता इतले रान जे आसा ते बुडपाचें आसा की कलतरा कळसा प्रोजेक्टाचे सकयल एकदां उदक थंय साठयतकीच ते मागीर 522 मिनटां दवरतले आनी मागीर सोडटले अशें तांणी दिल्लें आसा. तरी सुद्दां थंय 10.28 म्हणजे जवळ जवळ 10.25 हेक्टर इतली जमीन बुडटली. मागीर कळसाच्या अंडर 3 हेक्टर जमीन हलताराच्या अंडर 3 हेक्टर जमीन बुडटली आनी सुर्ला डॅमाच्या अंडर एक सादारण 1.5 हेक्टर जमीन बुडपाची आसा. आनी नाला जे डॅम जे बांदतले ते एक 10.5 मीटर उंचीचो आसतलो, दुसरो 9.5 मीटर उंचीचो आसतलो, तिसरो 2.35 उंचीचो सुर्ला नालाचेर ते बांद घालूंक सोदतात. आता तांचे सर्वे अँड इन्व्हेस्टिगेशन हाज्या प्रमाणे ते म्हणटात की तांणी केल्ली आसा ती, आनी हायड्रोलॉजिकल स्टडी यील्ड कॅल्क्युलेशनाय तांणी केल्ली आसात. आनी तांणी यील्ड कॅल्क्युलेशनाक 25.5 स्क्वेअर मीटर कळसा, हलतरा आनी सुर्ला नाल्याचो टोटल एरिया दाखयल्लो आसा. आता आमी ह्या टेबला कडेन या. हें टेबल म्हत्वाचें आसा आनी ह्या टेबलाचेर आनीक आमकां भरपूर आतां ताची चर्चा करपाची आसा आनी तातूंत कसलेच रिमार्क्स तांणी दिवंक ना. तर हें टेबल कितें आसा तें आमी फुडल्या व्हिडिओन डिटेलान पळोवचें. अजून हायड्रोजिओलॉजीच्याच प्रश्नाचेर हांगा रिपोर्टान तांच्या जे मेन्शन केल्लें आसा ते तांणी वॉटर टेबल बी सगळे तांणी डिटेल्स दिल्ले आसा तातूंत. आनी तातूंत डेक्कन बेसाल्ट आसा, नेस आसा, शिस्ट आसा, लायमस्टोन मेळटा, थंय सँडस्टोन बेसाल्ट मेळटा, एल्युवियम मेळटा, हें सगळें तांणी दिल्लें आसा की पोंदान कितें मेळटा तें. आनी तांणी हांगा दिल्लें आसा की ह्या जिल्ल्यान 7,650 चौरस किलोमिटरान तुमकां डेक्कन बेसाल्ट मेळटा आनी त्या बेसाल्टाची खोली 256 मिटर पर्यंत तांकां तो मेळटा अशें ताणें लावाचो बेसाल्टाचो तांणी हें दिल्लो आसा. आनी ते म्हणटात की तातूंत ग्रावंड वॉटराची स्टडी केल्ली आसा तांणी. आनी फायनल लेआवट तांणी माहिती हांगा सगळी दिल्ली आसा ह्या पार्टान भितर की एकाच फेजीन 24 म्हयन्यान ते कंप्लीट करतले आनी तांकां इरिगेशन बी कांय लागना, फ्लड कंट्रोल लागना. कन्स्ट्रक्शन मटेरियल कितें वापरतले ते तांणी बेळगांवच्यान सामान हाडटले बी ही म्हायती ह्या भागान दिल्ली आसा. ताजे नंतर ते एनवायरमेंट इकॉलॉजी, फॉरेस्ट एस्पेक्टाचे दृश्टीन ज्याचेर गोंयान खूब भाश्य केल्लें आसा ते म्हणटा की EIAची तांकां गरज ना, पूण EMP ते करतले. EMP म्हणजे एनवायरमेंटल मॅनेजमेंट प्लॅन, हे ते करून घेतले. आनी तांणी एक म्हत्वाचें विधान हांगा केल्लें आसा की जे जंगल बुडटले ताज्या खातीर ते प्रोजेक्टा खातीर 33 हेक्टर जमीन तांकां लागतली खंय जंगलाची. तर त्या खातीर तांणी ती आयडेंटिफाय केल्या. खंय हलहळ्ळी गांव म्हणटा थंय तेलसंग होबळी भागान, अटणी तालुक्यान, बेळगांव जिल्ल्यान
आनी तांणी जवळ जवळ खंय 15,451 लाख 30 वर्सां खातीरचो दुडो आसात ते खंय तांणी डिपॉझिट केल्ले आसात. आनी हे तांणी एस्टिमेटूय तयार केल्ले आसात आनी ताजी म्हायती एस्टिमेट्साची दिल्ली आसा. फायनान्शियल रिसोर्सीस तांणी सांगिल्ले आसा की खर्च 995.30 crores जातलो 2021-22 अदमासा प्रमाणे आनी गव्हर्मेंटान बजेटान खंय 500 कोटी रुपया दवरिल्ले आसात अशी माहिती ती तांच्या executive summary. They are giving 500 crore rupees figure which is provided in the budget, means present year before 31st March they have to spend 500 crore rupees. Then there is revenue part, conclusion part, recommendation part, and this executive summary ends with certified signatures of the engineer. In the next part we will see the report proper. ह्या व्हिडिओन डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कलसा डायव्हर्शन प्रोजेक्टाचो जो हांव चर्चा करता जाल्यार आतां 12-13 व्हिडिओज, जाल्यार ह्या व्हिडिओ भितर आतां फक्त एका टेबलाचेरूच आमकां उजवाड घालपाचो आसा आनी ते टेबल आसा तांचे एक्झिक्युटीव समरीन दिल्लें आसा, पान 6 दिल्लें आसा आनी ते टेबल म्हत्वाचें आसा कित्याक तातूंत हे जे कॅचमेंट आसा ते कॅचमेंटाचे तांणी नांवां दिल्लीं आसात आनी ताच्या नंतर दुसऱ्या कॉलमान तांणी प्रत्येक कॅचमेंट म्हणजे ज्या जाग्याचेर पावसाचें उदक व्हांवन साठटा ताका कॅचमेंट म्हणटा. कॅचमेंट म्हणजे रेन वॉटर कॅचमेंट आसता ती, पावस ज्या देगणान कोसळटा ती कॅचमेंट आसता आनी ती वॉटरशेड आसता आनी मागीर तातूंत आमकां दर वर्सा तांकां 12 म्हयन्यान कितले मेळटा ती तिसऱ्या स्तंभान किंवा कॉलमान आसा. चवथ्या स्तंभान फक्त पावसाच्या दिसांनी तातले कितले उदक साठटा ते दिल्लें आसा इन मिलियन क्युबिक फीट. आनी डायव्हर्शन ह्या पावसांतले आनी हाचे धरून जे उदक तांकां डायवर्ट करपाचें आसा ते कितले करतले ते तांणी 5व्या कॉलमान दिल्लें आसा. पयल्या कॉलमान तांणी डिटेल दिल्ले आसा कॅचमेंटाचे, दुसऱ्या कॉलमान तांणी क्षेत्रफळ दिल्लें आसा, एरिया दिल्लो आसा, तिसऱ्या कॉलमान वर्साचे तांणी उदक कितले साठटा ते दिल्लें आसा कित्याक वर्सान पावसाच्या पयलीं आनी पावसाच्या उपरांत मॉन्सुनाच्या नंतरय पावस पडटा ते पावसाचें उदक धरलां तांणी आनी ते धरून तांणी सगळें कॅल्क्युलेशन केल्लें आसा. एन्युअल म्हणटा तें वार्षिक. आनी निमाणें कितलें तें उदक ते ट्रान्सफर करतले, डायवर्ट करतले ते तांणी सेकंड लास्ट कॉलम म्हणजे जो ह्या टेबलांतलो 5वो जो कॉलम, 5th कॉलम गिव्स यू द टोटल डायव्हर्शन क्वांटिटी वीच दे आर एनविसेजिंग. सो दे आर एनविसेजिंग 1720 MC फीट टोटल, म्हणजे एक 1.72 TMC फीट जाता. ते 1000 मिलियन क्युबिक फीट म्हळ्यार 1 ट्रिलियन मीटर क्युबिक फीट जाता. 1 TMC फीट म्हणजे ट्रिलियन क्युबिक फीट आनी मिलियन क्युबिक फीट हाच्या भितरलो फरक आमकां कळूंक जाय की 1000 मिलियन क्युबिक फीट म्हळ्यार 1 ट्रिलियन क्युबिक फीट, TMC फीट म्हणटात ताका. तर हो गोंधळ जावपाक जायना म्हणून परतें आमकां सांगचें पडटा की हे TMC फीट बी म्हणटात ते जुनी ब्रिटीश काळांतली परिमाणां अजुनूय ते वापरतात आनी ते कित्याक वापरतात MK सिस्टीम आमचे कडेन स्टँडर्ड आयली तरी बी ती म्हाका कल्पना ना. आमी मिलियन क्युबिक मिटराक चड आमकां संवकळीचें आसा आनी सादारण 28च्या परस चड जातात मिलियन क्युबिक मिटर ते. 1 TMC फीट म्हळ्यार 28 मिलियन क्युबिक मिटरा परस चड जाता. तर आमी हो जर विचार जर करत जाल्यार हांगा तुमकां अल्तरांतल्यान तुमकां 323 तांकां एकंदर पावसाळ्यांत मेळटा. सुर्लांतल्यान 212, सुर्लाच्यो 2 वॉटरशेड्स आसा, सुर्ला 2 आनी 2A ताजे 22.62, सुर्ला 3 16.96, सुर्ला 4 8.89, सुर्ला 5 99.35, सुर्ला 6 124.39 आनी कळसाचो वॉटरशेड चड व्हडलो 15.5 स्क्वेअर किलोमिटर आहा तो आनी तातूंतल्यान तांकां 12,1252 मिलियन क्युबिक फीट इतलें उदक मेळपाची अपेक्षा. तातूंतले डायव्हर्शन ते कितले करतले ते प्रमाण तांणी दिल्लें. हें पर्सेंटेजान जाल्यार काडूंक जाता पूण अशें पळयल्यार दिसता हातूंत 90% सुमार उदक ते ट्रान्सफर करपाचें आसा. म्हणटकीच ह्या टेबलांतल्यान आमकां इतलें कळून येता की सगळ्यान कर्नाटकाच्या दृश्टीन आज गोंयच्याय दृश्टीन हो म्हत्वाचो विशय आसा की हे जे सगळे कॅचमेंट आसा ताजो गोंयचेर कितें परिणाम जातलो हे डायवर्ट केले जाल्यार. अल्तरा केलो जाल्यार अल्तरा एका वाटेच्यान आमकां कल्पना आसा की तो वाळवंटी न्हंयचो स्त्रोत आसा तो डायवर्ट करत जाल्यार 4 स्क्वेअर किलोमिटरांतले आमकां 323 मिलियन क्युबिक फीट उदक वतलें. तातूंतले 270 ते डायवर्ट करतले. उरतलें ते फक्त कितले थोडे 40 मिलियन क्युबिक फीट ते कोणाक पावता
म्हणटकीच हलतरा जी आतां सोर्स आसा वाळवंटी न्हंयचो डिचोलीन ताका जबरदस्त फटको बसूंक शकता. म्हणून महाराष्ट्राकय हें लागता की हलतरा डॅम हें जावचें न्ही म्हणून, आनी हें 270 मिलियन क्युबीक फीट उदक आसा तें त्या वाटेच्यान वचचें न्ही म्हणून. सुर्ला एक नालो जो आसा तातूंतल्यान 177 काडटले ते. अशे सुर्लाचे 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4, 5, 6 म्हणजे एकंदर सुर्लाच्यो 1 आणि 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 वॉटरशेड्स आसात. ह्या 8 वॉटरशेड्सान मेळून 2.63, 0.28, 0.21, 0.11, 1.23, 1.54 धरून साधारण एक 5 स्क्वेअर किलोमीटर इतलो तांचो एरिया जाता. आनी तातूंतल्यान ल्हान प्रमाण जरी असलें तरी तें एकठांय केलें जाल्यार खूब जाता. तें बरेंच जाता. 200च्या वयर वता तें. 18, 14, 7, 83, 103 हे धरले डायवर्ट करता ते सेकंड लास्ट टेबलांतले जाल्यार आमकां कळटा की हें जें टेबल आसा हातूंत तें सगळें आमकां डायवर्शन कितले मिलियन क्युबीक फीट करता तें सगळें दिल्लें आसा हांगा. आनी हें टोटल तांणी डायवर्शन हांगा दिल्लें आसा, टोटल डायवर्शन. आनी हें ताणें रावंड फिगर केल्लो आसा 1.72 TMC फीट. जाल्यार दुसरे हातूंत आमी पळोवया की अजून हायड्रोजिओलॉजीच्याच प्रश्नाचेर हांगा रिपोर्टान तांच्या जे मेन्शन केल्लें आसा ते तांणी वॉटर टेबल बी सगळे तांणी डिटेल्स दिल्ले आसा तातूंत. आनी तातूंत डेक्कन बेसाल्ट आसा, नेस आसा, शिस्ट आसा, लायमस्टोन मेळटा थंय, सँडस्टोन बेसाल्ट मेळटा, एल्युवियम मेळटा. हें सगळें तांणी दिल्लें आसा की पोंदान कितें मेळटा तें. आनी तांणी हांगा दिल्लें आसा की ह्या जिल्ल्यांत 7,650 चौरस किलोमिटरान तुमकां डेक्कन बेसाल्ट मेळटा. आनी त्या बेसाल्टाची खोली 256 मिटर पर्यंत तांकां तो मेळटा अशें ताणें लावाचो बेसाल्टाचो तांणी हें दिल्लो आसा. आनी ते म्हणटात की तातूंत ग्रावंड वॉटराची स्टडी केल्ली आसा तांणी. आनी फायनल लेआवट तांणी म्हायती हांगा सगळी दिल्ली आसा ह्या पार्टान भितर की एकाच फेजीन 24 म्हयन्यान ते कंप्लीट करतले. आनी तांकां इरिगेशन बी कांय लागना, फ्लड कंट्रोल लागना. कन्स्ट्रक्शन मटेरियल कितें वापरतले ते तांणी बेळगांवच्यान सामान हाडटले बी ही म्हायती ह्या भागान दिल्ली आसा. ताजे नंतर ते एनवायरमेंट इकॉलॉजी फॉरेस्ट एस्पेक्टाचे दृश्टीन ज्याचेर गोंयान खूब भाश्य केल्लें आसा ते म्हणटा की EIAची तांकां गरज ना, पूण EMP ते करतले. EMP म्हणजे एनवायरमेंटल मॅनेजमेंट प्लॅन हे ते करून घेतले. आनी तांणी एक म्हत्वाचें विधान हांगा केल्लें आसा की जे जंगल बुडटले ताज्या खातीर ते प्रोजेक्टा खातीर 33 हेक्टर जमीन तांकां लागतली खंय जंगलाची. तर त्या खातीर तांणी ती आयडेंटिफाय केल्या. खंय हलहळ्ळी गांव म्हणटा थंय तेलसंग होबळी भागान अटणी तालुक्यान बेळगांव जिल्ल्यान. आनी तांणी जवळ जवळ खंय 15,451 लाख 30 वर्सां खातीरचो दुडो आसात ते खंय तांणी डिपॉझिट केल्ले आसात. आनी हे तांणी एस्टिमेटूय तयार केल्ले आसात. आनी ताजी म्हायती एस्टिमेट्साची दिल्ली आसा. फायनान्शियल रिसोर्सीस तांणी सांगिल्ले आसा की खर्च 995.30 करोर्स जातलो 2021-22च्या अदमासा प्रमाणे. आनी गव्हर्मेंटान बजेटान खंय 500 कोटी रुपया दवरिल्ले आसात अशी म्हायती ती तांच्या executive summary. They are giving 500 crore rupees figure which is provided in the budget, means present year before 31st March they have to spend 500 crore rupees. Then there is revenue part, conclusion part, recommendation part, and this executive summary ends with certified signatures of the engineer. In the next part we will see the report proper. Certain parts of this detailed project report I am giving in this video are purely of academic interest, and mostly the student, teachers, scientists, they will just look at these soil types: shallow black soils, medium black soils, deep to very deep soils, red soils, black soils. All these loamy lateritic soil is good for student of soil ecology and biology to understand what type of soil exists in this area, especially the basin area. Here they have given now pictorial view of the project site where Kalsa Dam is likely to be built, and there doesn't seem to be enough water in that area. It's all very deficient area. In God knows when they have taken this picture, but it's definitely not taken during the monsoon. So we will see what exactly they are planning, and they have already built, and there is a lot of controversy regarding the delivery chamber at the project site and valley of Mahadayi River at dam site. This is what it appears like, and this is where they want to put the 10 or 11 meter tall dam, and
impound the water. Then they are discussing history of those cities and how the water supply in Hubli, Dharwad and other areas. Then they have given details of Kalsa Nala diversion scheme, which I will cover in a separate video for technical reasons. Video talks more about the conveyance system that they are proposing. And they are saying since the additional lift is included in Sulla Nala, it is now proposed to pump the water from Haltara and Sulla Nala and deliver to Kalsa Reservoir. This is very important. Please note, there are two other projects. It is not only Kalsa but Haltara and Sulla Nala and deliver it to Kalsa Reservoir. So they are interconnecting this water which will be stored at Haltara and Sulla Nala also. So diverted water including Kalsa is pumped to the entry of cut and cover. So that means Altara and Sulla will go into that interconnecting this one, and from there they will pump it out to the gravity flow will take it to the what is known as the Malaprabha River. So Jack Well pump house is proposed at foreshore of Altara Dam. So there is going to be another construction at Altara Dam, and Goa is objecting to this. Water will be lifted and conveyed through MS pipe of 0.96 diameter for a length of 740 meter to delivery chamber DC1 and further by gravity to receiving chamber RC1. So under Sulla Nala there are 6 streams which are to be harnessed to achieve combined discharge requirements. Hence it is proposed to provide a gravity pipe from Nala 1 to Nala 6 by providing a cross-country pipeline. So basically they will connect all these nalas using a pipeline. Inlets are proposed at every nala which will feed the discharge to gravity pipe. Looking to the topography, difference in Nala 1 to Nala 6 is about 7 meters, hence gravity pipe can be proposed. So basically they think that there is no need of pumping and all these nalas due to favorable contours could be connected, and earlier I was not very knowledgeable about these contours because I did not have the topo sheet at that time. But now the picture is very clear because we were discussing when Rajendra Kerkar was here at my house and we were sitting with the topo sheet which he had got from Karnataka Nirvari Nigam, and then he said that they are going to divert Sulla water stream, but he could not specifically point out on the map and Google Earth also exactly which were those 6 streams because we could not identify them very accurately in the Google Earth map. So basically this video which is in continuation of my discussion and analysis of the detailed project report of Kalsa diversion project. The projected water requirement is given here as an abstract of water demand in this table, where domestic water demand of Hubli Dharwad twin city, they up to 2051 they estimated to 7.70 TMC feet. Domestic water demand in the villages on the way to Hubli Dharwad from Malaprabha Reservoir obviously is 0.22 TMC feet. Domestic water demand of Kungol town is 0.008 TMC feet, and domestic water demand of livestock is 0.69 TMC feet. Total demand in the year 2051 they have estimated at 8.69. I wonder what we have done. I remember that in our master plan for Mahadayi Mandavi water resources utilization for up to year 2051, way back in 1999-2000, we had already given our requirement at that time and it was more than 1500 million cubic meters of water, and we had suggested 61 water storage projects within Goa boundary of Mahadayi River basin, and we are wondering what has happened to those projects. Because detailed project reports like this should have been ready by now. So this is a lesson for us because although Karnataka Nirvari Nigam, according to this detailed project report, has planned for the requirements of water of all these areas till 2051. Government of Goa has been sitting over our master plan for the same period, that is 2051, and not only for 1 or 2 towns but almost the entire state of Goa, central and north Goa, wherever we can divert the water and supply it to various types of waterworks like Asnora waterworks, the Amthane dam and many other areas where we are trying to store and pump out water and give it for drinking and for other purposes.
It's really wonderful that they have calculated the needs till 2051 of these towns and villages on the way, and we have done nothing. So this is a lesson for us that those who are not in a favor of storages in the Mahadayi River basin, and they do not understand that any type of obstruction in the name of wildlife protection or tigers and all will come into the way of identification of the suitable site of these dams and storages and bandaras. How are you going to store the water if you restrict construction of these water storage bandaras in Mahadayi River basin? From where then we will get water? This is the question which all tiger lovers, wildlife lovers, forest lovers will have to answer. And the local communities will have to take a decision. If they don't want the dam, then they should answer how, from where they are going to get water in Mahadayi River basin, in Ponda Taluka, in Sange Taluka, in Sattari Taluka, in Bicholim Taluka. If people are opposed to dams and bandaras on the Mahadayi River, then they should tell people, give alternative. Exactly how are you going to store the water which is flowing down if the restrictions are put in the way? That is what we have to understand, because Karnataka has gone ahead aggressively with their projects and we are still not capable. Gives information on the most controversial structure erected by Karnataka to divert the water and which has caused drying up of the Baraz and Surla waterfall, and we are all concerned about it for last 15-16 years because they did the work rapidly, and this is the technical dimension of that work. So we'll see row wise. First row shows open canal reach. First channel is 145 meter to 75 meters. They have completed. Second section is 3165 meters to 505 meters. They have completed. Cut and cover. That is, they have covered this tunnel. There is a vent box 750 to 2500 meter. They have completed. Then the second to third vent box they have done 2580 to 3165. So what Goa government was doing when all this concretization work was going on, it was not done overnight. It was going on for months and years, and it was not stopped. It was not halted by all the governments which ruled Goa from 2006 onwards. So structures here, the cross regulator with transition at channel 69 meter to 750 meter and inlets, they have provided for water to flow at 180 meters, 630 meters, 2580 meter and 3187 meters, where they are all completed except erection of gates. So only that gate part is remaining, but what we see is a very depressing picture right now, given in this detailed project report, and they don't feel much about its impact on downstream a section of the Kalsa Nala or Kalsa tributary of Mahadayi River, because this is where they have impounded the water, and the water is flowing down now and in Malaprabha, and during the monsoon there is a heavy flow of this water which used to come to Goa and replenish the Surla stream, because on other side there is a Surla stream and Kalsa stream. They used to both contribute to the source of Surla River, which is a very important river tributary of Mahadayi system. And now we see that this is the structure which they have already completed without any type of interference by government of Goa, and now the chief minister is promising that this will be reversed and this will be dismantled and the flow would be reversed and all. I don't know how that will be possible and how they will be allowing all this to be destroyed, demolished, and again the water rediverted towards Goa. It is going to be a big issue in the days and months and years to come. डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट हांव आतां ही सिरीज आसा तातूंत 14 व्हिडिओ आतां पर्यंत अपलोड केल्ले आसात. थोडे इंट्रोडक्टरी स्वरुपाचे आसात आनी बाकीचे डिटेलान आसात. आनी कळसा आनी बांडोरा ह्या दोनूय रिपोर्टाचेर हांव हे व्हिडिओ आतां प्रेजेंट करपाचो आसा. आनी ताका लागून म्हत्वाची जी म्हायती आसा, इम्पॉर्टंट इन्फॉर्मेशन, टेक्निकल अँड सायंटिफीक शूड कम बिफोर द पीपल. And the discourse which is going on right now, that is not relevant to the actual contents of these detailed project reports. So it should be properly focused, because I am a scientist and I'm not an activist by say, and the activism comes from good science and not just emotionalism or sentimentalism, which is also required, but
It has to be objective and based on facts and figures and statistics and technical data, verifiable data, where we can identify what gaps exist in the knowledge, and it is our job to identify those gaps by analysis of such reports, because we are used to analysis of such reports during our scientific career, and it is not a rocket science to go through these simple reports which are full of technical details, but we can use our technical common sense to understand what is the central message to the report, and then try to identify what is helpful to the state of Goa to stop this diversion to Hubli, Dharwad, Kundgoal and en route villages, because that is what they are saying, that they badly need the Mahadayi water for drinking water needs of Hubli, Dharwad, Kundgoal town and villages en route, and for that purpose all these reports have been prepared. So the question here is that in this chapter 1 they have given now that the proposed Kalsa dam yield according to the Mahadayi tribunal is 2.19 TMC, and the allocation that is made by tribunal is 1.72 TMC, and they want to use all that water. That is what is this report about. Then they have given location of project area. I will not go into these details, because in other videos I have given enough information. These videos are on my channel and also on other channels also of Together for Mahadayi movement. These videos could be seen, and they are quite detailed videos, and here we see that particular area in question and sites of the dams also, and diversions which they have planned to divert the water to Malaprabha River. So there it is clearly seen that their purpose of diversion is very, very clear. This is Goa part of the basin, and this is where they have intended the diversion. So this is Mahadayi River basin that they have put in purple, and this is dotted line is the border of Goa, Karnataka. Then there is a lot of information on accessibility by road, by rail, by air, general climatic conditions, etc., which are easily available in most of the publications of Indian Meteorological Department. Then they give general description of topography, physiography, geology. These are not important for us. Then population, they say that the present population of Hubli Dharwad is at 10 lakhs and it will grow to 33.41 lakhs in 2051. And then floating population, then Kundgoal town, and all these things they have calculated in view of justification for the diversion. Then process of arriving at total quantum of water, they have done that various equation they have given for this. CPHEO manual also they have quoted, and this is what they have given, and we will see this in the next video what exactly they want to pump out. The first chapter further discusses their previous proposals. There was an earlier proposal before the Mahadayi Water Dispute Tribunal cut their water allocation. I won't go into those details because it has no relevance now. Then there was another alternate proposal called PFR of 2020, where they wanted more than 9 TMC feet water to be diverted. And then now that modified, whatever that detailed project report which is revised and there is a controversy in Goa is this report which I am discussing. The first two reports they modified. And then the earlier estimate was 885.80 crores and now it is almost 1000 crores. So this is the modified proposal under Kalsa Nala diversion scheme. So they say that consequent to the reduction in allocation of water, a diversion dam of 10.5 meter at Kalsa Nala, 9.3 meter Haltara Nala and 2 to 6 meter high check dams across Surla Nala from Nala bed levels is proposed to divert 1.2
72 TMC of water to Malaprabha River through a series of lift schemes. Further, they say the extent of storage is now restricted to 522 minutes, thereby minimizing the forest submergence. The total extent of submergence is 12.30 hectares at Kalsa, 2.28 hectares at Altara, and 1.94 hectares at Surla. Now, how that in the day we have around 1440 minutes, and out of which they say that storage is restricted to 522 minutes. So, how within this 522 minutes, in any case, every day that for 522 minutes the forests are going to be submerged. You can't do anything in that submerged area for 1/3 of the day. So what is going to be the impact? That they are not discussing. They are only giving the area under submergence. So whether the forest submergence is for 522 minutes or full 1440 minutes does not matter. But now I do not understand what is the ecological idea behind this. Storage is now restricted to 522 minutes, and then they seem to say that no, now reservoir will get empty after 522 minutes and nothing will happen to the forest. This is absolutely wrong modeling of the ecological idea that forest can survive like that, that every day you keep 522 minutes the forest submerged, and then you suddenly, they release the water, and the rest of almost 900 minutes, there is no water. The forest is, this is not like, artificial tidal, this one effect that they are creating, that you are flooding the forest, then you are releasing water, then you are reflooding the forest and releasing the water. This type of hydrological clock is not going to help much. So, we'll see more technical details of this in the next video. The most shocking part of the report, this is like a revelation, because this structure was not stopped by Goa government since 2006, and they were successful to rapidly construct it, and a lot of news items were appearing from 2004-5 onwards that they are doing surveys and they are doing excavation and cut and fill and transport of soil and digging of this canal and all this. And this is what it says, that Kalsa Nala diversion scheme, earlier proposed scheme gravity diversion. Gravity diversion means they have created a sort of a natural slope for the water from Kalsa tributary of Mahadayi River to flow down to Malaprabha. So earlier the government of Karnataka had taken up the work of Kalsa interconnecting canal to divert water from Kalsa Reservoir to Malaprabha River wide Government Order Number WRD 36/2006, date 15 March 2007, in non-forest area. Accordingly, we can see all these constructions on Google Earth easily, and people go there, visit that place and come back and say that this has been done and that has been done. But basically it is a completed job. So accordingly, the construction of interconnecting canal, which is from Kalsa Reservoir to Malaprabha River and was taken up by state government in non-forest area. The total length of the interconnecting canal is 5.15 kilometers, comprising of 2,735 meter of open canal and 2,400 meter of 2,415 meter of RCC cut and cover portion. That means there is a tunnel section which is 2.415 kilometers long and which we can't see because they have covered it and water flows below. So the work of interconnecting canal is almost completed. The components of interconnecting canal and stage of work are as under. Now these details I will discuss in the separate video. या 12व्या आमच्या विभागां भितर 12व्या व्हिडिओ भितर एक्झिक्युटिव्ह समरीन तांणी ह्या डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान कितें उजवाड घाला ताची चर्चा आमकां करपाची आसा. वी आर फोकसिंग ऑन डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट ऑफ कळसा diversion scheme, Kalsa diversion project costing almost 1,000 crore rupees, and we are at the executive summary part of the report, and there they say that requirement of water needs are domestic water of Hubli Dharwad city 7.70 TMC, domestic water demand of rivers on the way 0.22 TMC,
Kundagol town is a small town. It is 0.08 TMC, and the livestock for animals they have provided 0.69 TMC total. Till 2051, they need 8.69, say 9 TMC feet. So the yield at the proposed site at 50%, 65%, and 75% dependability are 8,858 MC feet, 7,687 MC feet, that is MC feet is million cubic feet, and 6,539 MC feet respectively. It has been estimated in the hydrology report that it is possible to achieve 90 to 91.4% of reliability for supplying the drinking water, and as per the standards for drinking water needs, reliability should be 90%. That means they are expecting normal monsoons for 90%, 91.4% of the time, and normal rainfall they are expecting to give them that 9 TMC feet water in future, from which they want to take 1.72 TMC from Kalsa Nala. So water allocation, they say that the total water demand for Hubli, Dharwad, twin cities, Kundgol town, en route villages, etc. works out to 7.56 TMC and 8.69 TMC for 2044 and 2051. So they are doing a long-term projection, and we don't know whether in anticipation of that long-term projection, whether this 1.72 TMC is lifted, because at present, what is the water requirement, that we have to see whether they have given it. And this is the map, this is the Malaprabha River, which is shown here, and we see now the reservoir here that may be there, and then they already built structures in this area and diverted some water. We will see the drawings and maps in separate video later in a different type of videos. We will see the details of the drawings. Now the location of project area that they have shown here, Kalsa Nala Diversion Scheme project is located at latitude this and this. Interlinking of the scheme with neighboring schemes, they are saying that after drawing water from Kalsa to Malaprabha River as envisaged, arrangements would be made to supply the required quantum of water to the twin cities of Hubli, Dharwad, Kundagol town along en route villages. So there was an alternate proposal. They say Mahadayi project is combined project for both. Alternate project was there providing 9 TMC of water for diversion to Malaprabha. So they say that this was then earlier proposal. It was in 2020. They say it was earlier proposals were modified as the drinking water became top priority due to scarcity of drinking water of Hubli, Dharwad towns, Kundagol town and en route villages. Drinking water requirement has been arrived at 7.56 TMC considering the projected population up to the year 2044. Out of 7.5 TMC, 3 TMC is contributed by Kalsa Nala diversion scheme. Now as per the allocation made by MWDT, the contribution from Kalsa Nala, so basically from 3.56 TMC, they have come down to 1.72 TMC out of 3.90 TMC that they are permitted to divert according to MWTT. So in the next video, we will see the further aspects of this executive summary from their detailed project report. Chapter 2 भितर चडशी academic interest म्हणजे जाका आमी सायंटिस्ट लोक जी बेसिक इन्फॉर्मेशन म्हणटात की जॉग्राफी, टोपोग्राफी, मागीर जिओलॉजी म्हणजे भूगर्भ कितें आसा थंय शास्त्राची दृश्टीन महत्वाचें, रॉक फॉर्मेशन कितें आसत की थंय हे तरेचे आमकां मेळटात. सगळ्यान पोन्नो फातर आसा तो ग्रॅनायट जो गोंयांतय मेळटा, कित्याक हो सगळो भाग आसा तो वेस्टर्न धारवाड क्रेटॉन म्हणटा ते हातून पडटा. सँडस्टोन, डोलोमायट, लायमस्टोन थंय मेळटा. डेक्कन बेसाल्ट, टेरिशरी मेळटा. म्हणजे डेक्कन बेसाल्टाचे 6.5 कोटी इतले वर्सां, 6.66 मिलियन इयर्स म्हणजे 6 कोटी 60 लाख वर्स लॅटरायट बी हालींचे म्हणटात ते. आनी हे सगळे तांणी तातूंत दिल्लें आसा आनी थंय कितें कितें आसा तें
तांणी मॅटाग्रेवा, क्वार्टझायट, क्वार्टशिस्ट, फायलायट, डायक्स बी तांकां थंय मेळिल्ले आसात त्या भागान ज्या जाग्याचेर हो जावपाचो आसा. आनी तांणी दिल्ले आसात की हांगा कळसा डॅमाची वेस्टर्न घाटान ताका दिल्लें आसा की सुर्ला नाला जॉयन जाता म्हादय रिवराक आनी मागीर कळसा नाला सावथ वेस्ट डायरेक्शनान वता हें तांणी दिल्लें आसा. मागीर टोपोग्राफी दिल्ली आसा. पार्ट खूपच म्हणजे म्हत्वपूर्ण आसा कित्याक तातूंत तांणी क्लेम केल्यात ते सामके म्हणजे आमकां विश्वास बसना ताजेर की ते म्हणटा पब्लिकाची कोऑपरेशन तांकां मेळ्ळ्या, खंय पार्टिसिपेशन तांणी एन्श्युअर केलां, खंय तांणी राजकारण्यांकय खंय एप्रोच ते जाल्ले आसात खंय, हे सगळे ते म्हणटात तातूंत डेलिबरेशन खंय चालू आसतलें खंय फुडें हाज्या. आनी हांगा टेक्निकल एक्सपर्टांक तांणी खंय एक्सप्लेन केल्यात आनी लँड एक्विजिशन फॉरेस्टाचे इश्यू खंय तो कन्सर्न तांणी सगळो लक्षांत घेतला. हे आमी कितलो विश्वास दवरपाचो. 1,000 कोटीची ती स्कीम आसा आनी नॅशनल इंटरनॅशनल एस्पेक्ट्स आसात इंटरस्टेट ते खंय सेपरेट चॅप्टर आसा. त्या चॅप्टरा कडेन आमी मागीर पळोवपाचे आसात कितें आसा तो चॅप्टर. तर हांगा आतां इतलेंच आमकां कळटा की पब्लीक कोऑपरेशन एंड पार्टिसिपेशनच्या अंडर तांणी जायते क्लेम केल्ले आसात की तांच्या कळसा डायव्हर्शन प्रोजेक्टाक खूब पब्लिसिटी तांणी दिल्या त्या एरिया भितर. आनी मागीर व्ह्यूज घेतल्यात खंय इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह, टेक्निकल एक्सपर्ट्स, अल्टरनेटिव्ह स्टडीज खंय तांणी केल्ल्यो आसात लँड एक्विजिशन, फॉरेस्ट बिरेस्ट आनी फर्दर डेलिबरेशन्स ते करपाचे आसात खंय फायनलायज करपाक इकॉनॉमीक वायबल इम्प्लिमेंटेबल अल्टरनेटिव्स. आनी हांगा डोमेस्टीक एंड इंडस्ट्रियल पॉवर सप्लाया खातीर कांयच हांगा प्रोविजन करूंक ना. हांगा बरयलां वॉटर सप्लाय आनी हांगा बरयलां पॉवर सप्लाय म्हणटकीच हांगा कितें तरी गडबड जाल्ली आसा. प्रोविजन फॉर डोमेस्टीक इंडस्ट्रियल वॉटर सप्लाय म्हण आनी हांगा डोमेस्टीक इंडस्ट्रियल पॉवर सप्लाय हें कदाचित वॉटर सप्लाय आसपाक जाय. जाल्यार आमी फुडें वतना चॅप्टर 2 पळोवचो पडटलो. आतां दुसऱ्या व्हिडिओ भितर ह्या चॅप्टर 2चे कितें जे आसात पॉयंट्स आसा ते हांव कवर करूंक सोदतां. आमी पयल्या चॅप्टरान डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आसा कळसा डायव्हर्शन स्किमीचो तातूंत अशा एका पॅरेग्राफाचेर पावले की जो खरोखर आमकां विचार करपाक लायता की हे कर्नाटकान मॉडिफायड प्रपोजल म्हणून हे प्रपोज करून सेंट्रल वॉटर कमिशनाक जी मान्यता मेळिल्ली ती खंयच्या आदाराचेर. जाल्यार सेंट्रल वॉटर कमिशनान कांय प्रस्न तांकां विचारिल्ले. तातूंत आशिल्लें की तुमच्या बाबा डॅमाची हायट कितें, मागीर तुजो इंटरकनेक्टिंग कॅनाल आसा ताजी कॅपॅसिटी चड आसा तुमी जी हें केल्ली आसा ताज्या परसय बी, आनी हायड्रोलॉजी कितें तुमची. तर तांणी खंय कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट्स खंय धाडल्यात अशें ते हांगा बरयतात की सुटेबल कॉम्प्लायन्स रिपोर्ट्स हॅव बीन सबमिटेड जस्टिफायींग टेक्निकल फिजिबिलिटी ऑफ प्रोजेक्ट कंपोनंट्स. मागीर ही लिफ्ट स्कीम ग्रेविटीच्या बदला तांणी खंय ड्रिंकींग वॉटरा खातीर खंय मॉडिफाय केल्या आनी सेंट्रल वॉटर कमिशनाचे डायव्हर्शनाच्या संदर्भातले सगळे तांचे खंय हुस्के आशिल्ले ते खंय मेकळे केल्यात. आनी फुडलो तांणी जो इश्यू घेतला तो ह्या रिपोर्टान म्हत्वाचो आसा तो असो आसा की हे आमी पळया मुद्दे सगळ्यांच्या नजरेंतल्यान सुटिल्ले आसात आनी हांगाच खंय तरी मॅच फिक्सिंग जाल्लां आसूंक शकता. तें अशें आसा की ही लिफ्ट स्कीम आसा ती खंय concerns of the downstream riparian states regarding diversion of additional water over and above allocation by having regulating arrangements at the lift point as well as at the delivery point. म्हणजे ते जे उदक जे आता वापरतले ताजे खंय रेग्युलेट करपाक खंय ते यंत्रणा खंय स्विकारपाक तयार आसा. आनी खंय हे 5 वर्सांतल्यान खंय 6 म्हयन्याचेर प्रोजेक्ट खंय ते इम्प्लिमेंट करपाची कॅपॅसिटी खंय ह्या नव्या प्रोजेक्टान आसा. आनी फॉरेस्ट खंय आतां 85% खंय जे नश्ट जावपाचे ते तांणी कमी केलां. आनी बाकीचे कॅनाल डायव्हर्शन डॅम बी सगळे हे करपाची गरज ना. आनी खंय आतां पायप्ड कन्वेयन्स सिस्टीम वापरून खंय तांणी प्रोजेक्टान सुदारणा केल्या म्हणजे हो इंजिनियरींग पॉयंट आसा हांगा. सो दीज आर द 4 इम्पॉर्टंट पॉयंट्स ऑफ देअर प्रपोज्ड लिफ्ट इरिगेशन scheme. And here the modified scheme they have given details. Diversion dam of 10.5 meter at Kalsanala. All this we had seen before. Conveyance system also we have seen here. MS pipe of 0.96 meter diameter, 740 millimeters. DC1, RC1. Then Surlanara Nala also they have done here. Surlanala 6 streams are to be harnessed to achieve combined discharge requirement. It is proposed to provide a gravity pipe. हे सगळ्यांत आणि भितर इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा.
कळसा डायव्हर्शन डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आसा जो सादर करून मान्यता घेतली कर्नाटकान, तातूंत आज 45व्या तांच्या पानाचेर रिपोर्टाच्या हे डिटेल्स आमकां मेळटा सुर्ला नाल्याचे संदर्भा भितर कशा पद्दतीन ते डायव्हर्शन करपाचे आहा ते. ते सगळे नाले तांणी सोदून काडिल्ले आसात, खंय खंय आसात ते. पयलींच्या खूब व्हिडिओ भितर हाची माहिती दिल्ली आसा की ताची कॅपॅसिटी कितली आसा वगैरे. तर हे सगळे उदक ते निमाणे कळसा नाल्यान व्हरून सोडपाचें आसा. थंयच्यान ते उदक मागीर रिजर्वायरांतल्यान मलप्रेबेन सोडपाची तांची आयडिया आसा. अशें सवो नालो खंयच्यान ते उदक ग्रॅव्हिटी फ्लो द्वारे पायपांतल्यान भायर काडटले तेय बी पॉयंट्स तांणी सगळे हांगा इंडिकेट केल्ले आसात. दुसऱ्या चॅप्टरान तांणी सुर्ला नाल्याची जनरल डायव्हर्शन स्कीम दिल्ली आसा ती पळोवया. हे सगळे स्ट्रक्चर तांणी बांदून दवरिल्लें आसा कळसाचें पयलींच. आतां उरिल्ले तांणी जे आतां पायप घालून उदक डायवर्ट करपाचे आहा ताजे सगळे तांणी हांगा पॉयंट्स सगळे हांगा दाखयल्ले आसा. हे सगळे सॅटेलायटाचेर क्लियरली आमकां दिसना, हे टोपोशिट्साचेर दिसतात. हे व्हाळ आसात ते आमकां दिसतात हांगा, जे वॉटरशेड्स आसात सगळे 2, 3 हे सगळे व्हाळ आसात हांगा उदकाचे. ते सगळे उदक ते काडून व्हरतले आतां, असो सगळो तांचो आतां हो प्लॅन आसा. आणि तांणी दिल्लें आसा की द स्कीम एनविजीस 6 पिकअप डॅम्स फॉर डायव्हर्शन ऑफ वॉटर फ्रॉम ट्रिब्युटरी नालाज ऑफ सुर्ला. Series of pickup dams are proposed across small nalas whose height vary around 1.97 meter to 2.3 meters. These check dams are spread along Belgaum-Goa highway, which are connected to gravity main pipeline that also running parallel to the highway. हे सगळें इंटरेस्टिंग आसा की गोवा बेळगांव सरहद्दीचेरच हे सगळें तांचे आतां खणी सगळी जावपाची आसा. आनी गोंय सरकार आतां कितें करतलें तें पळोवंक जाय. आतां सारकें आमच्या तकलेरच येवन हो प्रोजेक्ट आतां तांचो डायव्हर्शनाचो बसयल्लो आसा अशा पद्दतीन तांणी. आतां आमी रिपोर्टाच्या म्हत्वाच्या एका भागान प्रोजेक्ट कंपोनंट म्हणजे नेमकें बांदकाम कशा तरेचें आसतलें ताजी म्हायती मेळटा आमकां. पान 27चेर DPR जो आसा कळसा डायव्हर्शन प्रोजेक्टाचो वॉल्यूम 1 ताजी सिरीज आसा. आनी हातून आतां मेरेन 23 व्हिडिओज रेकॉर्ड केल्ले आसात हांवें. ते सगळे पळोवचे तुमी. तातूंत क्रमवारान म्हणजे सिक्वेन्शियली हांवें पयलींचे सगळे हाजे पॉयंट्स कवर केल्ले आसात रिपोर्टाचे. आनीकय खुबशे पॉयंट्स मुखार येवपाचे आसात. फोटोग्राफ्सय म्हाका कवर करपाचे आसा ह्या व्हिडिओ भितर. म्हणटकीच हे प्रोजेक्ट कंपोनंट्सान कितें आसा ते आमी पळोवया हांगा. कळसा प्रोजेक्टान 1.72 TMC उदक ते डायवर्ट करपाचे आसात. आनी परते परते ते हे लायतात पालुपद की नॅशनल वॉटर पॉलिसी प्रमाणे ड्रिंकींग वॉटर लोकांक दिवपाक म्हत्वाचें आसा आनी कितें हें सगळ्यांक खबर आसा. पूण ताज्या खातीर तांणी जे म्हादयेचें उदक वळोवपाची योजना केल्या ती आमकां पळोवची पडटली. कितली तांणी बारीकसाणेन ताजे कडेन लक्ष दिलां तें. पयलीं ताणें कळसा नाल्याचें डायव्हर्शन डॅम बांदपाचें केलां, मागीर हलतरा नाल्याचें आनी मागीर सुर्ला नाल्याचें. आनी सुर्ला ते 6 आतां टोटल हे नाला आसा ते कनेक्ट करून ते मागीर ते उदक हाडून ते हातून सोडटले कळसा नाल्या भितर, कळसा रिजर्वायरान भितर.
आणि हांगा तांणी एक म्हत्वाचें हें केलां की अगेन्स्ट द क्लेम ऑफ कर्नाटका फॉर डायवर्शन ऑफ 3.56 TMC फ्रॉम कलसा नाला ट्रिब्युनलान खंय तांकां 172 दिल्लें आसा 14/8/2018 आनी ते गॅझेटान तांणी नोटिफाय केल्ल्याचो उल्लेख केल्लो आसा. आनी स्पेशल लीव पिटिशन तांणी आनीक उदक वळोवपाक मागिल्लें आसा आनी ते सुप्रीम कोर्टान अजून जावंक ना हियरींग. आनीक हें इम्पॉर्टंट आहा, कळसा लिफ्ट स्कीम इज प्लॅन्ड फॉर डायवर्शन ड्युरींग मॉन्सून म्हणटात ते 1 जून ते 31 ऑक्टोबरांतूच तांकां खंय तें उदक आतां हुबळी धारवाडच्या हाज्या खातीर. पूण हातूंतल्यान अजुनूय आमच्या लक्षान एक गजाल येना की मागीर मलप्रभा रिजर्वायराचें कितें की हें तुमी 1 ते 31 ऑक्टोबर नंतर तुमी कितें करपाचें आसा तेंय क्लियर जावंक ना. इतलें तुमी प्लॅनिंग कशें कितें करतले 1 नोव्हेंबरच्यान, ह्यो गजाली गोवा सरकारान तांकां डिटेलान विचारूंक ना की मागीर फुडें कितें मागीर की तुमी 1 जून ते 31 ऑक्टोबर म्हणटात कळसा लिफ्ट स्कीम ऑपरेट करतले जाल्यार मागीर 1 नोव्हेंबर ते 31 मे पर्यंत कितें करपाचें आसात. आनी हांगा म्हळां की एज पर ट्रिब्युनल अवॉर्ड द डायवर्शन लिफ्ट स्कीम शॅल बी रेग्युलेटेड बाय महादयी मॉनिटरिंग कमिटी विच विल बी कॉन्स्टिट्युटेड बाय गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया. दिस शॅल इन्श्युअर द डायवर्शन ऑफ वॉटर. गोंयांत गव्हर्मेंटाक ही घाई जाल्ली दिसता. तांणी धरूनच चल्ल्यात की हे म्हादयी मॉनिटरिंग कमिटी जावची म्हणून परते परते जो आवाज उठयतात तो अशा पद्दतीन उठयतात की जणू काय म्हादयी वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आसा ते प्रोजेक्ट बंद करपाकच जाय अशें ना. तें उलट ती नजर दवरपा खातीर, म्हणजे थोडक्यान गोवा गव्हर्मेंट अशें गृहीत धरून चल्ला की हें उदक आतां खंयच्या ना खंयच्या परिस्थितीन आमचें मरण ओडवलां, हो प्रोजेक्ट जातलो, उदक लिफ्ट करतले आनी मागीर आमी फक्त ही नजर दवरपाची ताजेर. आनी कर्नाटक आपले DPRन ते म्हणटा की आमी दवरूंक तुमकां हेल्प करता म्हणून बरी गजाल आसा. म्हणजे ह्या दृश्टीन म्हणजे पळयल्यार कळटा की सगळ्यांनी भितरल्या भितर खंय ना खंय हें अंडरस्टँडींग तांच्या गोंय आनी कर्नाटक राज्या भितर जाला काय कितें असो दुबाव मारूंक लागता की तुमी अशें करात आनी मागीर आमी अशें करतात आनी आमी दोगूय ते म्हादयी वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आसा ताका मान्यताय दियात. आनी आमचे थोडे पर्यावरण प्रेमी बी ते कावेरी वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची पयलींची जी आमची रेकॉर्ड्स आसा ती पळयनासतनाच म्हादयी वॉटर डेव्हलपमेंट मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी आमकां जाय म्हणटात. हो गोंदळ कित्याक चल्ला तें कळना. कित्याक एकदां तुमी ती ऑथॉरिटी स्विकारतकीच आनी ती येणें कर्मप्राप्त आसा मागीर तुमकां सगळें करचेंच पडटा. आतां सगळ्यान इम्पॉर्टंट की पब्लीक अनाउन्समेंट आनी पब्लीक हियरींग. द प्रोजेक्ट इज एन इम्पॉर्टंट स्कीम इन्वॉल्विंग एक्सक्लुझिव्ह ड्रिंकिंग वॉटर सप्लाय टू हुबळी धारवाड twin cities, town along en route villages. The project would be taken up by giving wide publicity by way of public announcement and conducting public hearings. आता पब्लिसिटी आणि पब्लिक हियरींग हातूंतलो फरक तांकां कळूंक ना, म्हणजे आनी गडबड केल्ली आसा आनी हाच्या संदर्भात तांकां विचारपाची गरज आसा. त्याच बाबतींत तांणी अदर डेव्हलपमेंट ऑथॉरिटीचोय कांय हांगा उल्लेख करूंक ना तांणी खंयच्यो आसात त्यो, आनी तातूंत गोंयान भायर दवरिल्ले आसात. आनी हांगाय बी तांणी इंटरलिंकींग स्किमीचो कांय नेबरिंग स्टेटचो उल्लेखय करूंक ना. हांगा फक्त आपलेच तांणी तुणतुणें वाजयलां की आपल्याक 172 TMC दिलां आनी ते खंय तांणी चड वाडोवन मागलां. तर ज्या जाग्याचेर डॅम येतले ती जागा हिली आसा आनी थंय ब्रॉड बॅड आसा, थंय जंटल ग्रेडियंट आसा, रायट बँकाचेर थंय टेरस कशें आसात थंय फ्लॅट स्ट्रक्चर आसा, हे सगळें तांणी दिलां. आनी डॅम सायटाचेर तांणी दोनूय वाटेच्यान थंय कॉन्क्रिटाचे डॅम घालतले खंय ते, आनी फुडलेंय तांणी इन्फॉर्मेशन दिलां आनी कांय फोटोग्राफूय तांणी थंय डॅम एक्सिसचो आनी हाजो डावन स्ट्रीम कितें आसा तो हांगा दिल्लो आसा. बेसाल्ट रॉक दिल्लो आसा तांणी, त्या नाल्यान भितर आसा तो. हें आमकां डॅम सायट जिओलॉजी तांणी ह्या 2nd चॅप्टरान दिल्ली आसा सगळी. आनी हांगाच्यान फुडें वतना आमकां आनीक म्हायती मेळटा त्या जाग्याची ही तांणी दिल्ली आसा ती. स्वतंत्रपणान गोवा गव्हर्मेंटान कितली इन्फॉर्मेशन घेतलें म्हाका कल्पना ना, पूण हांगा तांणी अपस्ट्रीम ऑफ डॅम एक्सीस व्यू दिल्लो आसा एका फोटोग्राफा भितर. ज्या जाग्यार धरण येतलो तो, आनी हांगा डावन स्ट्रीम ऑफ डॅम एक्सीस दिल्लो आसा जो कळसा बंदारो 10.5 मिटराचो ते बांदपाचे आसात ते. आनी रायट बँक तांणी दिल्लो आसा की हांगा ओवरबर्डन डिपॉझिट सगळे जाल्ले आसात अशें तांचें म्हणणें आसा त्या भागान. आनी थोडे निश्कर्श तांणी हांगा काडिल्ले आसात त्या हातूंत हांव वचना, कित्याक हे सगळे स्टँडर्ड आसतात थंय, तातूंत आमी व्हडलेशें हें करूंक शकना, फेरफार करूंक शकना. फक्त आमी आक्षेप घेवंक शकता की हें डॅम बाबा कित्या खातीर. बाकीचे जे जिओलॉजिकल इन्फॉर्मेशन आहा ते आमचे जिओलॉजिस्ट केले म्हणून कितें व्हडलो फरक थंय हातूंत
पडिल्लो दिसचो ना आमकां. फक्त थंय अमक्याच जाग्याचेर ते डॅम कित्याक बांदता आनी ताजो इम्पॅक्ट आमचेर कितें जाता हे पळोवपाची आमची जापसालदारकी आसा आनी त्या दृश्टीनूच आमी सगळे हालचाली करच्यो पडटल्यो फुडें. रिजर्वायर एरियाच्या बाबतींतय तांणी हातूंत इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा की हे जो रिजर्वायर जो जावपाचो आसा उदक सांठोवपा खातीर कळसाचो 10 मिटर तांणी दिल्लो आसा हांगा. आनी ते म्हणटात की हायट 10 मिटर जाल्यार रिजर्वायर मेनली व्हॅलीन तांचो तो पसरतलो म्हणून. आनी ताजे ज्या जाग्यार ते बुडटले ते तांणी सगळें डिस्क्रायब केल्लें आसा हांगा कितें कितें जातलें ते बुडल्या उपरांत. मागीर जॅक वेल लोकेशन, रायझींग मेन, ग्रॅविटी फ्लो, पायपलायन कशी हें करतले ते दिल्ले आसा तांणी. हलतराची अशीच इन्फॉर्मेशन आमकां मेळटा तांणी डिटेलान दिल्ली आसा ती. ह्या हातूंत हांव चड खोलान वचना हांगा कित्याक हलतराचो नालो आसा तो सारको गोंयच्या हद्दीचेर आसा आनी तो हिली एरियान आसा ताका. आनी तांणी बाकीचे सगळे इन्फॉर्मेशन हांगा दिल्लें आसा की थंय सब नाला डेंड्रायटीक पॅटर्नान म्हणजे वांकडे तिकडे आसात थंय आनी थंय जंटल ताका ग्रेडियंट आसा आनी थंय ते डॅम बांदपाचे आसात. आनी थंय तांणी इन्व्हेस्टिगेशन सगळें केल्लें आसा आनी थंय तांणी एक बांय मारिल्ली आसा ताजोय तांणी फोटोग्राफ थंय दिल्लो आसा. थंय कितलें उदक तांकां लागलां थंय डॅम सायटा कडेन बेसाल्टान भितर. डॅम सायटाची तांणी हलतराची जिओलॉजी दिल्ली आसा हांगा आनी डॅम एक्सिसाचे 2 फोटोग्राफ आमकां पळोवपाक मेळटा रिपोर्टान भितर. हे हलतारा डॅम हांगा येवपाचें आसा. स्वतंत्रपणान हांगा गोंयच्या सरकारान केन्नाच चर्चा घडोवन हाडूंक ना टेक्निकल इश्यूचेर. हांगाचे जिओलॉजिस्ट सायंटिस्ट आसा, हायड्रोजिओलॉजिस्ट आसा, इकॉलॉजिस्ट आसा, ट्रेन्ड जे लोक आसात तांकां इन्वॉल्व करूंक ना. हांगा एनवायरमेंटल एक्टिविस्ट, एनवायरमेंटलिस्ट म्हणून सरकार आतां तांकांच घेवन सगळ्यांक बसला थंय. आनी हांगा बाकीचे जे सायंटिस्ट आसता जांकां हे सगळे डॅमाची जिओलॉजी आनी बाकीचे सगळे सिग्निफिकंट जे बाकीचे फॅक्टर्स आसता ते डिस्कस करतलो जाल्यार आतां खूब उशीर जाल्लो आसा तांकां आपोवन हें करतलो. कित्याक ह्या रिपोर्टान हे सगळे आतां मुद्दे तांणी मांडिल्ले आसात की कशा तरेचें स्ट्रक्चर आसा थंय आनी तातूंत ते डॅम बांदून हांगा तुमकां सुर्ला, हलतरा आनी आमच्या कळसा ही उदकाची स्टोरेज करपाची आसा. हे सगळें आतां सामान्य मनशाक तकले वयल्यान वचूंक शकता की टोपोग्राफी, जॅकवेल लोकेशन, रिजर्वायर एरिया. पूण सायंटिस्टाच्या दृश्टीन हें खूब म्हत्वाचें आसता कित्याक तांकां तातूंत कितें त्रुटी आसल्यार त्यो दाखोवपाक दिणें शक्य आसा. त्रुटी सिरियस अश्यो नासतल्यो कित्याक जिओलॉजी स्टँडर्ड आसता. पूण जागो जो डॅमाचो रिजर्वायराचो बी सिलेक्ट करता तो गोंय सरकाराक विचारनासतनाच तांणी आपल्या हद्दीन म्हादय बेसिनाच्या हे सगळे डिसिजन घेतिल्ले दिसता. हें खंय तरी खटकपा सारकें आसा. दुसऱ्या चॅप्टरान तांणी सुर्ला नाल्याची जनरल डायवर्शन स्कीम दिल्ली आसा ती पळोवया. हे सगळे स्ट्रक्चर तांणी बांदून दवरिल्लें आसा कळसाचें पयलींच. आतां उरिल्ले तांणी जे आतां पायप घालून उदक डायवर्ट करपाचे आहा ताजे सगळे तांणी हांगा पॉयंट्स सगळे हांगा दाखयल्ले आसा. हे सगळे सॅटेलायटाचेर क्लियरली आमकां दिसना. हे टोपोशिट्साचेर दिसतात. हे व्हाळ आसात ते आमकां दिसतात हांगा. जे वॉटरशेड्स आसात सगळे 2, 3 हे सगळे व्हाळ आसात हांगा उदकाचे. ते सगळे उदक ते काडून व्हरतले आतां असो सगळो तांचो आतां हो प्लॅन आसा.
आनी तांणी दिल्लें आसा की द स्कीम एनविजेस 6 पिकअप डॅम्स फॉर डायवर्शन ऑफ वॉटर फ्रॉम ट्रिब्युटरी नालाज ऑफ सुर्ला. Series of pickup dams are proposed across some small nalas whose height vary around 1.97 meter to 2.3 meters. These check dams are spread along Belgaum Goa highway, which are connected to gravity main pipeline that also running parallel to the highway. हे सगळें इंटरेस्टिंग आसा की गोवा बेळगांव सरहद्दीचेरच हे सगळें तांचे आतां खणी सगळी जावपाची आसा आनी गोंय सरकार आतां कितें करतलें तें पळोवंक जाय. आतां सारकें आमच्या तकलेरच येवन हो प्रोजेक्ट आतां तांचो डायवर्शनाचो बसयल्लो आसा अशा पद्दतीन तांणी. कळसा डायवर्शन डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आसा जो सादर करून मान्यता घेतली कर्नाटकान, तातूंत आज 45व्या तांच्या पानाचेर रिपोर्टाच्या हे डिटेल्स आमकां मेळटा सुर्ला नाल्याचे संदर्भा भितर कशा पद्दतीन ते डायवर्शन करपाचे आहा ते. ते सगळे नाले तांणी सोदून काडिल्ले आसात खंय खंय आसात ते. पयलींच्या खूब व्हिडिओ भितर हाची माहिती दिल्ली आसा की ताची कॅपॅसिटी कितली आसा वगैरे. तर हे सगळे उदक ते निमाणे कळसा नाल्यान व्हरून सोडपाचे आसा. थंयच्यान ते उदक मागीर रिजर्वायरांतल्यान मलप्रभेन सोडपाची तांची आयडिया आसा. अशें सवो नालो खंयच्यान ते उदक ग्रेविटी फ्लो द्वारे पायपांतल्यान भायर काडटले तेय बी पॉयंट्स तांणी सगळे हांगा इंडिकेट केल्ले आसात. आता आमी चौथ्या चॅप्टरान जो तांत्रीक स्वरुपाचो आहा, मोस्टली टेक्निकल इन नेचर, दॅट सर्वेज अँड इन्व्हेस्टिगेशन वॉट दे हॅव डन, various types of maps they have used. They were given the methodology also about which news items were getting published continuously in Goa that they are doing this and that. It is a part of any investigation and you cannot stop it because it is a right of every state. But you can only object if consultation is not done with other states also, that they have not bothered to do at all. So all these various types of measurements they have given with GPS positions wherever they have taken ground control points of Haltara diversion schemes. This is important for geotechnical studies, river survey, reservoir survey, right of way for the reservoir, fixing alignment on ground and detailed survey, detailed topographical survey. Then Kalsa Nala diversion scheme TBM list they have given. Then geotechnical investigation they have carried out. Trial pits they had taken. माती काढून तांणी पयली आसा पोनान कितें आसा तें बोर होल मारल्यात तांणी. मागीर सॉयल आनी कोर तांणी काडिल्ले आसात आनी हे सगळे सायट फोटोग्राफ्स आसात म्हत्वाचे. हो कळसा नाला डायवर्शन लोकेशनान तांणी कितें केल्लें आसा तें दिलां हांगा. जे हलतारा नाला डॅम जे बांदपाचे आहा थंय तांणी खंय सॅम्पलिंग केलां ते पॉयंट्स दाखयल्ले आसात. हे अलायनमेंट सर्वे करपा खातीर डॅमाचो तांणी जो जागो वेचून काडिल्लो तो दाखयल्लो आसा कलसा डॅमाचो. डिलिव्हरी चेंबर ऑलरेडी बांदून जाल्लें आसा तांचे, तातूंत आतां आनी आमी कांय करूंक शकना. हे सायट इन्स्पेक्शनाचे फोटो आसा ते उदक कांयच ना, ते चडशे करून ते पावसाळ्या उपरांत थंय पावल्यात. आणि बोर जॅकवेल लोकेशना कडेन ते आतां इन्व्हेस्टिगेशन तांची टीम करता. हो फोटोग्राफ तांणी दिल्लो आसा. जिओलॉजिकल इन्व्हेस्टिगेशनाची माहिती तांणी दिल्ली आसा हातूंत. ते सगळे स्टँडर्ड आसात हांगा. प्रोजेक्ट वेस्टर्न घाट्सान कितें आतां तर कसले तरेचे फातर मेळटात, तांचे इन्व्हेस्टिगेशन कशें केलें, हलतराचें कशें केलें, डॅम सायटीचें.
मागीर जॅक वेल हे तांत्रीक इन्फॉर्मेशन आसा. मागीर आमी चॅप्टर 5 आसा तो हायड्रोलॉजी आसा तो फुडल्या व्हिडिओन पळोवया. ह्या व्हिडिओन एक म्हत्वाच्या वादग्रस्त मुद्द्याचेर जाका लागून गोंयची बरीच साल्टी काडली कर्नाटक महाराष्ट्रान की तुमी यील्ड मेजरमेंट करपाक सांगिल्लें आनी गोंय सरकार 2006 पासून ते यील्ड कितलो आसा कितें आसा तो सांगनासतनाच फुडें फुडें ढकलत रावले म्हणून महादेवी वॉटर डिस्प्यूट ट्रिब्युनलांनी ताचेरय जोडिल्ले आसात. आनी कर्नाटकान आतां जें केल्लें आसा कॅल्क्युलेशन कळसा सुर्ला हलतरा कंबायन्ड कॅचमेंट तें तांणी 1435 पेज ताजे 7व्या वॉल्युमान दिल्यात अशें ताणें दाखोवन दिल्लें आसा. आतां हें जें टेबल आहा तातूंत आमी पळोवपाक जाय की तांचें आतां यील्ड कॅल्क्युलेशन म्हणजे उदक कितलें उपलब्ध आसा ताका यील्ड म्हणटात. जाल्यार कळसा डॅम सायट हलतरा आनी सुर्ला धरून ते म्हणटात हांगा इतलो पावस पडटा 2965.8 मिलीमीटर आनी ताका लागून 75.6 मिलियन क्युबिक मिटर नाजाल्यार 2.67 TMC फीट इतलें उदक आमकां मेळटा. पूण 75% गॅरंटी जर आसत पावसाची जाल्यार इतलोच पावस आसतलो आनी इतलें कमी उदक मेळटलें. आनी सामकीच जर 90% डिपेंडेबिलिटी जाल्यार इतलें कितलें उदक मेळटलें तें तांणी दिल्लें आसा हातून. मागीर बांदुरा डॅमाचोय तांणी असोच कॅल्क्युलेशन दिल्लो आसा. मागीर कोटणी डॅम जो ते करूंक सोदतात विद्युत निर्मिती खातीर हायड्रो इलेक्ट्रीक पॉवर जनरेशन तो तांणी दिल्लो आसा. मागीर बांदुरा डॅम आनी बैलनडी डायवर्ट करून तांकां कितलें उदक मेळटलें कितलो पावस थंय पडटा आनी कितलो अपेक्षीत आसा तें तांणी कॅल्क्युलेशन दिल्लें आसा. बैल नदीचे तांणी आतां हेय प्रोजेक्ट्स ताजे अजून आमी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट अजून पळोवंक ना ते केन्ना करतले ते कल्पना ना. इटी डॅम बैल नदी डॅम पिकअप हे सगळे नकाशाचेर दिसता. डिगी हे दुधसागरा कडेन डायवर्शन करपाच्या विरंजोळ म्हणून डायवर्शन आसा हाजे सगळ्यांचे कॅल्क्युलेशन तांणी कितलो पावस थंय पडटा हो सगळो ह्या कॉलमान दिल्लो आसा आनी तातूंतल्यान ते कितले यील्ड तांकां कितलें उदक वापरूंक मेळटलें तें तांणी दिल्लें आसा. आनी महाराष्ट्राचें एक म्हत्वाचें म्हणटा तें गोंयाचें दुर्लक्ष जाल्लें आसा की विर्डीचो एक व्हडलो तांणी म्हणटा 8.25 स्क्वेअर किलोमिटराचेर तांणी हो हांगा दिल्लो आसा की कटिका नाला तो हे करून डॅम करून ते 8.25 स्क्वेअर किलोमिटरान ते उदक साठटा. थंय खंय 3324 मिलीमीटर पावस पडटा आनी थंय इतलें उदक तांकां जवळ जवळ 1 TMC उदक अडोवपाक मेळटा. तातूंतलें इतलें तरी तांकां मेळटलें की 0.45 TMC टू 0.75 TMC महाराष्ट्रा खातीर. तर तांणी MWDTचो म्हणजे हाजो सगळो हें दिल्लो आसा आनी हें तांणी दाखोवन दिलां की डायवर्शना खातीर कितें कितें ते यूज करतले ते. हें आमी हाजे पयलीं एका व्हिडिओ भितर डिस्कस केल्लो आसा हो. ताजें रिपिटेशन हांव परतें करना. आनी जी बाकीची जी टेबल्स आसात त्या टेबल्साचें रिपिटेशन हें आसा तें हांगा ताजें हांव परतें करना कित्याक हो सगळो तांत्रीक भाग जो आसा तो हातून आमी डिस्कस करून कित्याक हे स्टँडर्ड टेबल्स आसता आनी ह्या टेबलान आमकां फक्त आक्षेप घेवपा सारकें अशें डिस्प्यूट करपा सारकें व्हडलेशें कांयच नासता कित्याक ही कॅल्क्युलेशनां सगळीं पयलींच्या म्हायतीचेर आदारीत आसा. आनी गोंयची अशी स्वतंत्र यंत्रणा ना हें व्हेरीफाय करपाक आमी ती केन्ना चिंतूकच ना. कित्याक 1987 पर्यंत आमच्या हातान कांयच नाशिल्लें. सगळें गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया तांचे नॅशनल वॉटर डेव्हलपमेंट एजन्सीज गोंयचे सगळे डिसिजनां घेताली. म्हणटकीच 1987 उपरांत आमी कांयच करूंक ना. आमची स्वतंत्र यंत्रणा उबारपाचे दृश्टीन आमी पावस मेजपाची रन ऑफ मेजपाची ताका लागून खुबशे प्रॉब्लेम्स आज जाल्ले आसात. हे आमच्या लक्षान येवपाक जाय. आनी तातूंत आतां हळूहळून कांय फायदो ना की ह्यो सगळी मशिनरी बसोवपा खातीर जें कितें आमकां करपाक जाय ते गोवा सरकाराक आतांच्यानूच करचें पडटलें. नाजाल्यार आमकां आमी आतां तिसऱ्या चॅप्टरा कडेन ह्या डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो आसा कळसा डायवर्शन स्किमीचो कर्नाटका निरावरी निगम तातूंत आतां मेरेन ह्या रिपोर्टाचे वेगवेगळे भाग जे आसात ते एक्सप्लेन करपी 30 व्हिडिओ ह्या सिरिजा भितर ह्या माळे भितर हांवें अपलोड केल्ले आसात. आनी हो 31वो व्हिडिओ आसा. थोडे व्हिडिओचें नंबरींग फाटीं फुडें जालां आसतलें अशी शक्यता आसा कित्याक हे कंटिन्युअस व्हिडिओ काडपाकय खूब प्रॉब्लेम आसतात. आनी प्रोफेशनल पद्दतीन हांवें ते व्हिडिओ करूंक ना कित्याक हे हांव बसून घरच्या घराच म्हज्या मोबायलाचेर हे व्हिडिओ आतां हे लोकांच्या म्हायती खातीर हांव काडटा. हाजें मातशें तरी एप्रिसिएशन आसपाक जाय कित्याक हें काम सोंपें ना तितलें दिसता तशें. आनी हें आमच्या राज्याच्या वॉटर सिक्युरिटीच्या दृश्टीन म्हत्वाचें आसा कित्याक हे सगळे फॅक्ट्स आसात ते सरकार आपूण जावन केन्नाच म्हायती खात्याच्या माध्यमांतल्यान वेबसायटी वेल्यान किंवा डिटेल पत्रकार परिशदो घेवन अशा पद्दतीन किंवा
महाविद्यालयां तांकां इन्वॉल्व करून, थंयचे अर्थ सायंटिस्ट आसा तांकां इन्वॉल्व करून ते रिलीज करना आनी ताका लागून खूब त्रास जाता. लोक सासपीत आसता बाबा कितें मेळटा काय म्हणून डिटेल्स. आनी आतां हे थोडे थोडे डिटेल्स आमचो वाद जर कर्नाटक कडेन आसा जाल्यार कर्नाटकान बाबा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट कितें केला हें पळोवन घेवपाची पयली गरज आसा. आनी ते त्या खातीर सरकारान जे प्रयत्न करपाक जाय ते जावंकच ना आयज मेरेन. फक्त भाशणबाजीच चालू आसा, आश्वासनाच चालू आसा. विधानसभेन भायर वता थंय आमी हें करूं तें करूं, हें करतले तें करतले, आनी तातूंत हे मुद्दे निसटल्यात आमच्या हातांतल्यान. हो एक मुद्दो ते मांडटात आतां ह्या हातून की ते म्हणटा की ट्रिब्युनल गोंयांत मागिल्लें 16 तारखेक ट्रिब्युनलाची स्थापना जाली. 14 ऑगस्ट 2018 तांणी डिसिजन दिलें. त्या प्रमाणे इतलें उदक आमकां वापरपाक मेळटा आनी आमकां 1.84 TMC तांणी दिवंक ना अशी तांची तक्रार आसा. तांणी मागिल्लें खंय 3.56 तांकां दिलें वादान इतलें. आनी दुसरे कडेन ते ड्रिंकींग वॉटराचें म्हणटात की भांडुराचें तांणी मागिल्लें 4 TMC आनी तांकां दिलें 2.18 आनी 1.82 कमी केलें. अशें करून ते म्हणटा तांकां अपेक्षा आशिल्ली 7.56 TMCची आनीक एलोकेशन जालें खंय तांकां 3.90 आनीक मेळ्ळें तांकां 3.66. हो मातसो आंकडो संशयास्पद आहा, कारण तांणी 2051 पर्यंतूय बी असोच कितें तरी एक आंकडो तयार केल्लो आसा. 8 TMC फीट हुबळी धारवाड भागाक लागतले बी. ते एक्युरेटली तसोच कसो केलो तोय बी गोवा सरकारान विचार करपा सारको आसा. मागीर विदीन बेजीन यूज तांकां देड ते मान्य जालें, कित्याक ते थंयचे लोक इतलें उदक वापरूंक शकत ना खरें म्हळ्यार. मागीर काळी न्हंयन ते आतां इतले शाणे लोक आसा ते कर्नाटकचे ते डायवर्ट करूंक सोदताले प्रचंड प्रमाणाचेर 5.5 TMC फीट. आनी ते इतले पयस आहा ते काळी न्हंय इतले लागीं ना ती, थंय इतले करूंक सोदताले डायवर्ट. मागीर सरप्लस उदक ते 75% कोटणी डॅमांक सरप्लस वॉटर फ्रॉम कोटणी डॅम टू मलप्रभा करूंक सोदताले इरिगेशनाक. ड्रिंकींग वॉटर म्हणजे ड्रिंकींग वॉटराक सेपरेट, इरिगेशन ड्रिंकींग वॉटराक मागीर एक सेपरेट, अशें विचित्रच कितें तरी तांचें एलोकेशन करपाची स्कीम आशिल्ली. आनी टोटल तांणी मागिल्लें 21.587 क्लेम केल्लें, तातूंतले तांकां 540 मेळ्ळे आनी डिफरन्स म्हणटात ते तांकां 16.187 पडला. म्हणजे ते व्हडलेशे हॅपी नात. आतां जे उदक तांकां वापरून वीज निर्मिती करपाची आशिल्ली तातूंतले तांकां जाय आशिल्लें तें 14.971 म्हणजे भरपूर वर्सभर हें उदक इतले प्रचंड प्रमाणाचेर त्या कोटणी डॅमान दवरपाचें. पूण तांकां लवादान दिलां 8.02. हाजो विचारूच खंय तरी गोवा सरकारान करूंक जाय आशिल्लो की तांकां आतां 14च्या जाग्यार जरी 8 TMC फीट दिलां तरी सुद्दां हें आतां डायवर्शन स्किमींतल्यान जें उदक ते आतां हुबळी धारवाड व्हरूंक सोदता ताच्या परसय चड डबल इतलें उदक ते आतां ह्या धरणान दवरतले. ताजो भुंयकापा सारके गंभीर परिणाम गोंयचेर जावंक शकतले हाजो विचारूच कोणें करूंक ना हांगा. आनी हांगा कळसा नाला डायवर्शन स्किमीचें एलोकेशन 3.56 मेळ्ळां 172 अशें तांणी हें दिल्लें आसा. आनी रेग्युलेशन आनी ऑपरेशनच्या बाबतींतय तांणी कॉमेंट्स केल्ले आसात. आनी कॉन्करन्स ऑफ रिपारियन स्टेट फॉर एडिशन्स ऑर अल्टरेशन्स ऑफ एक्झिस्टींग प्रोजेक्ट हांगा दिलां तांणी. क्वांटम ऑफ डायवर्शन वील बी इन अकॉर्डन्स वीथ ट्रिब्युनल अवॉर्ड एंड हेन्स द कॉन्करन्स ऑफ रिपारियन स्टेट इज नॉट एप्लिकेबल. तांकां महाराष्ट्राचेंय पडूंक ना आनीक हें पडूंक ना. हें तांणी स्पश्ट हांगा त्या पान 51 मेन्शन केलां हांगा. आनीक पान 51 तांणी स्पश्ट दिल्लें आसा हांगा की तांकां कांय व्हडलें पडिल्लें ना म्हणून कन्सल्ट करपाचें गोंय किंवा महाराष्ट्राक, कित्याक ट्रिब्युनलान ते अवॉर्ड दिले म्हणटात ते. आनीक ते कुलिंग इंडस्ट्रियल हाज्या खातीर बी कांय उदक वापरपाचें ना अशें आस्वासनूय ते. संपूर्ण चॅप्टर 5 हायड्रोलॉजी आसा. हातूंत वर्किंग टेबल्स, परफॉर्मन्स टेबल, फ्लो टेबल्स बी दिल्लीं आसता विच आर पार्ट ऑफ एनी सच स्टँडर्ड डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट. सो तांणी आतां जे हांगा केल्लें आसा ते आमी ऑब्जेक्शन काडिल्लें तांकां. ज्या पद्दतीन तांणी कॅल्क्युलेशन जें केल्लें आसा तें की महादय रिवरांतली वॉटर अवेलेबिलिटी तांणी 1973-74 ते 2012-13 जी एस्टिमेट करपा खातीर फॉर्म्युला वापरला तो तांणी आमी एक्सेप्ट करूंक नाशिल्लो. गोवा सरकाराच्या पॅनल ऑफ एक्सपर्टान आमचे कडेन व्हडले तज्ञ आशिल्ले तेन्ना. सालदाना म्हणून आशिल्ले ज्यांनी गुजरातान खूब काम केल्लें, शंकरराव म्हणून आशिल्ले ज्यांनी आंध्र प्रदेशान खूब काम केल्लें, आमचे कडेन देवस्कर आशिल्ले ज्यांनी महाराष्ट्रान आनी कर्नाटकाच्या कांय भागांतय काम केल्लें,
आणि पाद्य आशिल्ले सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे आमच्या पॅनल ऑफ एक्सपर्टाचेर 1998 ते 2000 ह्या वर्सां भितर आमी हें काम केल्लें. तातूंत म्हादई मांडवीचे 98 ते 2000 पर्यंत काम केल्लें. आनी त्या वेळाचेर तांणी जें आतां फुगोवन जें दाखोवपाचें केलां गोंय म्हादईन हातूंत उदक खूब आसा बी म्हणून तें कॅल्क्युलेशन म्हणजे पावस पडटकीच इतलेंच उदक दर्याक हाका वता, देगणान मेळटा अशें कांय नाशिल्लें. आतां हे जे आंकडे आसात ते हांगा खंयच्यान तांणी ते कलेक्ट केल्यात, ती इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा की कळसा, बांडुरा, कोटणी, बैलनदी, इरिटी ह्या ग्रीड पॉयंटाचेर तांणी कितलो पावस पडटा आणि 1973-74 पासून तो दिल्लो आसा, सिरीज दिल्ली आसा सगळी टेबल्स. मागीर तांणी एवरेज कितलो पडटा हो दिघी घाटान पडटा, दुधसागराच्या आशिकुशीक हो दिल्लो आसा आणि तो आमकां भरपूर वेरिएशन तातूंत दिसता. 2091 मिलीमीटर पासून 5615 मिलीमीटर पर्यंत दिसता. अशी पर्जन्य मापाची टेबल्स हांगा दिल्लीं आसात सगळीं. ही फुडें मागीर चालूच आसता. ही 1990-91 पासून फुडें 2008-9 पर्यंत घेतिल्ली आसात तांणी. आणि हो रिपोर्ट 2012-13 पर्यंत तांचे पावसाचें हें आसा ते तांणी टायम सिरीज कॅल्क्युलेशन केल्लें आसा. 73 म्हणजे जवळ 50 वर्साचें तांणी दिल्लें आसा. आणि सरासरी तांणी काडिल्ली आसा की ही जी आतां डॅम्स बांदपाची आहा थंय 3848, मागीर कटला पळना दुधसागराच्या देगणान 3698, मागीर रन ऑफ जो आसा कळसा बांडुरा तांणी दिला 2965 आणि 2838 अशा पद्दतीन तांणी. आणि मागीर IMDचे कोऑर्डिनेट्स बी तांणी दिल्ले आसात, ग्रीड पॉयंट दिल्ले आसात तांणी कॅचमेंट एरियाचे. कॅचमेंट एरियाचे तांणी बाकीचे सगळे ग्रीड पॉयंट आणि डिटेल्स दिल्ले आसात. बांडुरा डॅम, कोटणी डॅम, बैल नदी, इरिटी, कटला पालना, दिघीचे आणि विरंजोळे बी आसात ते तांचे. आतां विर्डीचो महाराष्ट्र सरकारान प्रोजेक्ट घेतला तो खंय 8.25 स्क्वेअर किलोमिटरचो आसा. सगळ्यान एक इम्पॉर्टंट मुद्दो आसता तो रेनफॉल रन ऑफ कसो तुमी कॅल्क्युलेशन करतात ते. आणि ते टेबल 5.4 तांणी दिल्लें आसा हांगा. एन्युअल रन ऑफ फ्रॉम कॅचमेंट एरियाज ऑफ महादाई रिवर बेसिन इन टेरिटरी ऑफ कर्नाटका अँड महाराष्ट्र. आणि हातूंत ती वर्सां दिल्लीं आसात 1973-74 पासूनची. आणि हें कॅल्क्युलेशन खूब म्हत्वाचें आसा आणि तें चॅलेंज केल्लेंय बी, डिपेंडेबिलिटी बी. सगळे गोवा सरकारान सदांच सांगिल्लें हांकां की आमचे कडेन इतलें उदक ना, आमकां खारसाण लागता आणि तुमचें जें कॅल्क्युलेशन आहा तें रॉंग आसा, कित्याक चडशें उदक जें आसा तें डायल्यूट जाता खारसाणेक लागून. आमकां खंयच हांगा गोडे उदकाक स्टोरेज करपाक जागे बी कमी आसात. हें सगळें लक्षांतच घेवंक ना. तांणी फक्त पळयलां की अमको जागो आसा थंय इतलो पावस पडटा तो, पूण पडिल्लो पावस बाबा खारट जावन वता हें तांच्या लक्षांत येवंक ना. आणि ते फुगोवन तांणी गोंय सांगता 108 आणि हे सांगता 188 TMC फीट अशें तांणी विचित्र समीकरण यूज केल्लें आसा आणि तें मारक आमकां ठरिल्लें आसा. म्हणटकीच टेबल पळयता आसतना खंय तरी एक अन्यायाची भावना जाल्ली दिसता की हें आमकां फायदेशीर ना. कॅल्क्युलेशन जरी हें करेक्ट आसत पावसाचे प्रमाणेय बी, तरी सुद्दां इतलें उदक तें सादें उदक म्हणून फ्रेश वॉटर म्हणून आमकां केन्नाच मेळूंक शकना. म्हणटकीच तांची जी कॅल्क्युलेशनां आसात, अमके इतलें पावस पडटा, तमके इतलें पावस पडटा, आणि ते कोटणी बी त्या भागा पुरतेच ते मर्यादीत दवरूंक जाता तांकां जाय जाल्यार. पूण गोवा सरकारांनी ताका आक्षेप घेतिल्लो आसा की तांणी कॅल्क्युलेशन केलां तें योग्य ना आणि ते फुगोवन ते दाखयतात कित्याक तांकां चड वापर उदकाचो जाय म्हणून. आणि त्या खातीर ही सगळी टेबल्स तांणी हांगा दिल्लीं आसात की प्रपोज प्रोजेक्ट खंयचे आसात आनी कितें आसात ते. ह्या सगळ्या हातूंत आमकां डिटेलान वचणें शक्य ना आतां. डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट जो कळसा डायव्हर्शन स्किमीचो आसा कर्नाटका निर्वरी निगमाचो, ज्याच्या संदर्भात ही सिरीज चालू आसा. 34 एक भाग आतां जाल्ले आसा. 34 व्हिडिओ हांवें ह्या सिरीजान काडिल्ले आसा. जवळ जवळ सगळो रिपोर्ट हो कवर केल्लो आसा. आतां आमी हायड्रोजिओलॉजी म्हणजे उदकाचें भूगर्भशास्त्र जें आसा तातूंत आमी पाविल्ले आसात. हातूंत तांणी चडशी करून ज्या एरियेन तांचे प्रोजेक्ट जावपाचे आहा ताजो भितरलो उदकाचो कितें स्त्रोत आसा ताजें इन्फॉर्मेशन हांगा दिल्लें आसा सगळें. आनी हें स्टँडर्ड इन्फॉर्मेशन आसा. आमच्या गोंयांत तरी हाज्या बद्दल धेंपे कॉलेजींतले प्रोफेसर मनोज
इब्रामपूरकर हांची PhD आसा ती हायड्रोजिओलॉजी ऑफ महादय रिवर बेसीन हाजेर आशिल्ल्यान हातूंतली खुबशी इन्फॉर्मेशन तांकांय बी तपासून पळोवची पडटली आनी तांचें मत गोंय सरकारान विचारान घेवचेच पडटलें. हातूंत हो मॅप आसा तो खूब डिटेलान आसा आनी तातूंत भुगर्भीय जे भूजल जें आसा हायड्रोजिओलॉजी ती दिल्ली आसा हांगा आनी तातूंत आमकां डिटेल्स मेळटा ते वेगवेगळ्या रंगान तांणी दाखयल्ले आसात कितें आसात ते तातूंत तांणी वेगवेगळ्या तरेचे फातरांच्या भितर प्रस्तारा भितर उदकाची परिस्थिती कशी आसा, कितल्या खोलीचेर उदक मेळूंक शकता आनी ते खंय मेळूंक शकता आनी खंय मेळूंक शकना ताच्या संदर्भान हे बेसाल्ट, सँडस्टोन, क्वार्टजायट, शिस्ट, ग्रॅनायट, नेसीस हे चड खंयच्या भागान आसा जाल्यार हांगा वयल्या भागान चडसो दख्खनचो बेसाल्टच दिसता आनी मागीर कांय प्रमाणाचेर सँडस्टोन, क्वार्टजायट, शेल्स हे बी सगळे समुद्राच्या पोंदान हो भाग आशिल्लो म्हूण कळटा. हो लावाक लागून तयार जाल्लो भाग आसा हो सगळो समुद्राच्या पोंदांतलो हो भाग जाल्लो आसा. हो 15 कोटी वर्सांहून पयलींचो आसतलो खुबसो करून. आनी मागीर हांगा ग्रॅनायट्स आनी नेसीस हे अति प्राचीन अशे काळावेले प्रस्तर आसात जे पृथ्वी तलावेले खूपच पोन्ने अशे आसात. हांगा सकयल गोंय आसा. गोंयान थोडोसो हांगा लावाचो हें दिसता हांगा बेसाल्ट जाल्लो वयर तेकला सारको असो दिसता आमकां पळयलो जाल्यार ग्रावंड वॉटर रिसोर्सीस अवेलेबिलिटीच्या बाबतींत तांणी कांय हांगा हें दिल्लें आसा टोटल कितलें उदक हांगा मेळूंक शकता तें आनीक ग्रावंड वॉटराक कितें जातलो प्रोजेक्ट सकयल्या वाटेन ग्रावंड वॉटराचो कितें जातलो हाजो तांणी क्वॉलिटी बी सगळें संशोधन हांगा केल्लें आसा आनी ग्रावंड वॉटर बेळगांव तालुक्यांतल्या ग्रावंड वॉटराचीच इन्फॉर्मेशन तांणी हातूंत दिल्ली आसा की कशी कितें ताजी आसा ती आनी ताजे लिजंड्स की फ्लोरायड कितलें आसा, नायट्रेट कितलें आसा, क्लोरायड म्हणजे खारसाण कितली आसा, हाजे क्लोरायड जवळ जवळ कमी आसा पूण बाकीचे जे तांचे हे आसा तातूंत खंय ना खंय उरिल्ले घटक थोड्या बहुत प्रमाणान आशिल्ले दिसता. जाल्यार मागीर फुडल्या हातूंत आमी पळोवचें पडटलें की चॅप्टर 7 तांणी एकंदर बांदकामाच्या बाबतींत ह्या सगळे प्रोजेक्ट्साचे आसात त्या संदर्भातली इन्फॉर्मेशन दिल्ली आसा जी खंयच्याय न्हंयच्या देगणान जर इन्फॉर्मेशन हें जर बांदतलो अल्टारा डॅम जाल्यार मागीर ताच्या खातीर कितें करचें पडटलें तें सगळें दिल्लें आसा. कितल्या उदका खातीर कसले स्ट्रक्चर्स लागतात बी ते ताजो लोड बी फॅक्टर जो आसा तो दिल्लो आसा. डायवर्शन डॅमाच्या बाबतींतय बी तांणी रिकामे रिजर्वायर आसतना भरिल्ले आसतना मॅक्झिमम भरून व्हांवता आसतना बी अशें वेगळे लोड कॉम्बिनेशन म्हणटा ताजो कॅल्क्युलेशन तांणी दिल्लें आसा. ताका कोड आसा BIS कोड आसा ताका ब्युरो ऑफ इंडियन स्टँडर्ड्स ते कोड्साचोय बी तांणी उल्लेख केल्लो आसा. अशे वेगवेगळ्या पद्दतीन तांणी मागीर हांगा दिल्ले आसा ते कळसा अल्तारा आनी सुर्ला नाल्याच्या संदर्भातली इन्फॉर्मेशन हाजे पयलीं हांवें ऑलरेडी दुसऱ्या व्हिडियोन भितर दिल्ली आसा. ताजें आतां रिपिटेशन म्हाका करपाचें ना हांगा की 1.72 TMC फीट इतले जाता ते कळसा अल्तारा आनी सुर्ला हो खुबशे अशे 6-7 नाले तांणी पायप घालून ते काडपाचे उदक भितरले. मागीर लिफ्ट स्किमीच्या बाबतींत तांणी इन्फॉर्मेशन दिल्लें आसा की कितले उदक ते काडपाचें आसा ते चेक डॅमाचें. हे चेक डॅमाचें आतां फुडल्या व्हिडियोन आमी पळोवया. सो दिस इज द इकॉनॉमिक सायड ऑफ द Khalsa diversion project where they are talking about account hits. First, they say that 16.67 crores they have spent on the consultancy charges. And for land, they have spent 53 crores 71 lakhs provision for land acquisition. Then for works, 664.87 crores. For measuring devices, 130 lakhs. Then CD works, 50 lakhs. Bridges, 20 crores. Building, 17.80 lakhs. 17 crores and 80 lakhs. Earthwork, 2 crores, 52 lakhs. For plantation, they have provided 13 crore 86 lakhs. Miscellaneous 57 lakhs. Maintenance 1 crore 94 lakhs. Tools 35 lakhs. Communication 13.65 crores. Then power plant, they don't have other provisions.
For environment and ecology, they have provided 15 crore 46 lakhs for compensatory afforestation, public health measures and catchment area treatment. And there are establishment charges and other details. So that is how it comes to, I think, almost 1,000 crore rupees. 995.30 crores. This is coming again and again, 995.30 crores. So it is an extremely expensive project, almost 1,000 crores they are going to spend for this diversion project. Chapter 17 is about environment, ecology and forest aspects of the project. So first they have taken up Kalsa Nala project, and there they are talking about compensatory afforestation. And then they are saying they are exempted from. This is very important. Further, as per the orders of Mahadayi Water Dispute Tribunal online application regarding the clarification of applicability of EIA notification 2006 and its amendment has been submitted to Ministry on 2nd May 2019. Then MOEF CC New Delhi Wide Letter 17th October 2019 issued an exemption of environmental clearance with a condition for preparation of an environmental management plan for the project and obtaining requisite clearances as per Forest Conservation Act 1980 and Wildlife Protection Act 1972. Perhaps these are the points on which Goa government is banking its hope in the interlocutory petition, that they have not yet got those Forest Conservation Act 1980 and Wildlife Protection Act 1972 clearance. Then about environmental sensitivity, they have mentioned here that the Kalsa Nala diversion where is located at a distance of 7.4 km from the boundary of Bhimgad Wildlife Sanctuary. Further, Haltara Nara diversion where is located at a distance of 1.5 km from the interstate boundary of Goa. Surla Nala diversion components lie across Surla within the state of Karnataka. Then some photographs they have given just like that to show flora, fauna, some seriousness, to indicate some seriousness about flora, fauna, but it's not very comprehensive work because it is a very important area of Western Ghats, and there is not much emphasis on the importance of Central Western Ghats. Only list of animals and all fishes, heavy fauna, but their ecosystem role, ecosystem importance is missing completely, and this is a very weak report, chapter in this report. Then air impacts, noise impacts, water impacts, these are standard parameters in any such chapter. Then they are talking about construction activity impact and compensatory afforestation proposal they have given. Then estimate they are talking about, and we will see this in the next video. The reservoir parameters are given in chapter 8. So Kalsa and Haltara Dam features are given here. Some of these are repetition of the previous tables, so I will not go into the details of this. So the parameters are discharge, spillway type, full reservoir level, maximum level, top of road. All these are included in the previous this one video. Area of submergence has been given here. Surla Subnalas will submerge 3.77 hectares of forest. So here they clearly state that the project is conceived as drinking water project involving diverting the extent of water as per the allocation by the tribunal, and no irrigation component has been envisaged. So I do not understand what statement that Honorable Minister
for External Affairs, Amit Shah had made to appease the farmers community in his meeting, and it attracted a lot of controversy. So the whole question is then in front of Central Water Commission, the Karnataka Nirvari Nigam can't say one thing and then the politicians say another thing. There should be some consistency, and that clearly shows that Mr. Amit Shah was not properly perhaps briefed about it, or if he knew that it was only for drinking water, then such a statement that Mahadayi water issue is solved and irrigation component is also included, that should not have come, because it is not the reality, at least as far as this detailed project report is concerned. Chapter 10, they are totally silent on this command area, because since there is no irrigation facility, no flood control and rest of the things, and chapter 12 is also just one page. That is as per the standard parameters of preparation of such detailed project reports as per requirements of Central Water Commission. They have done this. Just one line, that is the chapter 13, that is power, because they are not generating any power. Chapter 14 is also, they are not doing any navigation. So they are all one line chapters. So we come to chapter 15, that is what is about construction methodology, schedule, manpower, plant planning. These are all standard things. Air compressors, then processing plant, batching plant, dewater pumps, grout pumps, other facilities. These are not very important for the point of view of the debate that is going on, what type of infrastructure they are going to create for construction, and then all this checklist and their equipment, ambulance and all. We are not interested much in this part of the report. हे कसा डायव्हर्शन डॅमाचे डिटेल्स या 7व्या चॅप्टरान डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाच्या कर्नाटकाच्या जाका लागून तांकां मान्यता किंवा क्लिअरन्स सेंट्रल वॉटर कमिशनान दिल्लो आसा तांच्या संदर्भान हे सगळे टेक्निकल डिटेल्स, all these technical details refer to Kalsa diversion dam, and in the first column we see the particular, second column we see Kalsa and Altara diversion dam design details. So discharge in Kalsa will be 342 cumex and Altara 137.5 cumex. The spillway Ogai type, then reservoir level when it will be full is 723 meters in Kalsa, and Altara it will be 736 meters. Maximum water level will be 724 meters. Top of road will be 727 meters in Kalsa and 739 meters in Altara. Tail water level will be 715 meters and Altara 730 meters. Length of this will be 120.6 meters. That is the length of the dam, and then Altara will be 72.80 meters. Maximum height above will be 10.5 meters and in Altara 11.13 meters. Elevation from deepest will be 712.5 meters in Kalsa and 724.7 at Altara. 11 winds will be there in Kalsa dam and 8 will be in Altara. Size of winds has been given. Number of bridge piers have been given, 10 for Kalsa and 8 for Altara. Thickness of the bridge is 0.6 meters each. Sluice piers are 3 for Kalsa and 2 for Altara. Thickness of sluice piers is 3.5 meters for both. Type of energy, trajectory bucket type, that is what they have given. And finally, they have given number, 3 numbers, and for Altara 2 numbers and size. Then there are details of jackwell and pump house. For Altara lift, Surla lift and Kalsa lift. Submersible pumps will be used for Altara and Surla lift, and for Kalsa lift vertical turbine will be used. Number of pumps is also given. Type of structure will be RCC structure for all 3. So other details also they have given for those jackwell pump house. And the sum size have been given. Then dimensions of jackwell and pump house has been given.
fixing of dimension of the pumping station. All these details are included in this. Then technical details of pumps and motors are given. Then for all this they will need power supply. So for Altara lift scheme, Surla lift scheme and Kalsa lift scheme, these details of power requirement are given here. How much power consumption will be there, what transformer, how many numbers. So these are all infrastructural or utility issues. Then other hydraulic details like rising main and gravity main we see here for all the three lift schemes. Then pipeline details are given here, earthquake, earthwork excavation, then all the details are provided here. Delivery chamber details are given here, where the rising main to dissipating water turbulence to avoid erosion of bed of Nala. Chamber have three side RCC retaining wall and one side board crest where structure is proposed. So the delivery chamber details are given here. Delivery level, average ground level, depth of water, inner size, water cushion, freeboard. All the design parameters are included. Then receiving chamber is very important, where the water will be flowing. Then chapter 8 is about the reservoir, which we'll see in separate video. म्हज्या मुखार आतां बांडुरी नाला DPR म्हणजे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसा. 41 भागां भितर हांवें पयलींचो इंट्रोडक्शन आनी कळसा डायवर्शन प्रोजेक्टचो 165 पानांचो जो रिपोर्ट आसा ताजो समरायज केल्लो आसा. म्हणजे जवळ जवळ सगळेच ताजे चॅप्टर्स आसा ताजेर हांवें उजवाड घाल्लो आसा, इंट्रोड्यूस केल्लो आसा, टेबल्स, फोटोग्राफ्स बी दाखयल्ले आसात. आनी हे सगळे भाग वाचतकीच तो रिपोर्टच वाचिल्ल्या भशेन लोकांक दिसतलें, इतलें तातूंत इन्फॉर्मेशन हांवें दिल्लें आसा. खुबशे अनावश्यक अशा तरेचे टेक्निकल एस्पेक्ट्स आनी पार्ट्स जे आमकां लागना, व्हडले व्हडले लिस्ट आसात किंवा पावसाचे प्रमाण आसा ते कितले पडटा कितले वर्सां, ते सगळे टेबल्स बी ताजी गरज नाशिल्ल्यान ताजी चर्चा हांवें व्हडलीशी करूंक ना. आतां हो जो बांडुरा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसा तो ल्हान आसा, 115 पेजीसचो आसा, 115-120 पानांचो आसा हो. तर उरिल्ले एक सादारण 7 ते 8 सुमार सादारण 9 व्हिडिओ भितर हांव हाजो सारांशान भितर आढावो घेतलो. आनी आय वील बी कवरींग द सेकंड डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट्स फॉर वीच सेंट्रल वॉटर कमिशन हॅज गिवन द क्लियरन्स टू कर्नाटका. एंड देन there was a big movement in Goa. We were not happy with this decision, but basically the decision came out of these project reports. They are revised project reports because earlier they had another model of exploitation of the water resources. Then they have trimmed it down because allocation was not as per their expectation. So they submitted detailed project report and got the clearances rapidly. I think they submitted in November and got clearances within more than a month, I think December somewhere. And I would go through this report giving salient aspects of the Bandura detailed project report. And this is the Karnataka Nirvari Nigam report, and it is an important report for Goa. हो बंदुरा डॅम प्रोजेक्ट जो आमी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट आहा तातूंतलो हो मॅप आसा. आनी तातूंतल्यान आमकां कळटा हांगा की तांचो प्रोजेक्ट जो आसा तो हो डिटेल्स तांणी दिल्लो आसा. डायवर्शन वेर दिल्लो आसा, जॅक वेल कम पंप हावसाचो लोकेशन तांणी दिल्लो आसा.
आनीक ते कशें डायवर्ट करतले आनी कशें ते उदक वळयतले ताजी पूर्ण हांगा कल्पना आमकां येता. ताका लागून डायवर्शन वेरी बी तांणी हांगा डिटेल दिल्ले आसात आनी कितलें रिजर्वायर केदें जातलें आनी कितलें रान बुडटलें ताजी प्रचिती आमकां हांगा येता आनी आजूबाजूच्या गांवांची म्हायती मेळटा. बांदोरा नाला हांगाच्यान सकयल्यान येता आनी तो सगळो बुडपाचो हांगा सकयल उदक जातलें हांगा पसरतलें उदक. तर तांणी हांगा मेन्शन केल्लें आसा की डायवर्शन डॅम, जॅकवेल कम पंप हाऊस आनी कन्वेयन्स सिस्टीम अशे ताजे 3 विभाग आसतले म्हणून ह्या 570 कोटी रुपया खर्चाच्या ह्या प्रोजेक्टाचे तांणी डिस्क्रिप्शन दिल्लें आसा. हे बांदोरा नाला डायवर्शन स्कीमचे सेलियंट एस्पेक्ट्स म्हणजे मेजर फिचर्स जे आसात ते कितें आसात ते आमी लक्षांत घेवचे पडटले की हातूंत मलप्रभा न्हंयचेर हो प्रोजेक्ट म्हणजे डायवर्ट करपा खातीर ते सोदतात. 15 किलोमिटर खानापूरच्यान नेर्शे म्हणटा त्या गांवांत हो तांचो जातलो. कॅचमेंट एरिया ताचो बरोच व्हडलो आहा. जवळ जवळ 35 स्क्वेअर किलोमिटर एरियांतले उदक ते साठयतले. थंय 3764 मिलीमिटर इतलो पावस पडटा आनी तांकां अपेक्षा आहा ती 542.93 क्युमॅक्स इतलें उदक ते बांदोरा नाला म्हणटा त्या म्हादईच्या हाजे ट्रिब्युटरीचेर हो प्रोजेक्ट येवपाचो आसा. आनीक क्रेस्ट लेवल 637 मिटर, स्पिलवे 121 मिटर आनीक पियर आसा तो 0.60 मिटर अशें इंजिनियरींग तांणी डिटेल्स दिल्ले आसात. बाकीचे तांणी डिस्चार्ज दिल्लो आसा हांगा कितलो आसतलो तो आनीक वेंटाची वीथ दिल्यात, वॉकअवे दिला, स्लुईस दिला आनीक बाकीचे सगळे दिल्ले आसात. पंप्साचे डिटेल्स दिल्ले आसात आनी 577.20 करोड तांणी प्रोजेक्ट कॉस्ट दाखयल्लो आसा. ताज्या नंतर एम तोय बी सेम आसा, वॉटर एम पयलींचो आसा कळसा बांदोराचो. मागीर हे सगळे डिटेल्स तांणी पयलींचेच दिल्ले आसात. बांदोरा नालाची तांची पयलींची स्कीम कितें आशिल्ली ती बी तांणी मेन्शन केल्या हांगा. ती तांकां अपेक्षीत आशिल्लें ट्रिब्युनलान 2.77 एलोकेशन दिलां 2.18. फॉरेस्ट ते म्हणटात की टोटल 13.26 हेक्टर बुडटलें आनीक 3.01 हेक्टर तांकां कन्वेयन्स सिस्टिमा खातीर लागतलें आनी टोटल हे 13 आनी 3 धरून 16.27 हेक्टर हो तांचो फॉरेस्ट लॉस तांणी दाखयल्लो आसा. आनी हो तांचो मॅप आसा, लोकेशन ऑफ द प्रोजेक्ट तांणी दिल्लो आसा तो. हे सगळे डिटेल्स आमी फुडल्या व्हिडिओन पळोवया. गोंयच्या दृश्टीन हो म्हत्वाचो रिपोर्ट आसा. बांदोरा नाला डायवर्शन स्कीम, लिफ्ट स्कीम म्हणटा ती. हातूंत मॉडिफायड प्री फिजिबिलिटी रिपोर्ट वॉल्यूम 1 रिपोर्ट म्हणून दिला आनी ताजो अवाढव्य आसा खर्च 577.20 करोड्स इतलो तांणी तातूंत ताजेर खर्च दाखयल्लो आसा. आनीक हाजी रचना आनीक पयलींचो जो रिपोर्ट आहा ताजी व्हडलीशी वेगळी कांयच ना. तातूंतय बी तांणी सगळे डिटेल्स हे तशेंच दिल्ले आसात आनीक जिओलॉजी बी व्हडलेशें चेंज जायना थंय. म्हणटकीच हे रिपिटेशन टाळून हांव मुख्य हाजे कडेनच हात घाल्ल्यार बरो जातलो की रिपिटेशन आमकां टाळपाचें आसा आनी तातूंत जे कंटेंट्स आसात तेय बी तेच तशेंच आसात. सर्वे इन्व्हेस्टिगेशन कितें केलां, मागीर हायड्रोलॉजी, इरिगेशन प्लॅनिंग, मागीर एनवायरमेंट इकॉलॉजी, डिझायन, लिफ्ट स्किमीचें डिझायन कितें, कॉस्ट एस्टिमेट कितें आनी एनेक्स्चर आनी बाकीचे आसात. मागीर टेबल्स आसात तांचे दिल्ले खुबशे 25-30 टेबल्स आसात. मागीर वेगवेगळे डायग्राम, फोटोग्राफ्स आसात भितर. आनी डायवर्शन स्कीम अशी आसा की नेर्शा विलेजीन जातली आनीक ती हांगा जी चेकलिस्ट आसा ती आमकां डिटेलान पळोवची पडटली. हाजे पयलीं असली चेकलिस्ट आमी पळयल्ली आसा. ती लांब लचक आसा. 143 तातूंत कलमां आसात. ही तांणी परती हांगा ड्रिंकींग वॉटर सप्लाय म्हणून दाखयल्यात. ते रिपिटेशन करना हांव कोणा खातीर ते ड्रिंकींग वॉटर तें आमकां कल्पना आसा. तें हुबळी, धारवाड आनी कुंडगोळ बी आनी ते 2.18 TMC उदक इतलोच फरक आसा कळस आनी हाजे भितर. बाकीचें सगळें तांणी सांगलां तें हें कॅरीड आवट, तें एप्लिकेबल ना, तें कॅरीड आवट, हें एप्लिकेबल ना, अशाच पद्दतीन आन्सरां सगळीं
तांणी दिल्ली आसात. सेस्मीक इन्व्हेस्टिगेशन म्हणजे ते वेगळें कांयच ना, पयलींच्याच प्रोजेक्टाच्या भशेन आसा हें. कन्स्ट्रक्शन आनी मटेरियल सर्वेजूय बी तांणी उतरां तशीच दिल्ली आसात जशी कळसा नाल्या खातीर दिल्ली आसात. टेम्परेचर बी थोड्या किलोमिटराचो ह्या दोनी हांच्या भितर फरक आशिल्ल्यान व्हडलो तातूंत बदल जावचो ना. कळसा आनी बांदुरा भितर अवघे काही किलोमिटराचोच फरक आसा. मागीर ते बाकीच्या कडेन तांणी सेडिमेंटेशन स्टडीज बिडीज इरिगेशन ते ना म्हणटात, म्हणटकीच ताजी उतरां तांणी एप्लिकेबल ना म्हणून दिल्यात. नेविगेशन इरिगेशन हे सगळ्या प्रश्नाची आन्सर्स तांणी नेगेटीव दिल्ली आसात, एप्लिकेबल ना म्हणून दिल्यात. मागीर बाकीच्या सगळ्या हाका तांणी नॉट एप्लिकेबल म्हणा, कित्याक उद्देशूच तांचो आसा की ड्रिंकींग वॉटरा खातीर ते म्हणटात आमी ते उदक वापरपाचें आसात डायवर्ट करून. पॉवर ते जनरेट करपाचें ना, पॉवर ते फक्त यूज करपाचे आसात. त्या खातीर मागीर एस्टिमेट तांचो सगळो इकॉलॉजिकल एस्पेक्ट्सान ते अशें म्हणटात की हे एप्लिकेबल ना आनी ते तांकां लागना बी म्हणून. आनी अशा पद्दतीन तांणी चडशे अशे हे आन्सर दिल्ले आसात. मागीर सॅलियंट एस्पेक्ट्स आमी फुडल्या व्हिडिओन पळोवचे हाजे. बांदुरा नाला डायवर्जन मॅप ऑफ वॉट इज नोन एज बांदुरा कॅचमेंट. दीस इज द कॅचमेंट एरिया ऑफ बांदुरा नाला. हो हायड्रोलॉजीचो चॅप्टर आसा तो जवळ जवळ समसमान आसा. महादयी रिव्हरच्या बाबतींतय बी नवी इन्फॉर्मेशन अशी कांयच तांणी दिल्ली ना हांगा. कळसा आनी बांदुरा हांतलो तांणी फक्त एरिया वेगवेगळो दाखयला हांगा की कितलो तांचो यील्ड आसा तो. हायड्रोलॉजी CWCच्या प्रमाणे हांगा 26.26 स्क्वेअर किलोमिटर आनी यील्ड 3.96 TMC फीट. बांदुराचो चड आसा आनी यील्ड कमी आसा. मागीर रन ऑफ रेनफॉल हे स्टँडर्ड पॅरामिटर्स जे असतात ते तांकां कॉम्पिटिशन कितलो पावस पडल्यार कितले उदक साठटा, कितले उदक व्हांवन वता, हे सगळें कॅल्क्युलेशन तांणी जशें कळसाचें केलां तशेंच हांगाय केल्लें आसा. आनी तांचें कन्क्लुजन अशें आसा की यील्ड सिरीज एप्रूव CWCन केल्या त्या प्रमाणे 34.90 स्क्वेअर किलोमिटरांतलो यील्ड तांणी धरिल्लो आसा हिशेबाक. आनी तातूंतल्यान तांकां 2.18 TMC उदक ते काडपाचें आसात आनी डायवर्ट करपाचें आसात. आनी त्या खातीर जसो आमी पावसाच्या प्रमाणाचो त्या हातून टेबल्स पळयल्ले तशें हातूंतय बी सगळे थंय 73 पासून आशिल्ले हांगा 1980 पासून 2017-18 पर्यंत दिल्ले आसात. आनी टोटल तांकां तांचो अदमास आसा की 3886.63 इतलो तांकां पावस थंय अपेक्षीत आसा जून ते नोव्हेंबर मेरेन. आनी मागीर तांणी हांगा बांदुरा नाल्याच्या डायवर्शनीच्या स्किमी प्रमाणे तांकां कितली अपेक्षीत आसा तें दिल्लें आसा उदक. आनी अशी टेबल्स सगळी गरजेची असतात कळपा खातीर की पावस खंयच्या वर्सा कितलो कमी अदीक पडटा आनी मागीर कितलें उदक साठटा आनी कितलें उदक वापरूंक मेळटलें. ऑल दीस इन्फॉर्मेशन इज व्हेरी इम्पॉर्टंट फॉर अंडरस्टँडींग द टोटल वॉटर अवेलेबिलिटी फॉर दॅट पर्टिक्युलर प्रोजेक्ट डिपेंडींग ऑन द रिलायबिलिटी ऑफ द रेनफॉल इन ए पर्टिक्युलर इयर. सो they have calculated this for each month availability of water as million cubic meters, and total they have given for different years. They have given computed. There were years where total monsoon water availability in million cubic meters have fluctuated. We can see at Bandura Nala side from 80, 123, 109, 118, 98, 71. Even it has been reduced to 62. Then it has gone as high as 131 million cubic meters, 132 million cubic meters. These were years of high rainfall, and it has tumbled to 73
low rainfall 72, low rainfall 70, low rainfall. So there were deficit also. One of the famine year is this that we see here, 87, 88. There was hardly any rain. It rained very less. So the total water availability was very less in that area. So these tables go on for several pages. And then we come to this map, which we'll see in the next video. आता आम्ही पळयतात ते दुसऱ्या चॅप्टरांतले जनरल प्लॅनिंग जे तांचे चॅप्टर जो आसा तातूंत तांणी पयलींच्याच भशेन पयलींचो तांचो प्रपोजल कितें आशिल्लो आनी आतांचो प्रपोजल कितें आसा ताजी म्हायती दिल्ली आसा. हे कळसाच्या बाबतींतय तांणी ती इन्फॉर्मेशन कळसा रिपोर्टान दिल्ली आसा. आनी हांगा फक्त इतलोच फरक आसा, पयलीं तांचो प्रोजेक्ट आशिल्लो तातूंतल्यान बांदोरा डॅम बांदून 3.90 TMC उदक वळोवपाची आयडिया आशिल्ली, हांगा ती दिल्ली आसा. आनी आतां 2.18 TMC तांकां परमिशन दिल्ली आसा. आनी आतां तांकां पयलींचो कॉस्ट आशिल्लो 791 कोटीचो, तो आतां 570 कोटीचेर ताका लागून कमी जाल्लो आसा. मागीर तांणी लिफ्ट स्कीम मॉडिफायड प्रपोजल दिल्लें आसा, लिफ्ट स्किमीचें कन्वेयन्स सिस्टीम दिल्ली आसा. आनी फॉरेस्ट डायवर्शनाचे डिटेल्सूय बी तांणी सगळे दिल्ले आसा, जे पयलीं हांवें एका व्हिडियोन तुमकां सांगिल्ले आसा. तिसऱ्या चॅप्टरान तांणी जशें कळसाच्या संदर्भान उल्लेख केल्लो आसा, तशेंच एवॉर्डान कितें कितें दिल्लें आसा तेच इंटरस्टेट इंटरनॅशनल एस्पेक्ट्स जशेच्या तशें तांणी रिपीट केल्ले आशिल्ल्यान हांगा फक्त इतलोच फरक पडटा की तांकां 2.18 दिलां, 4 सुमार मागिल्ले ते. इतलीच तांची कुरकूर करपाची हांगा हें आसा, पद्दत आनी आपणायल्या की फक्त एक फरक हांगा दिसता की हो जो चॅप्टर बरयला ते दुसऱ्या कन्सल्टन्सीन बरयला म्हणटकीच तांणी सेंट्रल वॉटर कमिशनाची आनीक थोडीशी ऑब्जर्वेशन्स भितर दिल्लीं आसात, जी कृष्णा वॉटर डिस्प्यूट ट्रिब्युनलाची हांगा ऑब्जर्वेशन तांणी दिल्लीं आसात की दुसऱ्या राज्याचो ते म्हणटात की कन्सेंट घेवपाची तुमकां ऑगमेंटेशना खातीर अशें तांणी मेन्शन केलां. आंध्र प्रदेश तेलंगणाके भितर ओडल्यात तांणी त्या खातीर. सो त्या खातीरच ते म्हणटात की आमकां कृष्णा वॉटर ऑथॉरिटीच्या प्रमाणे बी हो मुद्दो आसा तो गोवा सरकारान बारीकसाणेन तपासून पळोवपाची गरज आसा, जो कळसा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान ना, पूण बांदोराचो जो रिपोर्ट केल्लो आसा तातूंत तांणी कृष्णा वॉटर डिस्प्यूट ट्रिब्युनल जे आसा ताजें मेन्शन केल्लें आसा. ताज्या खातीर तांणी तो बारकायेन वाचपाक जाय आनी कित्या खातीर तांणी हे इतले कोट केल्ले आसा तेंय पळोवपाक जाय, कित्याक हो मुद्दो गोंयच्या फायद्याचो ठरूंक शकता. आनी तातूंत खुबशे तांणी कोटेशन दिल्ले आसा, हे कोणी तरी एडवोकेटान हें करून दिल्लें आसा तयार म्हणून लक्षांत येता. नाजाल्यार इतले डिटेलान तांणी हें बरोवचें नाशिल्लें आनी तितल्या डिटेलान तांणी दुसऱ्या हातूंतय बी हें केल्लें ना. चॅप्टर 4 आसा तो सर्वे आनी इन्व्हेस्टिगेशन आसा. आनीक हातूंत तांणी पयलींच्याच हातूंत केल्ल्या कळसा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाच्याच भशेन ह्या हाजें ऑर्गनायजेशन आसा रिपोर्टाची, तशीच तरेची इक्विपमेंट्स तांणी वापरिल्लीं आसा सर्वे आनी इन्व्हेस्टिगेशना खातीर, मार्क्स फिक्स करपा खातीर. आनी म्हायती बी तांणी तशीच ग्रीड पॉयंट सगळे जे आसतात ते प्रत्येक हाज्या खातीर तांकां GPS पॉयंट फिक्स करचे पडटात. ताजी सगळी डिटेल दिल्ले आसात, खंय खंय सर्वे केल्ले आसात ते. हे स्टँडर्ड्स टोपोग्राफिकल सर्वे भितर हे स्टँडर्ड आसतात, म्हणटकीच हातूंत चड भितर आमकां वचपाची गरज ना, कित्याक ही खंय धरण बांदलें कितेंय केलें जाल्यार हे स्टँडर्ड्स ते ठरिल्लेच आसतात. आनी ती म्हायती बी गोंयच्या तज्ञांनी थंय वचून काडली जाल्यार तांकां वेगळें कितें हातान लागपाचें ना थंय. म्हणटकीच हें फिक्स्ड आसता, हें त्या हाज्या फिचर्साचेर, जिओलॉजिकल टोपोग्राफिकल फिचर्स जे आसात ते त्या प्रमाणे ते आसतात. हे तांणी सर्वे फोटोग्राफ बांदोरा नालाचो केला. व्हडलो फरक दिसना कळसाचो आनी बांदोराच्या एकंदर थंयच्या लँडस्केपाच्या बद्दल. जवळ जवळ तशेंच वातावरण आहा थंय, कित्याक हे दोनूय हातूंत भितर खूब व्हडलें अशें डिस्टन्स ना. म्हणटकीच मागीर आमी 5व्या चॅप्टरा कडेन येता, जो हायड्रोलॉजी आसा तो दुसऱ्या हातून आमी पळोवंक शकतात व्हिडिओ भितर. 11 ऑफ द बांदोरा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट इज अबाउट conclusion, and this is the conclusion that the report draws. What it says is, as per revised allocation, the extent of water
planned to be diverted from Bandura is 2.18 TMC. A diversion dam is 10.60 meter high from the bed level of the Nala. Is proposed across Bandura Nala. The extent of storage is restricted to 10 hours, thereby minimizing the forest submergence. A jack well cum pump house is proposed at the foreshore of the diversion dam, and water will be lifted and conveyed through a raising main of MS pipe of 2.60 meter diameter and will deliver directly to Malprabha River. So total submergence under Bandura diversion will be 13.26 hectares, forest land 3.01 hectare. Total forest land diversion under Bandura scheme is 16.27 hectares. The modified proposal is prepared by Karnataka to comply with CWC observation to follow direction given under MWDT award. So to conclude, they say in addition, modified proposal brings down, this is why they must have got the NOC, requirement of forest land. The extent of forest land requirement is reduced by about 80%. Hence the revised proposal is forest and environment friendly. This is very important because Goa is saying that it is destructive of environment, and their conclusion in the Bandura detailed project report, we have to note, is claiming that it is forest and environment friendly revised proposal. Plus they are also harping on drinking water as major compulsion to undertake this project. So that is how they are confident about both these reports, that drinking water plus they are harping on forest and environmental friendly type of the modified proposal. So reduce the cost of projects and addresses apprehension of CWC pertaining to excess diversion of water. This is also important. The CWC was worried about the genuine, concerns of Goa. They only admitted when they saw that the modified proposal is less water to be diverted. That is the only compromise we see CWC has made, but they have not understood its overall implications for Goa, where there is not enough water available because of salinity in all the existing river, and Mahadayi is the only interstate river from where we are getting some fresh water, and the rest of the Terakol and Shapura we hardly have any hopes there. The Arpana and Galjibaga are not interstate rivers. So our basically the conclusions are not very encouraging as far as Goa's future water security is concerned, and that is why we should get really worried here about the level of confidence that Karnataka is exhibiting through these detailed project reports. That's why I decided to elaborate on both Kalsa and Bandura detailed project reports, so that the present discussion that is going on without any reference to these detailed project reports could be guided well from the angle of finding out the deficiencies and also the strengths that Goa government has got because of our inability to identify freshwater resources anywhere else except in sanctuary and forest areas of Goa, and only in few rivers, and the major source is Mahadayi River, and even that flow is curtailed. That is our anxiety. Then on one side there is the aggression of the sea from the western part of Goa, and on the eastern part we are going to lose the water that is going to flow, and that they want for Hubli, Dharwad, Kundgoal and the villages on the route. This is something that which we have to take into consideration while preparing ourselves for the detailed scientific arguments and countermeasures which are required in the days to come. And there are many lacunae and deficiencies in both the project reports. Like they have not held any public hearing, they are simply claiming that they have held some sort of public participation. So they have also disposed of need to consult Maharashtra and Goa. That is also not very convincing. And so many other weak points I have pointed out in both the reports. So in the last part I will conclude my assessment of both the detailed project reports, and conclude this series also with an expectation that all these 50 parts of this series will perhaps help people to make a better judgment scientifically, objectively and rationally about
what stand is to be taken and how a political, important constitutional solution, political solution at highest level is required, some sort of national resolution that let Mahadayi flow unrestricted through Goa and let not any water be diverted. There has to be a sort of national consensus over the issue. It's not only political consensus in Goa, but national consensus is required, and at the same time, there is also a requirement of interstate, that is, along the Western Ghats, we need to really look at the status of all the western flowing rivers from Gujarat to Kerala, Tamil Nadu, and then have a composite and integrated plan for future of these rivers and their tributaries. Otherwise, it's going to be very tough, as climate change will continue to impact all these areas, and there would be, as speculated, El Nino effect may cause a famine year this year. Water scarcity will be very common, and there would be lots of problems in rural areas, cut off from fresh water supply. And although Karnataka has prepared very ambitious, one project is almost 1,000 crores, another is almost 600 crores. 1,600 crores projects in Mahadayi River basin we cannot even think of, considering how little we have spent on Anjuna, Saoli, Mamthane, Asnoda, Shapoli and all that. It looks absolutely minuscule amount as compared to massive commitment that Karnataka is making for all these big engineering structures, for storing water, diverting water, pumping water, lifting water. I think we have to be very, very knowledgeable and very alert, and in this direction I have made some humble efforts to upload these 50 videos for public education and deliberation. दोन्ही डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट हांगा म्हज्या मुखार आज आसात, आनी तांचो आढावो हांवें 50वी व्हिडिओ आसा. 50 व्हिडिओन भितर ल्हान व्हड 2 मिनटां पासून 1.5 मिनटां पासून 15-14 मिनटां व्हिडिओ भितर हांवें चॅप्टर वायज कळसा डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट ताजो आढावो घेतिल्लो आसा. हांगा दोन्ही रिपोर्ट तुमकां दिसतात. जवळ जवळ दोन्ही रिपोर्ट धरून एक सादारण 350 पानां जातली तांची. आनी त्या शिवाय इंजिनियरींग ड्रॉइंगचे वेगळे वॉल्यूम आसात ते हांगा डिस्कस करणे शक्य ना. फाटल्यान एक डिटेल टोपोशीट लायिल्लें आसा, तातूंत सगळे प्रोजेक्ट्स तुमकां दिसतात कर्नाटकाचे वॉटर डायवर्ट करपाचे. आनी ह्या 50 व्हिडिओंतल्यान थ्रू दीस 50 व्हिडिओज आय हॅव समड अप both the detailed project reports on which a lot of debate discussion is taking place, but without reference to these detailed project reports and their content. So म्हाका अशें दिसलें की हे जे आसात भितरले सायंटिफीक, टेक्निकल आनी बाकीचे इकॉनॉमीक, सोशियो इकॉनॉमीक, बाकीचे सगळे फॅक्टर्स जे आसा, हायड्रोलॉजिकल, मॅटेरियोलॉजिकल, हे फॅक्टर्स जे आसात आनी डिटेल तातूंत इन्फॉर्मेशन स्टॅटिस्टिकल सायंटिफीक दिल्ली आसा ती केन्ना ना केन्ना मुखार येवपाकच जाय आशिल्ली. म्हणून ह्या रिपोर्टाचो आतां डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाचो वापर करून हांवें हे व्हिडिओ सिरीज तयार केल्ली आसा. आनी ताका लागून निश्चितपणान आतां कोणाकच सांगपाक मेळचें ना की आमी ते रिपोर्ट मेळटासर ऑफिशियली रावया, मागीरच आमी फुडें कितें ते स्टेप्स घेवया. हें शक्य जावचें ना. सिवील सोसायटी किंवा जे कोण ह्या विशयांतले तज्ञ आसात किंवा तज्ञ म्हणून सांगतात आनी तांचे कडेन सायंटिफीक डिग्र्यो किंवा सायन्सांतल्यो किंवा हायड्रॉलिक्सांतल्यो डिग्र्यो आसूं किंवा नासूं, म्हादयीच्या विशयाचेर उलोवपाक कसलीच सायन्स डिग्री कोणाक आज कांय लागना. हायड्रोलॉजी कांय लागना, फिजिक्स लागना, कांयच लागना, मॅथ्स लागना. आनी जांकां कसलोच बेस ना असले लोक बी मेळत तशी विधानां करत सुटिल्ले आसात. तांकां जर एक हो डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाची कॉपी दीत जाल्यार तांकां कळटलें की उदकाचें नियोजन जें आसता, वॉटर मॅनेजमेंट आसता, तो येरा गबाळ्याचें काम न्ही, सादो सुद्दां हो विशय न्ही. हो आमकां सुद्दां आज नळांतल्यान जर अस्नोडेचें उदक येता म्हापशान म्हाका, नाजाल्यार मडगांवच्या वास्कोच्या लोकांक जर सावलेचें उदक येता, तांकां कळपाक जाय की ताच्या फाटल्यान कितलें सिस्टमॅटीक डिटेल इंजिनियरींग प्लॅनिंग करचें पडटा तें. आनी हें सोंपें काम न्ही. ज्यांनी साळावली धरण जुलैन भितर पळयल्लें आसा, सादारण 15 ते 25 जुलैच्या मदेन साळावली धरण वचून पळोवचें. थंय डक बिल स्पिलवे म्हणून एक खास रचना केल्ली आसा. दोज हू डू नॉट अंडरस्टँड एनीथींग अबाउट द मॅसिव्ह स्ट्रक्चर्स, सिव्हिल इंजिनियरींग स्ट्रक्चर्स, हायड्रॉलिक इंजिनियरींग स्ट्रक्चर्स,
pumping structures which are required for operation of these massive water storage projects and their distributaries. They should look at the Saolin Dam and the Duckbill Spillway and think about the planning that and design that has gone behind it. आज व्हडलो बोवाळ जावपाचो जर डकबिल स्पिलवे करपाचो काय ना हाजेर जर जनमत घेतिल्लें आमी की डकबिल स्पिलवेची गरज कित्याक आसा, सादें कित्याक स्पिलवे नासतो जाल्यार खूब गोंधळ जावपाचो गोंयांत आनी ताजेर वादावादी जावपाची खूब. म्हणून हो डकबिल स्पिलवे जाणी केला ताका धन्यवाद दिवपाक जाय. हांव तांचें नांव हांगा सांगूंक शकना, पूण तांणी ज्या उद्देशान तो केलो की रिजर्वायराचेर सावलीचें उदक एका विशिश्ट लेवलाचेर येता आणि मागीर ते डकबिल स्पिलवेच्या काठार पावतकीच ते थंयसून सकयल कोसळटा ते आणि मागीर कॅनलांतल्यान ते भायर काडटात उदक. म्हणटकीच ताच्या खातीर स्पेशल गेट उगडपाची आणि ओवरफ्लो जातकीच तांकां गरज भासना तशी इमर्जन्सी ताका गेट्सूय आसात, पूण ती क्वचितूच तांणी ओपन केल्ली आसा. डकबिल स्पिलवेंतल्यान एक्सेस उदक आहा ते वता. म्हणटकीच आतां हे टेक्निकल डिटेल जाले डकबिल स्पिलवेचे, पूण आमकां कळपाक जाय की उगीच वयल्या वयर सुपरफिशियली आमी जे आतां 1.5 म्हयनो गोंयांत गोंधळ घाल्लो आसा ह्या विशयाचेर, अशें करुया तशें करुया, आमी सुप्रीम कोर्टान आमकां अशें मेळटलो न्याय आनी खंय असो मेळटलो, टायगर कॉरिडॉर केल्यार अशें जातलें, टायगर सँक्च्युरी केल्यार अशें जातलें. म्हणजे थंय लोकांक ज्या टायगर सँक्च्युरीच्या भागांतल्या लोकांक बाबा कोणें विचारूंकूच ना, थंयच्या ग्रामसभान वचून ह्या टायगर सँक्च्युरीचें समर्थन करतले आनी भाशणां करूंक ना किंवा थंय प्रेजेंटेशनां दिवंक ना. तांकां ती दिवपाची गरज आशिल्ली लोकांक सांगपाक की तुमी हांगाच्यान आतां भायर सरात आनी हांगा हो जागो खाली करात हांगा वाघां खातीर, आनी तुमकां दुसरे कडेन सरकार कोट्यावधी रुपया खर्च करून मागीर तुमचें पुनर्वसन करतले आनी तुमकां घरां बिरां सगळे गोरवां वासरां बी शेती भाती बी कितें आसा ती दितले. आनी आमचे कडेन आदर्श आसाच. आमी पळयलां की सावली धरणांक लागून ज्यांची संसार बुडले तांची परिस्थिती आज कितें आसा ती. आनी मोल्या कॉलनींत सुद्दां आतां अंजुना डॅमाच्या निर्वासितांची वेवस्था, थंयच्या विस्थापिताची वेवस्था जी जाल्ली आसा ती पळयत जाल्यार कोणाकय कळटलें की अशें उमटावन उडोवपाक इतलें सोंपें ना. आनी सेक्शन 29 कर्नाटकाकूच कित्याक गोंयांत सुद्दां तो लागू जाता हेंय बी ह्या डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट वाचतल्यांक कळून येतलें की आमी हे समजतात की सँक्च्युरींतलें उदक भायर व्हरूंक जायना. पूण ही गजाल खरी आसा की आज सावली सारके जे व्हडले मिडियम इरिगेशन प्रोजेक्ट आसा तो खंयच्या अभयारण्यान येता, तो नेत्रावळी अभयारण्यान येता, नेत्रावळी सँक्च्युरी भितर येता. आनी हे सावलीचें उदक तुमी सँक्च्युरीच्या भायर कशें काडटात तर मागीर, आनी ते मागीर पंपींग आउट करून ताजेर जो वॉटर प्युरिफिकेशन प्लांट घाला ते उदक साश्टी आनी वास्को पर्यंत कशें व्हरतात. कोणें विचार केला नेत्रावळी अभयारण्यांतलो थंयच्या हाजो जंगल वन्य जमातीचो थंयच्या वनराईचो बी केल्लो कोणें विचार तेन्ना? ताजो एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट सुद्दां सावली धरणाचो करूंक ना आनी कोणें मागूंकय ना त्या वेळाचेर. 80-82च्या सुमाराक 75 तेन्ना प्लॅनिंग जेन्ना जातालें ती ताजे वेगवेगळे तेन्ना वाद तेन्ना तयार जाल्ले की ते लॅटेरायटचेर किंवा असल्या नाजूक फातराचेर केल्लें काम आसा, ताजो डेंजर आसा, ते भुकंप जातले, अशें खूब कितें कितें त्या वेळाचेर वाद जातले. कांय वाद तातले जेन्युइन आशिल्ले. उदाहरणार्थ 56 लाख टन थंय उच्च ग्रेडीचे मीन थंय रिजर्वायरच्या पोंदान बुडून गेले. ताच्या बद्दल एकेडेमीक स्टाफ कॉलेज हैदराबादच्या रिपोर्टान उल्लेख आशिल्लो की ते मीन काडचे म्हणून ते बुडच्या पयलीं, पूण ते बुडून कायमचे नश्ट जाले. म्हणजे कोणाक ते काडूंक मेळना, ते आतां सगळो चिकोल जाला. म्हणटकीच आतां मजा अशी आसा की सेक्शन 26 कर्नाटकाक लायात आनी सुप्रीम कोर्टांतल्यान आमी अपेक्षा करता की ते कळसा भांडुराचें काम बंद उडोवचें आनी ते उदकाचो फ्लो रिवर्स करचो. हाजे फाटली भावना योग्य आसा की आमकां हें उदक कर्नाटकाच्या वाटेन मलप्रभेन गेल्लें नाका. आनी तांणी जी डिमांड दाखयल्ली आसा ती 2051 सालाची आसा. आतां तांकां आसा त्याच वेवस्थेन बसोवपाक जाता. इतले TMC उदक कॅल्क्युलेशन केलें सुद्दां आयच्या लोकसंख्येचे हुबळी धारवाडच्या जाल्यार तांकां गरज आसा अशें दिसना. म्हणजे तांणी ती फुगोवन तांणी जी हें केल्ली आसा, मागणी केल्ली आसा ती चॅलेंज करपाची गरज आसा. आनी त्याच वेळाचेर आमी हें लक्षांत घेवपाक जाय की आमी आतां हें उत्तर हे टायगर सँक्च्युरी मागतात, सेक्शन 29 मागतात. तांकां एक हांव प्रस्न विचारूंक सोदतां ती 61 जे प्रोजेक्ट गोंयांत आमी मास्टर प्लॅनान आमी सजेस्ट केल्ले आसात, त्या शिवाय कितलेशेच 20च्या वयर प्रोजेक्ट तळपण आनी गालजीबागच्या देगणा भितर आमी आनी जुवारीच्या देगणा भितर वयर सांग्याच्या वयर आमी उगे न्हंय, मागीर गोयेली न्हंय आनी सांगे न्हंय आसा आनी कुशावती आसा, ताजे वयर आमी सजेस्ट केल्ले आसात. आनी ते प्रोजेक्ट कित्याक जाय जाल्यार आनीक आमकां दुसरें
फ्रेश वॉटर किंवा सावें उदक सांठोवपाची दुसरी खंयच पावसाची येता ती आमचे कडेन जागाच ना. आणि फुडें जर आतां वाडट्या लोकसंख्येक आतां 16 लाखाचेर 20 लाख पावतली, 25 लाखाचेर लोकसंख्या पावतली, सगळ्या तरेची उदकाची डिमांड वाडत वतली. लोकांक गाडयो धुवपाक उदक जाय, फ्लश ओडपाक उदक जाय, सगळ्या तरेच्या कामां खातीर लोकांक उदक लागता, इंडस्ट्रीक उदक लागता, शेताक उदक लागता. हें सगळें उदक जर ताजो डिमांड जो वाडटा तो पळयलो जाल्यार मागीर आमी हें उदक सांठोवपा खातीर गोंयांत आज खंयच्या भागांत आमी बंधारे किंवा मिनी डॅम्स बांदूंक शकतात. आनी ती जर फॉरेस्ट एरियन सँच्युरियन बांदची पडली जाल्यार आमकांय तें सेक्शन लागचें ना, सेक्शन 29, काय आमकां एग्जम्पशन मेळटलें कोर्टा कडच्यान. हाजोय विचार करपाक जाय. कित्याक आयजूच आमच्या बांदकाम मंत्र्याक आनी आमच्या उदका रिसोर्स खात्याच्याय मंत्र्याक सारकें खबर आसा की सावली धरणांतल्यान दिसाक 4 कोटी 20 लाख लिटर इतलें उदक पंपींग करतात. थंयच्या एक्सेस सरप्लस उदक जें आसात तें उदक खंय वता. आमी जरी न्हंयो जोडूंक नासल्यो, सांगेची न्हंय आसा ती आमी हाका जोडूंक नासली खांडेपार न्हंयक, तरी सुद्दां आमी एक आयडिया काडल्या की नेत्रावळी अभयारण्यांतल्या सावली धरणांतलें उदक आमी पंपींग करून 4 कोटी 20 लाख लिटर दिसाक आमी तें सोडटात काळे न्हंय. काळे न्हंयतले ती मोले सँच्युरींतल्यान व्हांवता. म्हणजे आतां नेत्रावळी सँच्युरींतलें उदक आमी जनावरांचें आनी वन्य प्राणी आनी वनस्पतीचें काडटा आनी आमी हें सामकें कायद्यान चलपी गोंयचें राज्य आमचें आसा तें काडटा उदक. आनी हें उदक आमी खंय व्हरतात, आमी मोले सँच्युरीन व्हरतात. आनी मोले सँच्युरींतल्यान आमी तें फुडें खंय सोडटात जाल्यार म्हादई सँच्युरीन खांडेपारची न्हंय व्हांवता, थंय सोडटा तें उदक. तें काळ्या न्हंयतल्यान थंय वता आनी मागीर तें ओपा वॉटर प्युरिफिकेशन प्लांट आसा थंय पंपींग करून ते यूज करतात. आनी ताका लागून फोंड्या पणजे मेरेन आमकां उदकाचो पुरवठो जाता. जाल्यार हांगा आतां आमी कायद्याचें पालन कशें केलें. आमी जेन्ना कर्नाटकाक आक्षेप घेता की तुमी डायवर्ट करता म्हणटकीच आक्षेपूच घेवपाक जाय जाल्यार अनेक पद्दतीन तो घेवपाक जाता. हे डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान आमकां जे मुद्दे जे दिसतात आयज की तांणी पब्लीक हियरींग घेवंक ना, ते घेवपाची मागणी करूंक जाय आशिल्ली. तांणी खानापूरच्या लोकांचे आजूबाजूच्या थंयच्या जांकां प्रकल्पग्रस्त आसात, जांकां ताजो कांय फायदो ना, तांचें मत अजिबातूच विचारान घेवंक ना. तें कशें कितें आनी खुबशी म्हायती तांणी सारकी दिवंक ना भितर. विशेशतः दुसऱ्या राज्या कडेन सल्ला मसलत करपाची महाराष्ट्र आनी गोंया कडेन तांकां गरज आशिल्ली ती तांणी दिवंक ना. तशेंच वाळवंटी न्हंयचेर ताजो महाराष्ट्र आनी गोंयाचेर दोनूय हाजेर परिणाम जातलो ते तांणी धरण बांदलें जाल्यार ताजोय विचार तांणी करूंक ना. आनी तांणी अशें दाखयलां की सकयल्या भागांतल्या हांकां कांयच ताजो मार बसचो ना. अशे खुबशे तातूंत त्रुटी आसात. भांडुराच्या हातूंत अहवालान डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान अश्यो त्रुटी आसात ज्यो सेंट्रल वॉटर कमिशनाच्या नजरेक कोणेच हाडून दिवंक ना. आनी कळसा हाज्या संदर्भांतय डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान त्रुटी आसात. म्हणटकीच फक्त पर्यावरण, इकॉलॉजी, एनवायरमेंट हाज्या बरोबरूच जे टेक्निकल, एडमिनिस्ट्रेटीव आनी लिगल आनी सायंटिफीक अशा तरेचे मुद्दे आसात ते मुद्दे आमी जमेक धरपाक जाय आनी त्या खातीर चॅलेंज करपाक जाय सेंट्रल वॉटर कमिशनान. कित्याक तांचो मूळचो मुद्दो आशिल्लो खूब उदक त्या वटेन डायवर्ट जातलो म्हणून तांकां हुस्को जाल्लो. मागीर ड्रिंकींग वॉटरा खातीरूच तांचो आग्रह आशिल्लो की तुमी शेती खातीर, इरिगेशना खातीर ते वापरपाचें ना. होय मुद्दो आयज मेरेन स्पश्ट जाल्लो ना. कित्याक अमितजी शाह नांवाचे आमचे मंत्री आसात सेंट्रलांतले, ते सांगतात फार्मर्सांचें समाधान करपा खातीर आमी प्रयत्न केल्यात. जाल्यार ह्या दोनूय डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान इरिगेशनचो, कमांड एरियाचो, फ्लडिंगाचो, नॅविगेशन असले कित्याचोच, क्रॉपाचो, खंयची शेतां लायतली कांयच उल्लेख ना. म्हणजे उदक तांणी दाखयलां की डायवर्ट करतले तें उदक पिवपाच्याच उदका खातीर जल आसा तें पेय जल जें आसा ताच्या खातीरच हुबळी, धारवाड, कुंदगोड आनी वाटेवेल्या गांवां खातीर वापरतले. पूण मागीर तांणी अपेक्षा केल्ली आसा ती हास्यास्पद दिसता म्हाका की कशें लक्ष दवरतले की एकदां उदक तुमी पयलींच्या तुमच्या साठ्यान भितर मिक्स केलें की हें गोंयचें उदक आनी हें मलप्रेवेंतलें कर्नाटकांतलें पयलींचें उदक अशी वांटणी ताजी जावंक शकना. म्हणटकीच खंयच्या पद्दतीन तुमी मागीर त्या वाटेच्यान तें उदक पावतकीच थंयच्यान हुबळी, धारवाड, कुंदगोड आनी बाकीच्या गांवांक तें उदक वतलें, तें पिवपाच्याच हाज्या खातीर उदक वतलें आनी लोक पिवपाच्या नळाच्या हाका पायपांक तें उदक लावन शेती खातीर वापरचें ना हाजी गॅरंटी कोण दितलो इरिगेशनाक. गोंयांत सुद्दां खूब कडेन इरिगेशना खातीर टॅप वॉटराचो उदकाचो वापर करतातच. गार्डनांक सुद्दां लोक सरळ टॅप लायतात, टॅपाक पायप लायतात आनी उदकाचो वापर करतात आपल्या गार्डनिंगा खातीर. ल्हान ल्हान मळे लावपाकूय लोक वापर करतात. म्हणटकीच ते कोणूच पिवपाच्या उदका खातीर गोंयांत तो उदकाचो वापर करता अशें म्हणना. आमी सगळ्याच कामां खातीर उदकाचो वापर करतात आनी ताजेर कोणूच नियंत्रण तशें दवरूंक शकना. म्हणटकीच व्हडलो प्रश्न आसा हांगा की हें म्हादई
वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी करात अशें पर्यावरण आमचे वादी म्हणटात थोडे, आनी NGOज म्हणटात ते केलें की कितें तरी चमत्कार जातलो, ताका गोंयान ऑफिस दिलें जाल्यार कितें तरी जादू जातली आनी सगळें आमच्याच वाटेन जातलें. पूण कोणूच विचार करना की थंय सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे 3-4 अधिकारी मेंबर म्हणून आसतले, थंय कर्नाटकाचो एकलो आसतलो, महाराष्ट्राचो एकलो आसतलो, गोंयचो एकलो आसतलो, आनी गोंयची वन अगेन्स्ट बाकीचे सगळे अशी परिस्थिती जातली. आनी ते कितले म्हणून सपोर्ट करतले, आनी तांचे कडेन सैन्य खंय आसा, तांचे कडेन पुलीस खंय आसा, तांचे कडेन पनिशमेंट करपाची प्युनिटिव्ह एक्शन घेवपाची तरतूद कितें आसा. कावेरी वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीची आमी सारकी स्टडी केली. हांव घेवन बसलो ते सगळे मिनिट्स बी आसा ते पळयले हांवें. कावेरी वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटीचे हांवें सगळें नोटिफिकेशन वाचलें आनी मागीर तांणी डिसिजन वाचलें आनी ताची अंमलबजावणी कितली जाल्या ती पळयली. आनी मागीर लक्षांत आयलें की हें दांत नाशिल्लें अशे तरेचें एक नवेंच तांणी हें केल्लें आसा इन्स्टिट्यूशन. ताका व्हडले अशे पॉवर्स अशें कांयच ना. ते फक्त मोरल आनी कॉन्स्टिट्युशनल पद्दतीन समजावणी करूंक शकता. आनीक जर कितें जालें ते कंटेम्प्ट बी तसलें कांय तांचे कडेन चलनात थंय. ते नाराजी व्यक्त करूंक शकता पूण सामके हातान च्या बूक घेवन ते बसूंक शकना आनी दांडो घेवन ते हातान बसूंक शकना. त्यामुळे कोणेय जर गोंयच्या लोकांची दिशाभूल करपाचो प्रयत्न केलो आसत की म्हादई वॉटर मॅनेजमेंट ऑथॉरिटी जाली की एक ल्हानशे कोर्टाचे बेंच कशें जातलें, कंटेम्प्ट कितें तरी करूंक जातलो, ते सगळे शास्त्रज्ञांची टीम थंय आसतली आनी मागीर कोणी उदकाची जर कर्नाटक जर थंय गडबड करपाक लागलो जाल्यार ते थंयचो वॉल व्हरून बंद करतले, सील ठोकतले, असलें कांय जावपाचें ना. त्यामुळे लोकांची दिशाभूल करून कांयच फरक पडपाचो ना. हांगा पॉलिटिकल वील जाय. दोन्ही रिपोर्ट आसा ते रिपोर्ट बद्दल आमचें म्हणणें कांय ना की ते प्रत्येक राज्याक करपाचो अधिकार आसा. तांणी वेगळ्या पद्दतीन आपली रचना केल्ली आसा. गोंयान ह्या दोन्ही रिपोर्टा पासून शिकपा सारकें आसा की तांची सगळे म्हाका वास्तवीक लक्षांत आयलें की तांणी सिस्टमॅटिकली डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टा खातीर प्रयत्न केल्ले आसात. तांचे इंजिनियरांनी प्रोफेशनली हे रिपोर्ट तयार केल्ले आसात. आमचे इंजिनियर कितें करतात म्हाका कल्पना ना. आमचे रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक वॉटर रिसोर्सीस डिपार्टमेंट कितें करता ताची कल्पना नासता. वॉटर रिसोर्स आनी रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक PWD कितें करता ताची कल्पना नासता. PWDक वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाचें कितें काम चल्लां ताची कल्पना नासता. आनी ह्या तिनूय डिपार्टमेंटान कितें चल्लां तें आमच्या बाकीच्या सायन्स टेक्नॉलॉजी एनवायरमेंट डिपार्टमेंट्स आसा तांकां तर कुचकुटाची कल्पना नासता. अशा पद्दतीन हें विस्कवीत अशें कितलींशींच वर्सां हें काम जाल्लें आसा. आमचें खरें संरक्षण आशिल्लें तें युनियन टेरिटरी सरकार आसतना, केंद्र सरकार आसतना ही कुरकूर कर्नाटकाची जावंक नाशिल्ली सुरू. ती तांची जेन्ना तांकां लक्षांत आयलें की 1982 ते 87च्या काळान गोंयांच्या वाटेन कोंकणी चळवळ 1984-85 जेन्ना सुरू जाली तेन्ना गोंयच्या वाटेन इल्लें वातावरण जाता, स्टेटहूड जावपाची शक्यता वाडली. थंयच्या कर्नाटकच्या काँग्रेस लिडराकय वास लागलो की गोंयान घटक राज्य मेळटलें, केंद्राचें संरक्षण वतलें. तेन्नाच तांणी एक पावलां फास्ट मारपाक कॉमेस केल्ली आमकां दिसतात. बंगारप्पा, गुंडूराव, SM कृष्णा हे सगळे मुख्यमंत्री आशिल्ले. तांची एकंदर तेन्नाची कॉरस्पॉन्डन्स आमच्या पॅनल ऑफ एक्सपर्टान जो वाचिल्लो तो वास्तवीक लक्षांत येता की हें फास्ट तांणी केल्लें आसा. आनी तांणी अशी परिस्थिती हाडली की केंद्र सरकाराचे 1987 आमचे वेले जो वरदस्त आसा तो वतकीच तांणी एग्रेसिव्हली आमच्या आतांच्या प्रोजेक्टाची भुमिका घेतिल्ली आसा. आनी 44 TMC फीट इतलें सुद्दां उदक वापरपाची तयारी तांणी थंय दवरिल्ले. आनी तशें प्रोजेक्टूय तांणी म्हादईच्या देगणान तांणी तयार केल्लें. आनी कितलें उदक काळी न्हंयन डायवर्ट करपाचें, कितलें उदक मलप्रेबेन डायवर्ट करपाचें हें सुद्दां प्लॅनिंग तांणी सारकें वेवस्थीत खूब पयलीं पासून करून दवरिल्लें आशिल्लें. आनी आमचे कडेन आमच्या पॅनलान म्हणजे हांव ज्याचो मेंबर आशिल्लो पॅनल ऑफ एक्सपर्ट, आनीक 3 वर्सां आमी काम केलां आनी ते डिटेलान केलां काम. आमी सगळे टेक्निकल रिपोर्ट्स पळयल्ले, आमी टोपोशीट्स किंवा मॅप्स आहा ते आमी स्टडी केल्ले. आमी कॉरस्पॉन्डन्स गोवा, महाराष्ट्र, कर्नाटकाचो गोंयच्या सरकारा कडेन जाल्लो, गोंयच्या सरकाराचो वेगवेगळे इरिगेशन सेक्रेटरी, मुख्यमंत्री आसा, चीफ सेक्रेटरी आसा, तांचो पत्रव्यवहार महाराष्ट्र आनी कर्नाटक आनी सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन जाल्लो. हाजी आमी डिटेल स्टडी केल्ली. तातूंतल्यान आमी मिनिट्स पळयल्ले, वेगवेगळ्या कमिट्याच्यो बैठको जाल्ल्यो, मुख्यमंत्र्याच्यो बैठको जाल्ल्यो, वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंटाच्या मुख्यमंत्र्याच्यो महाराष्ट्र, कर्नाटक, गोवा हांच्यो बैठको जाल्ल्यो, थोड्यो बेंगलोरा जाल्ल्यो, गोंयान जाल्ल्यो. हे सगळे मिनिट्स पळयले, टेक्निकल रिपोर्ट पळयले, पावसाचें प्रमाण जें तपासलां, वेगवेगळ्या न्हंयचेर प्रवाहाचें प्रमाण आसा ते तपासपाची सगळी जी आंकडेवारी आसा ती सगळी आमी लक्षांत घेतली. आनी बाकीचे इंटरस्टेट वॉटर डिस्ट्रिक्ट्सान विशेषतः कृष्णा बचावत एवॉर्ड जो आसा तो स्टडी केलो डिटेलान. कित्याक आमचे कडेन त्या फिल्डान काम केल्ले, ह्या इंटरस्टेट डिस्ट्रिक्टाचेर काम केल्ले शंकर राव, मागीर देवस्कर बी अशे आमचे कडेन सभासद आशिल्ले जे खूब तज्ञ आशिल्ले आपल्या फिल्डान. तांणी व्हडली डॅम्स बांदिल्लीं आशिल्लीं
आमचे कडेन त्या वेळाचेर एक अत्यंत हुशार अशी एक इकॉनॉमिस्ट आशिल्ली ती डॉक्टर लिजिया नरोना, युनायटेड नेशन्स एनवायरमेंटल प्रोग्राम म्हणटा त्या व्हडल्या हातून संस्थेन ती न्यूयॉर्काक काम करता. तिचें मत गोवा सरकारान अजुनूय घेवपाक जाता. तिणें तेन्नाच विचारिल्लें की आमी डिमांड जो आसा उदकाचो तो गोंयांत आमी कंट्रोल कित्याक करूंक शकना, की आमी डिमांड वाडयत वेला, उदक आमी मेळत तशें वागडायता, आमी वाट लायता. ताच्या बाबतींत आतां पासूनच आमी कितें तरी उपाय घेवपाक जाय अशी ती परती परती आमकां सांगताली मिटिंगेन. आनी हांवूय तिचे कडेन खूब फावटी त्या विशयाचेर उलयतालो, कित्याक ती लंडन स्कूल ऑफ इकॉनॉमिक्स ह्या अग्रगण्य संस्थेंतल्यान PhD केल्ली डॉक्टर लिजिया नरोना हेचें नांव आयकूंक ना अशें कोण कमी आसतले. तर अशी तज्ञ आशिल्ली. आनी आमच्या सगळ्या हातून आमी मास्टर प्लॅनान 2051 पर्यंतचो विचार केल्लो, जो आज ह्या कळसाच्या आनी बांदुराच्या हातून दिसता आमकां. हुबळी धारवाडच्या उदकाच्या गरजेचोय बी तांणी कुनगोटच्या हुबळी धारवाड कुनगोड आनी बाकीच्या गांवांचो 2051 पर्यंतचो विचार केल्लो आसा. जाल्यार आमच्या कमिटीन 2051 पर्यंतचो उदकाच्या आवश्यकतेचो पुरवणेचो विचार आमच्या मास्टर प्लॅनान केल्लो. जाल्यार मागीर तो रिपोर्ट दितकीर 2000 वर्सा पासून गोवा सरकारान जे जे हाजेर आयले, सत्तेचेर आयले, तांणी कितें केलें हो प्रश्न निर्माण जाता. म्हणटकीच आमच्या सरकारांनी, आमच्या पॉलिटिशियनांनी आमची निराशाच केली आनी वाऱ्यार सोडल्यान तांकां दिसलें की सगळेच मिनरल वॉटर बाटल्यो घेवन लोक कशें तरी करतले. टँकराचें उदक घेतले, घरान उदक नासत जाल्यार नळाचें उदक येवपाकच जाय अशें कांय ना, वेळ कशी तरी भागोवन ते व्हरतले. अशा पद्दतीन कशी तरी वेळ भागोवपाची आनी 5-5 वर्सांनी लोकां मुखार वचपाचें आनी मतां मागपाचीं आनी सत्तेर येवपाचें आनी फुडल्या इलेक्शना पर्यंत कशें तरी दीस काडपाचे. अशा पद्दतीन गोंयचें राजकारण चल्लां. हांगा कसल्याच पद्दतीचो खंयच्याच राजकीय पक्षाचो, हांव कोणाचेंच नांव घेना, कित्याक मागीर मस्करी टिंगल अशा पद्दतीन सायंटिस्टांचो अपमान करप, तांचेर गरजे भायर टिका करप, तांकां नाका नाका ती उतरां लावप आनी अशें म्हणजे एक विकृत अशा तरेचें वातावरण गोंयांत जाल्लें दिसता, की कोणाकच हिम्मत ना समोरा समोर बसून म्हायती करून घेवपाची, तांत्रीक दृश्टीन चर्चा करपाची. हें सगळें दिसता म्हाका स्पश्ट की हें सगळें हांगा हें कल्चर हांगा अजून तयार जावंक ना. आमी पळयना कर्नाटकान हांगा एकदां थंय तांचें धोरण स्पश्ट जातकीच थंय तांच्या संस्थेचे लोक आहा ते सरकाराच्या हातून नॉन टेक्निकल लोक कोण घुसनात, पूण गोंयांत नॉन टेक्निकल नॉन सायंटिफीक बॅकग्रावंड आशिल्ल्या लोकांचोच बोळ चड दिसता. आनी सायंटिस्ट टेक्निकल फॉर एग्जाम्पल हांगा मांडवी जुवारीचे सगळ्यान व्हडले तज्ञ भारतांतले आनी गोंयांतले कोण आसात? तांचें मत कोणें केन्ना विचारूंकच ना, तांकां कोणें विश्वासान घेवंकच ना, तांचे कडेन कसली चर्चा केल्लीच दिसना. तांचें कितें आमी वर्तमानपत्रांत ह्या विशयाचेर आतां डायवर्शन आसा किंवा कितें स्पश्ट मत आसा ते कोणें विचारूंकच ना. तांकां कसले अधिकारी दिवन ह्या बाबतीन काम करून घेवंक ना सरकारान. ते म्हणजे आमचे NIOचे शांतीभूषण भटनागर पुरस्कार विजेते राष्ट्रीय स्तरावेले शास्त्रज्ञ निवृत्त जाल्ल्या संचालक डॉक्टर सतीश रामनाथ शेटी, जे गोवा विद्यापीठाचे आमच्या व्हायस चॅन्सलर म्हणूनय तांणी काम केलां आनी थंयसून ते रिटायर जाले. जाल्यार तांचे कितलेशेच पेपर्स तांणी स्टुडंटांक गायड केले, तांकां कोणेच विचारूंक ना. गेल्या कांय वर्सान हांव पळयता की डॉक्टर सतीश शेटीचें नांव कोण घेवपाकच तयार ना. ताचें कारणय म्हाका कल्पना ना. म्हाका कल्पना ना कित्याक विचारता जेन्ना खात्याच्या अधिकाऱ्यांक किंवा सरकारी हांकां मिनिस्टरांक ते म्हणटा नांव आयकलां, फुडें कोण कांय उलयत ना. ताजे नंतर मनोज इब्रामपूरकर हे तर हालींचे तरूण जवान अशा तरेचे एक शास्त्रज्ञ आसात, ते हायड्रोजिओलॉजींतले तज्ञ, तांकांय कुशीन काडून मारल्यात. तांचो खूब जाणगो अभ्यास आसा. तांणी कॅल्क्युलेशन केलां 18%, 21%, 23% कितलें उदक गोंयांत येवपाचें कमी जातलें. ते म्हजे मित्र प्रोफेसर चाचाडी, वन ऑफ द फायनेस्ट हायड्रोजिओलॉजिस्ट इन इंडिया, तांचें म्हाका खूब मार्गदर्शन मेळ्ळां. आय हॅव लर्न्ड अ लॉट ऑफ थिंग्स फ्रॉम प्रोफेसर ऑफ हायड्रोजिओलॉजी, फॉर्मर हेड ऑफ डिपार्टमेंट ऑफ अर्थ सायन्सीस गोवा युनिवर्सिटी, दॅट इज प्रोफेसर A.G. चाचाडी, who is retired and settled in somewhere in Belgaum district. So ही स्टुडंट प्रोफेसर मनोज इब्रामपूरकर आतां असिस्टंट प्रोफेसर म्हणून धेंपे कॉलेजीन शिकयता. ताजो PhD थिसीसच म्हादईच्या देगणाचेर आसा हायड्रोजिओलॉजीचेर. ताका खंय केन्ना कोणें कन्सल्ट केल्लो आयकूंक ना. भुकंप जातात, देगणां कोसळटात, आमी पळयल्यात की लँडस्लायड जाल्यो. आतां त्यो लँडस्लायड इतल्यो सिरियस आसात की मागीर ते वाग आनी सँच्युरी हे विशय कुशीनूच दवरचे पडटात. आनी देगणान बाबा आमच्या लँडस्लायड ही पालसांनी कश्यो कोसळ्यो, कडे कशे कोसळ्ळे, हे सात्रे कशें कोसळ्ळे, सात्रेच्या आजूबाजूच्या दोंगराचेर कोचून ती माती न्हंयन कशी पावली. जाल्यार त्या बाबतीन आमचे कडेन तज्ञ आसात. डॉक्टर निशा नायक आसा, प्रोफेसर ऑफ सिव्हिल इंजिनियरींग गोवा इंजिनियरींग कॉलेजीन फार्मागुडी. तिका केन्ना कोणें विचारूंकच ना, कन्सल्टूच करूंक ना. बाबा हे कित्याक लागून लँडस्लायड जाता, ताच्या बाबतीन आमकां मार्गदर्शन जाय.
ताजें इन्व्हेस्टिगेशन करपाक जाय. म्हादई रिव्हराच्या बेसिनान जाता. मागीर राजीव सारस्वत आहात म्हजे मित्र, हांव उलयलो तांचे कडेन. प्राचीन काळचें हवामान, दर्याची लेवल वाडटा कमी जाता, ताका लागून न्हंयेचे गोडे उदक आसता ते पावस जसो वाडटा कमी जाता त्या प्रमाणे दर्यान वचपाचें न्हंयचें उदकय बी पावसाच्या प्रमाणानुसार कमी अदीक जायत आसता. ताजो खारसाणेचेर परिणाम कितें जाता, ताका लागून आमी मागीर कशे ते परिणाम मेजपाचे हें सगळें तांणी तंत्रज्ञान आनी ती कला आसा, ती कौशल्य आसा ते हस्तगत केल्लें आसा. तांकां विचारपाची गरज आशिल्ली की दर्याच्या ह्या चड उताराक लागून कितें परिणाम म्हादईच्या देगणाचेर आनी उदकाच्या पुरवणेचेर जावंक शकता. म्हणजे डॉक्टर राजीव सारस्वत, डॉक्टर सतीश शेट्टी, डॉक्टर निशा नायक, मनोज इब्रामपूरकर हे सगळे वैज्ञानीक आनी ह्या फिल्डांतले तज्ञ. आमी कोणूच न्ही. आमी अशे शिकून म्हणटा तशे आमचो बेस आसा तो डेव्हलप करपी आनी फुडें वचपी, प्रत्येक विशयान भितर सखोल वचून जो विशय म्हजो स्पेशलायझेशन किंवा डोमेन स्पेशलायझेशन जाका ना म्हणटा तो शिकून घेवपाचो प्रयत्न करपी. कित्याक एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट सारको विशय हांवें गेली 25 वर्सां शिकयला. हांवें 93 पासून, हांव 1993 पासून, म्हाका दिसता 94 पासून एनवायरमेंटल इम्पॅक्ट असेसमेंट पोस्ट ग्रॅज्युएट स्तराचेर एमफील लेवलचेर हांवें विशय हो शिकयला. आनी तेन्ना म्हाका खूब शिकचें पडलें. डिजास्टर मॅनेजमेंट शिकचें पडलें, रिस्क एनालिसीस आमकां शिकचें पडलें, आनी सगळे मॅट्रिक्स, सोरेन्सन टेक्नीक, नेटवर्क एनालिसीस बी खूब खूब कितें कितें शिकता आसतना वेगवेगळ्या प्रोजेक्टाचो अभ्यास करचो पडलो. आनी ताका लागून एक नदर मेळ्ळी. आनी मागीर सगळ्या कायद्याचो एनवायरमेंटल लॉ पॉलिसी शिकयता आसतना अभ्यास करचो पडलो. तज्ञा कडेन चर्चा करची पडली. खुबश्या सायंटिफीक सेमिनारांक, कॉन्फरन्साक पेपर प्रेजेंट करून, कॉन्फरन्सान पार्टिसिपेट जावन आमकां हें आतां हांव जें कितें आतां हें 50 व्हिडियोन जें हांवें मांडिल्लें आसा तें कितें अशें आयज कालचें वाचून हांगाचें थंयचें नॉलेज ना. हाज्या फाटल्यान खूब खूब तपश्चर्या आसा, खूब खूब पॅशन आसा, खूब खूब इंट्रस्ट आसा, खूब खूब कन्सर्न आसा. आनी हो सायंटिफीक कन्सर्न आसा. हो खंय तरी लेख वाचून, खंयचे तरी बातमी वाचून धांवलो, बोळा घालो तसल्या पद्दतीन नाय. हे मूळ आतां प्रायमरी सोर्स म्हणटा ते दोनी हे रिपोर्ट आसात. हे उलयात तुमी पयलीं आनी मागीर बाकीची सगळी भाशणां दियात. हे पयलीं उलोवपाचें हाजेर पयलीं उलोवपाचें, मागीर भाशणां दियात तुमची व्हडली व्हडली आकारस्थळी आसात ती. आनी हे रिपोर्ट हे म्हत्वाचे रिपोर्ट आसात. अशे रिपोर्ट करपाची तांक आमी दवरूंक जाय. हाज्याहून बरे रिपोर्ट करपाची तांक आमी दवरूंक जाय. आमचे कडेन त्या पद्दतीचे लोक आसात, तांकां इनवॉल्व करपाक जाय. म्हणटकीच हो सगळो जो सिरीज, ही सगळी जी सिरीज आसा ती सोंपयता आसतना हांव इतलें सांगूंक सोदतां की हांव सायंटिस्ट पयलीं, सामको कडक सायंटिस्ट ह्या बाबतीन हांव. म्हाकाय सेंटिमेंट्स आसात, हांव कवी आसा, म्हाकाय भावना आसात, म्हाकाय वाग जाय, म्हाकाय वायल्ड लायफ प्रोटेक्शन जाय, म्हाका इकॉलॉजी एनवायरमेंट जाय. त्याच बरोबर म्हाका गोंयांत येवपी पावसाचें उदक म्हादईचें तें साठोवपाक जागे जाय, थंय बंधारे जाय, थंय म्हाका ते उदकाचे साठे जाय, जलाशय जाय. म्हाका सगळ्या 13 न्हंयचें म्हाका संरक्षण संवर्धन केल्लें जाय, ताजें युटिलायझेशन जाय. न्हंयचे काठ सुरक्षीत जाय, खाजना बांद मानशी सुरक्षीत जाय, ती शेतां सुकोवपाक जाय, लोकांनी थंय शेतान परते वचपाक जाय. अशा पद्दतीन म्हाका इंटिग्रेटेड होलिस्टीक अशा पद्दतीन गोंयचें चिंतपाक जाय. त्याच बरोबर म्हाका महाराष्ट्र आनी कर्नाटकातूय वचून थंय उदकाचो वापर कसो जाला, डिमांड सप्लाय इक्वेशन कितें आसा, ताजो अभ्यास करून थंयच्या लोकांक मार्गदर्शन करपाक जाय. आनी निमाणी एक चळवळ संपूर्ण पश्चिम घाटांत गुजरात पासून तामिळनाडू पर्यंत आमकां अशी उबारपाक जाय की आमी ज्युडिशियसली म्हणटात तशी फुडल्या हवामान बदलाचो अंदाज घेवन तामिळनाडू पासून केरळ, तामिळनाडू पासून वयर गुजरात पर्यंत अशी चळवळ सह्याद्रीच्या सगळ्या हातून आमी देगणांनी उबारपाक जाय. एस्कार्पमेंट म्हणटा तो, की ज्यो न्हंयो पश्चिमेक समुद्राक मेळटात त्या सगळ्या न्हंयाचो आमी साकल्ल्यान विचार करपाक जाय. अशे 90 न्हंयो आसात थंय गुजराता पासून सकयल तामिळनाडू पर्यंत. ह्या 90 हाजे मास्टर प्लॅन आमी सस्टेनेबल अशे पद्दतीन तयार करून आमी राज्यांतले सहकार्य आनी सौहार्द जें आसा तें वाडयत व्हरपाक जाय. आनी तरच तें म्हाका दिसता पश्चिम घाटांतली एक शिखर परिशद जर जाली, ज्या जाग्याचेर गुजरात, दमण दीव, संघ प्रदेश, दादरा नगर हवेलीचे थंयचे अधिकारी, गुजरात राज्याचे अधिकारी, महाराष्ट्र राज्याचे अधिकारी, गोवा राज्याचे अधिकारी आनी तज्ञ, कर्नाटक राज्याचे अधिकारी आनी तज्ञ, केरळचे अधिकारी आनी तज्ञ आनी तामिळनाडूचे अधिकारी आनी तज्ञ आनी सगळ्यो सह्याद्रीच्या भागांतल्यो काम करपी तळागाळांतल्यो संघटना, शास्त्रज्ञ, प्राध्यापक, रिसर्च स्कॉलर, सायंटिस्ट आनी थंयचे केंद्रीय, सेंट्रल आनी स्टेट लेवलचे रिसर्च लॅबोरेटरींतले न्हंयाच्या विशया कडेन, बायोडायवर्सिटी कडेन, युनेस्कोच्या प्रोटेक्टेड एरिया कडेन निगडीत
आशिल्ले काम केल्ले बायोलॉजिस्ट, इकॉलॉजिस्ट, कॉन्झर्वेशन बायोलॉजिस्ट बी जी एका मंचार जर येत जाल्यार म्हाका दिसता की संपूर्ण पश्चिम घाटाच्या वॉटर सिक्युरिटी, इकॉलॉजिकल सिक्युरिटी, फूड सिक्युरिटी, एनवायरमेंटल सिक्युरिटी ह्या चारी नजरांनी, चारी पावंड्याचेर आमकां भरपूर काम करूंक मेळटलें आनी फुडल्या 100-200 वर्सांचो सुद्दां आमकां विचार करून पश्चिम घाटाचो आमकां फुडार जो आसा तो सुरक्षीत राखपा खातीर आमकां एक निश्चित दिशा मेळूंक शकता. ह्या दिशे खातीर पयली सगळ्यान गरज आसा ती राष्ट्रीय सहमती, नॅशनल कॉन्सेन्सस हो जावपाक जाय की महाराष्ट्र आनी कर्नाटकांनी सरळ गोंयच्या बाबतींत डिसिजन दिवपाक जाय सगळ्या खासदार आमदारांनी. ताचे जाल्यार विधानसभेन ठराव घेवपाक प्रवृत्त करचे प्रधानमंत्री आनी अपोजिशन लिडरांनी थंयच्यान की तुमी सोडा तो अधिकार आसा तो गोंयच्या हाजेर डायवर्शन करपाचो. तांकां पिडू नाकात तुमी. गोंयच्या लोकांक तांकां सुरक्षा कमी आसा, ते बुडपाचे आहात फाल्यां दर्यापानान. तुमी तांकां छोडू नाकात. ऑलरेडी 60-65% अर्बनायज जाल्ले लोक आहात. तांची रानांची संख्याय व्हडली आसा. तांणी खुबसो जागो आपलो रानापणान राखून दवरला ते तरी पळयात. कर्नाटकाचो कितलो जागो रानापणान आसात. ताजें बक्षीस आमकां केंद्र सरकारान कितें दिलें आमी इतलीं रानां सांबाळ्ळी म्हणून? हो विचार कोण करतलो? तर आमी जर रानाचें इतल्या व्हडल्या प्रमाणात संरक्षण केल्लें आसा जाल्यार ताजी देणगी म्हणून आमकां कितें तरी केंद्र सरकारान दिवपाकूच जाय. त्या खातीर तांणी कर्नाटक आनी महाराष्ट्र राज्याक ते सेंट्रल वॉटर कमिशन आनी कितें म्हणटात ते कुशीन दवरून सगळे सुप्रीम कोर्टाचे MWDचे कितें म्हणणें आसा ते कुशीन दवरून केंद्र सरकारान सरळ सांगपाक जाय की आमी आमच्या अधिकारान तुमकां सरळ सांगतात की तुमी तुमची उबी दारवाड कुंदगोळ बी कितें आहा ती आमी तुमकां दितात, सहाय्य आसा, आमी सपोर्ट करतात. महाराष्ट्रान सांगूंक जाय आमी आमची वेवस्था करतात. तुमी सगळे उदक अल्तराचें तुमी जे वाळवंचे आहा ते सगळे वापरात उदक. बाकीचे थंयच्या ल्हान प्रोजेक्टाक ल्हान वसंत बंधारे बी घालून आमकां कितले जाय ते आमी वापरतात. कांय प्रॉब्लेम ना. आमी वाळवंटीचें उदक कशेंच अडोवचें ना तुमच्या खातीर. आनी आमी कर्नाटकाच्या लोकांनी मनाचो मोठेपणा दाखोवंक जाय. राजकारण्यांनी एक स्टेट्समॅनशीप आनी विजन दाखोवपाक जाय की फक्त लोकांची शेतकारांची दिशाभूल न करता की आमी शेता खातीर उदक दितले. नवलगुन नरगुन बी थंयच्या बैलओंगल बी थंयच्या शेतकऱ्याची खूब दिशाभूल जाल्ली आहात आनी आंदोलनां हिंसक केल्ली आहात. तांणी उपास केल्ले आसात. 2-2 वर्सां ते उपास चलिल्ले आसा. ते पळोवन खूब दुख्ख जाता. निमाणे कर्नाटका आसूं, मराठी उलोवपी आसूं, महाराष्ट्रीयन आसूं, गोंयचो कोंकणी उलोवपी आसूं, तुळू उलोवपी आसूं, आमी सगळे भारतीय आसात ही खंय तरी भितर जाणीव आसपाक जाय. आनी आमी सह्याद्रीच्या भागांतले लोक आहात तांचेर तर चडच जबाबदारी आसा. कोंकण सह्याद्री भागांतली तुळू भाशीक आसूं, कन्नड भाशीक आसूं, कोंकणी किंवा मराठी भाशीक आसूं, सीमा भागांतलो सुद्दां जो आज डिस्प्युटेड एरिया तांची बी एक जबाबदारी आसा की हे न्हंयो ज्यो आसात त्यो आतां आमी अशा पद्दतीन फक्त तात्कालीक शहरांतल्या उदकाच्या पुरवठ्या खातीर आमी त्यो डायवर्ट करून एक संकट हाडपाक जायना दुसऱ्या राज्याचेर. म्हणून म्हाका दिसता की आमी एक वेगळ्या पद्दतीन वेगळ्या नदरेंतल्यान डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टाच्या आदारान आज विचार करपाची गरज आसा की एक व्हडलें हाका डेफिनीट नॅशनल कन्सेन्सस आनी पॉलिटिकल सॉल्युशन लागतलें आनी ते सोदपाची तयारी आमी दवरची पडटली आनी त्या दृश्टीन आमकां काम करचें पडटलें. इंडिकेटीव मॅप आसा जो आमी वापरूंक शकतात कर्नाटकाच्या सगळ्याच वॉटर प्रोजेक्ट जे आसात डायवर्शनचे ताजो समग्र असो एक आढावो घेवपा खातीर ह्या टोपोशिट्साचो वापर आमी करूंक शकतात. आनी हातूंत सगळे तरेचे हांगा प्रायमरी सेकंडरी स्ट्रीम सिस्टीम जे आसात की जे सगळे व्हाळ दिसतात त्या व्हाळांतल्यान म्हादईचे देगण कशे तयार जाल्ले आसात ताजोय बी आमकां पुरावो मेळटा. हे सगळे बारीक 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 व्हाळ आसा ते म्हत्वाचे व्हाळ आसात कित्याक तातूंतल्यानच आमच्यो न्हंयो ह्यो तांकां उदकाची पुरवण जाता. म्हणटकीच पयलो आमी घेवंक जाय तो वाळवंटी न्हंय. वाळवंटी न्हंयचे हांगा हे अशे वेगवेगळे फाटे आमकां दिसतात. 1, 2, 3, 4 हो फाटो वाळवंटीचो मुख्य प्रवाह न्ही जाल्यार हो फाटो जो अल्तरा ते प्रोजेक्ट्स कर्नाटक आपल्या सरहद्दीन ही कर्नाटकाची शीम आसा. हांगा ही कर्नाटकाची शीम आमी पळोवची. हांगा दिल्ली आहा ती ही अशी वता सीम. गोवा कर्नाटक बॉर्डर ही दिसता आमकां ती. ही अशी सकयल वता शीम आसा ती कर्नाटकाची जांभळ्या रंगाच्या लायनीन. ही अशी वता आनी थंयच तांणी सारके गोंय बेळगांव रस्त्याच्या कुशीकूच 6 तांचे नाले आसात. त्या 6 नाल्यांचे तांणी उदक पायपलायन घालून डायवर्ट करपाचो व्हडलो प्रोजेक्ट आखला आनी ते उदक ते मागीर हाडून ते हांगा सोडटले रिसिपियंट हातून आनी थंयसून तांणी स्ट्रक्चर उबारलां. त्या स्ट्रक्चरांतल्यान ते हे पोनसून हांगा उदक हांगा वतलें. हे
मलप्रभेन वतले व मलप्रभेचो प्रवाह आसा त्या प्रवाहाचो आमी आढावो घेतलो जाल्यार कळटा की ती देंवती आसा थंय फुडल्यान सगळी आनी वर्साचे 6-7 म्हयने तातूंत उदक कांयच नासता. एक पावसाळ्यांतूच तातूंत उदक आसता आनी आतां तें तांकां उदकाचें प्रमाण ह्या चॅनलान तांच्या मलप्रभेच्या वाडटलें आनी अशी कर्नाटकच्या हद्दीन ही मलप्रभा अशी न्हंय व्हांवता आनी तातूंतल्यान तें उदक फुडें तांच्या मलप्रभेचेर जो रेणुकासागर म्हणून व्हडलो तांचो डॅम आसा त्या डॅमान तें उदक वतलें अशी तांची सगळी हें आसा, तयारी केल्ली आसा सगळी. तातूंतले सगळ्यान तांणी बांदून कंप्लीट केल्लें म्हणटा तें हेंच आसा. हें कांयच उरूंक ना, तांचें काम कंप्लीट जाल्लें आसा आनी आतां उरला तो हांगा बांडुरा नाला म्हणून ते तांणी डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्ट केल्लो आसा तो हांगाचो आसा. थंयच्यान ते उदक परतें पंप करून ते लिफ्ट पंपींग करून पायपलायनी ते हांगा सोडपाचे आहात ते परते. म्हणजे वयल्यान कळसांतल्यान येवपी आनी सकयल बांडुरांतल्यान येवपी अशे दोनी डॅम आहा. त्या शिवाय तांचे बाकीचे जे प्रोजेक्ट आसात तेय बी खूब म्हत्वाकांक्षी आसात. ते सगळे हातूंत दिसतात आमकां. इरिटी डायवर्शन डॅम, बैल नदी, आनी हो जवळ जवळ 18 ते 20 स्क्वेअर किलोमिटर इतलो आकाराचो जर ते सक्सेसफूल जायत जाल्यार कोटणी डॅम हो रिजर्वायर तयार जातलो. ताजेर तांकां 500 मेगावॅट पॉवर जनरेशन करपाचें आसा, हायड्रो इलेक्ट्रीक. आनी ते म्हणटात की हें जें उदक आसा हांगा तांकां जे स्टोर करतले ते 520 दीस कितले तरी 22 दीसच ते करपाचे आसात असो ते मेन्शन करतात आपल्या डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टान, जाचेर हांवें 50 एक व्हिडियोज अपलोड केल्ले आसात आनी तातूंत सगळी डिटेल म्हायती दिल्ली आसा. ह्या 2 डिटेल प्रोजेक्ट रिपोर्टांची एक कळसा डॅमाच्या संदर्भातली म्हायती तातूंत आसा आनी दुसरी आसा ती तांची बांदुरा डॅमाच्या बाबतींत प्रोजेक्ट रिपोर्ट आसा. आनी कळसा डॅमाच्या प्रोजेक्ट रिपोर्टांतूच तांणी हलतर आनी सुर्लाच्या आपल्या हाजी प्रोजेक्टाची म्हायती दिल्ली आसा. कित्याक ती तांणी एकठांय हें उदक हांगा व्हडून सोडपाचें केलां आनी थंयसून तें हांगा हो सगळ्यान इम्पॉर्टंट तांचो हें आसा स्ट्रक्चर कवर्ड. थंयसून हो पॉयंट इम्पॉर्टंट आहा. हाका हें सगळें काम जाता आसतना गोवा सरकारान बग्याचीच भुमिका घेतिल्ल्या भशेन जाल्लें. तांचे फक्त पत्रेवार चालू आशिल्ले, फुडें कांयच तांणी लक्ष दिल्ल्याचें म्हाका दिसूंक ना. आनी ताजेरूच वाद जाला आतां की हें आतां परतें कशें हें करतलो रिवर्स, हें कशें मोडून आतां हें उदक जें सकयल गोंयान येवपाक जाय. आनी गोंयची जी तुमकां सकयल सुर्लाची जी न्हंय आसा ही सुर्लाची न्हंय गोंयान व्हांवता. ही सुर्लाची न्हंय हांगा सकयल व्हांवता तिजें कितें फुडें हो विचार कोणेच केल्लो दिसना हांगा. म्हणटकीच कंटेन्शियस इशू आजच जाल्लो आसा कळसाचो. बांडुरा तांणी हातान प्रोजेक्ट अजून घेवंक ना, ते आतां घेतले. आतां तांकां जर सगळें वेवस्थीत मना सारकें जालें जाल्यार. आनी बाकीचे जे अभयारण्य आनी बाकीच्यो ज्यो शिमो आसात त्यो सगळ्यो हांगा क्लियरली दिसतात. हे अभयारण्याच्यो सिमा हळडुव्या रंगान दाखयल्ल्यो आसात हांगा.